Sir, Mike. मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024, be taken into consideration. Speaker sir, bill explain करता. Explain करता. This bill is to amend and extend the time limit and that was given for the liquor dealers and to get registered under the Goa VAT Act. The time limit of the 90 days and got over in a 2012-23. Now the bill is proposed to replace the number of 90 by 192 so that the remaining liquor dealers can get registered on or before 31/3/2024. Department has established the help desk at each ward office and there are 8 help desks at 8 ward office in Goa. Any small dealer can go to this help desk and with his Aadhaar, PAN, mobile address proof or like pay the electricity bill, the lease agreement, etc. and officially at the help desk and will do all the technical part of the complete registration. For a new VAT registration, only once Rs 2,000 is to be paid for the lifetime. No renewal is required thereafter. Earlier, this VAT RC and was required to be renewed every 3 years by paying the renewal fees ranging as per the turnover from Rs 2,000 to 15,000. Government amended the VAT Act in February 2023 and removed this general giving the relief to all the liquor dealers and petrol pumps in Goa. Further, the government is giving the composition scheme to all the bar tavern owner having the yearly turnover less than 10 lakhs so that they don't have the compliances burden to keep the purchase detail or claiming the ITC but just pay the 2% of their turnover under the composition. Small bar tavern owner can only take any one option, either take the composition and pay just 2% of their turnover or can remain as a regular dealer to collect from the customer at a rate of 22% on the IMFL and beer and at the rate of 5% on the country liquor and avail ITC on their purchase and pay only net tax payable in cash. In Goa, till date, 3,225 new dealers have been applied and taken a VAT registration and only very few are remaining. The turnover limits, the 10 lakh, was being misused by some people and who were having the actually turnover about the 45 to 60 lakhs per year. And now with the compulsory registration under VAT, the tax evasions and will be detected by the cross-mapping the data with the excise department by using the data analysis tool. The government has discussed this issue with the concerned trade association as per the request by the composition scheme is being introduced for the benefit of the small bar tavern owner in rural interior of Goa and whose turnover is just Rs 1,000 per day to Rs 30,000 per month and 3.6 lakhs rupees per year will just pay the composition tax of Rs 7,200 per year. It composition around Rs 600 per month. Those who are not having the business during the any period of the year or closed while file nil returns for the closure period. Composition scheme will be solve all the problem of small bar and tavern. At present, they are paying the excise duty regularly. Speaker sir, constitution stage असा म्हणून उलयता. Speaker sir, काय ना honorable CMचे हे जे 2000 फेब्रुवारीन जेन्ना बिल हाडले तेजे इंटेंशन व्हेरी क्लियर आसले. स्पीकर सर, VAT regime जो आसा हो 2017 दोन भाशेचे जाले. स्पीकर सर, GST regime जाली फॉर नॉन पेट्रोलियम एंड नॉन अल्कोहोलिक पीपल आणि VAT अल्कोहोल आणि जे पेट्रोलियम बिझनेस करतात तांकां कंटिन्यू दवरला. ऑनरेबल CM आत्ताच सांगला की ज्यांचो टर्नओवर जो जाता 10 लाखाचे ट्रावल बी आसा तांकां टर्नओवराचे 2% तेणे भरले जाल्यार ताका फायल करपाचें ना. आनी तशेंच स्पीकर सर, पेट्रोलियम भितर दोन भाग आसा. एक पेट्रोल डिझेल विकपी कंज्युमर आनी तेंचे भितर
जे कंज्युमर आसा ते ऑयल विकता, ऑयलाचो कंपोनंट जो आसा हो तसोच 10-15 लाखाच्या सकयल आसता. पूण तेन्ना तांकां जेन्ना GST जे वॅटाचे फायल करूंक पळयता तेन्ना एंटायर कंपोजिशन टॅक्साचे ते रिटर्न फायल करता. आज पेट्रोलियमाचे पेट्रोल पंप ओनर जे आसता त्यांचो टर्नओवर 90 रुपीजाचे तांकां ₹1 ₹1.5 मेळटा स्पीकर सर. ऑयलीचेर जरी तांकां 15% 20% मेळटा, पूण जेन्ना टोटल टर्नओवर दाखयता ते डिफरन्शिएट करना स्पीकर सर. तेजे खातीर हो एक इशू म्हाका सीएमाक पॉयंट आउट करपाक जाय. सीएमाच्या मनान करपाचे गोश्टी तेणें जे बील हाडलेले हे लक्षांत दवरून की हे बील सामान्य लोकांक जे हेल्प करपाक पावतले अशें आशिल्लें. आतां वॅटाचे रिजीम जे आसा हो वॅटाचो पयलो रिजीम जो आशिल्लो तितून नॉन अल्कोहोलीक आनी नॉन पेट्रोलियम बिझनेसमॅन आशिल्ले स्पीकर सर. आतां तूं पळोवपाक गेल्यार स्पीकर सर GST देखून रिजिमा भितर आज तूं पळयता की 40 लाख गुड्स जे आसा तांकां इयरली टर्नओवर आसा तांकां ते कितें सांगता ते घेता. तशेंच 20 लाख जे सर्विसीस करता, सर्विसीस GST करता तांकां जे सांगता ते दिता स्पीकर सर. दे आर एक्झॅम्प्टेड. हे सीएमाकूय खबर आसा. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर, सीएमाच्या मनान करपाचें बरें आशिल्लें. खंय तरी ब्युरोक्रेसी एंगल जशें हेल्प डॅस्क घातल्या, आमचे कमर्शियल टॅक्स ते आसा, गिल बाब बरें काम करता तेजे डावट ना. पूण सकयल्या लेवलाचे जे कमर्शियल इन्स्पेक्टर जे आसा हे लोकांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तशें जायना जे सीएमाचें इंटेंशन आशिल्लें तशें. सो हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की खंयची तरी कमिटी करची तेजे मनांतल्यान आनी सगळे जे आसा हे पेंडींग वॅट रिजीम बंद जाला 2017 स्पीकर सर. जे 2 भाग सीएमान सांगला, एक तावरणां खातीर सांगला तो अजुनूय चालू आसा. पेट्रोलियमा खातीर हांवें सीएमाक ऑलरेडी कितें सांगपाचें सांगलां. पूण म्हजें एक जे नॉन पेट्रोलियम नॉन हें आसा तेंचे खातीर जे पेंडींग जे इशू आसा हेका खंय तरी जे तेन्ना टॅक्स वॅटाच्या टायमार इंट्रस्ट आनी बाकीचे वॅट भरूं ना म्हूण तेंचे वॅट रिटर्न्स फायल करूं ना म्हूण तांकां आज पासून नोटीसी येता. आनी खंय तरी एक होलिस्टीक एंगल पळोवन लोकांक हेल्प करपाचो विचार जो सीएमा मनान आशिल्लो हो खऱ्यांनी हेल्प करचो अशो विनंती करता. जाय जाल्यार हांव ताका केसी हाडून दिता. जे एक हांव एग्जाम्पल दिता, एकूच एग्जाम्पल दिता. तेन्ना वॅटाच्या रिजिमान स्पीकर सर डीलर जे आसताले टायर गोंयान तेन्ना मेळनाशिल्ले. कर्नाटकान टायर हाडून मायनींग जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना थंयच्यान हाडून ते हांगा टायर विकताले. पूण ते वॅटाच्या रिजिमान भितर तितू फॉर्म सी म्हूण आसताले भरपाचे. सो हितू भितर ते थोडे डीलर फसलेले आसा. एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर. अशे खुबशे गोश्टी आसा तेजे हॉलिस्टीक व्यू अशें पळोवचे अशें हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक. आनी इतलेंच म्हजें सांगपाचें आसा सर. पुढे न्ही Speaker sir, फक्त oil is coming completely under GST. Vatacha under you pay only the 5 products which is the petroleum products as he knows. Petrol, diesel, ATF, crude petroleum and natural gas. Engine oil is completely under the GST. So that petroleum and diesel are under the VAT. But ताणी जो एक विषय सांगला तो तू सेपरेट म्हणटा पळय न्हू त्याच्या खातीर कमिटी वी आर हेल्प डेस्क त्या खातीर वेगळो करूं येता आमचो तूं म्हणटा त्या खातीर तो वेगळो आमी कन्सिडर करता थंयसर त्या लेवलाचेर. दॅट हेल्प डेस्क सेपरेटली कमिटीच्या विशीं तांकां ईज करपा खातीर दॅट वील कन्सिडर स्पीकर सर. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्याचो विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धीत कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings, Lease, Rent and Eviction Control Amended Bill 2024 be taken into consideration.
प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य आसा स्पीकर हांव तरी बिल मातसो सांगता एक्चुअली. ओके. The Goa Building Lease Rent Eviction Control Act 1968 has been substituted so as to bring it in line with the judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 in the matter of Harbilas Rai Bansal versus the State of Punjab, ANR, and with the judgment of the Honorable High Court Bombay in Goa with the whip number the 726 and all those things given as the Alcon Construction versus the or State of the Goa and others. And as per the new section 23, it empowers the landlord to obtain the possession of his building from the tenant by appealing to the collector. In clause, this is a cause of the residential building has been removed. And if this landlord has not occupying the building of his own in the city, town or the village and requires it for his own occupation or for the occupation of any member of his family. If the landlord and who has more buildings than one in the city, town or the village and has occupation of one such building but required another buildings for his own occupation, provided new landlord and who acquired the land for last 5 years is not entitled. In case the gift from the parent is not entitled within the 2 years, landlord can be obtained the possession of the building only once and he cannot apply again. If the landlord is religious, charitable or the public institution, if the building is required for the purpose of the institution, tenant can be directed to put the institution in the possession of the buildings. If the landlord is occupying the part of the building and requires another part of the building where the tenant is staying, tenant may be directed to hand over the possession of the landlord or his family. Third one, the bill further inserts the section 40A, the new section. If provides the grant to the permission of the agreement to the live-in license. If the licensee is failed to vacate the permission after the expiry of his period of leave license, and the landlord may be applied to the deputy collector for order or the eviction of the licensees. The deputy collector then issue the show cause notice to the licensees. The licensees to be the file reply to the show cause notice and showing the cause within the 20 days. The period of the 20 days can be extended up to 60 days and to file the reply on the sufficient clause. The deputy collector shall conduct the inquiry solely and on the documents and the material produced on record, and he can consider the reply and give opportunity to the licensing to be heard. Deputy collector may conduct the summary inquiry for the limited purpose of the asserting that the building was subject matter of the agreement to leave and license, and then the period of the leave and licensing has expired. The deputy collector can then pass the order of eviction if satisfied, and the licensee can be paid the damage and double the rate of the licensee fees and other challenge until the date he vacates the building. The deputy collector cannot entertain the application and who is not the licensee. He shall decide the applications within 6 months. The punishment for the not vacating the permissions, imprisonment, and which may be extended to the 3 months or fine not be exceeding the 1 lakh or with both. Amendment to Section 2, encourage the landlord to give the buildings on leave and license basis. Second, amendment to Section 54 to decriminalize the provision of the imprisonment to in said section. Simple imprisonment for the terms and which may extend to 2 years and shall be omitted. And for the word double, the word 5 times shall be substituted. Yes. Speaker sir, ये bill responsibility law enforce करपाची responsibility live and licenseची deputy collectorचेर दिता. आता deputy collector overburden जावंक शकता. आमी खूब पळयतात की केसी तांच्यो फुडें वतात, आवियार जायत आसतात. सो तुमचे रेव्हेन्यू मिनिस्ट्रीन डेप्युटी कलेक्टर एक्स्ट्रा करपाचें कितें हें केलां, कित्याक खूब जाण अशे येतले तुजे कडेन रोखडेच. स्पीकर सर, आनी एक अशें आहा की लँडलॉर्ड जो रिक्लेम करूंक सोदता टॅनंटा कडेन, ताका 2 भशेन हें दिलां. वेटिंग पिरियड दुसरे 2 भशेन आहा.
एक प्रॉपर्टी एक्विजिशन मोड, परचेज वर्सीस गिफ्ट. परचेज असल्यार गिफ्ट असल्यार 2 वर्सां, परचेज असल्यार 5 वर्सां. सो हें जें डिफरन्सिएशन इन वेटिंग पिरियड आसा, तो डिफरन्सिएशन वेटिंग पिरियडाचें म्हाका दिसता फर्दर जस्टिफिकेशन जाय, नाजाल्यार ताजो मिसयूज आनी मिसअंडरस्टँडींग हे प्रोविजनाचें जावपाक शकता. These are two observations, Speaker sir. I think that you should clarify on this. स्पीकर सर, पयलो विशय म्हटला पळय न्ही, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन म्हणजे आमी पावर्स डेप्युटी कलेक्टराक दिल्या, तसो तेजेर हे केसीस डिस्पोज करपाक व्हडलो काय प्रॉब्लेम ना, इजिली करूं शकता तो अलॉंग विथ हीज ओन केसीस. दुसरो विशय तुवें म्हणटा तो 5 years फॉर द न्यू लँडलॉर्ड एक्वायर्ड लँड इन द लास्ट 5 years. 5 years आनी गिफ्ट असले जाल्यार पर्टेनिंग टू द नॉट एंटायटल विथ इन द 2 years. ह्याच विशयाचेर म्हणटा न्ही तूं. बेसिकली 2 डिफरंट वेटिंग पिरियड. तुका गिफ्टान मेळ्ळें जाल्यार तुका 2 वर्सां, हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं परचेज केल्यार 5 वर्सां. हे 2 जे आहा पळय ताका कित्या खातीर, वाय इज इट दिस वे, वाय 2 and why 5? It becomes contentious. It becomes a point of contention. तो दिता, हांव क्लॅरिफिकेशन दिता तेजेर फक्त. धाडून दिता. फक्त एकूच 2 मिनटां दिता तुका. न्यू लँडलॉर्ड हू एक्वायर्ड द लँड इन द लास्ट 5 years. Purchased. If you are my father and you want to, then I have to hold on 2 years. If I bought it from you, I have to hold on for 5 years. Gift did जाल्यार 2 वर्सां राव म्हणटा टेनंटाक काडपाक. स्पीकर सर, गिफ्ट दिल्ली असल्या कारणान प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्हू, ती एक्चुअली तसो वय जायना, म्हणजे 2 वर्सां म्हटलें आमी. ओके. आनी अदरवायज आनी 5 years म्हटलें दवरूं येता, बट इट इज अ गिफ्टेड प्रॉपर्टी म्हणून आमी थंयसर 2 वर्सां म्हटलेली आहा. ना, इंटेन्शन फायनली स्पीकर सर बावोजी फाटल्यान बसला, ताणें हाडिल्लें बावोजी हें तो तूं विकपाचो, ताणें गिफ्टाक हाडलें आनी बावोजी केलो. सो तशें करतकर तो मनीस म्हणटलो आपूण 2 वर्सां रावप, म्हळ्यार ताका फायदो जालो, आनी विकतो घेता ताका 5 वर्सां रावचें पडलें. हें कित्या खातीर डिफरन्सिएशन ना? इफ देर इज सम पर्टिक्युलर कॉज, यू मे हॅव सम रिजन्स, आय डोंट नो, बट आय जस्ट ऑब्जर्व दीस. बावजी कितें म्हणटा? स्पीकर सर, अशें पास करपाक काय हरकत ना, बिल पास करूं येता क्लॅरिफिकेशन सहित. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा आतां विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निश्काशन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. राज्यपालांच्या भाशणाचेर उपकाराच्या भाशणाचेर उलोवपाची उरली आसली. कंटिन्युएशन ते 4 जाण 4 जण उरले. कोण पयलीं उलयता? सुरू कर मरे. हा, हां, तुम्ही 4 जणांच्या मदीं ठरया मरे कितलो वेळ उलोवपाचें. हा, 30 मिनिट खूब जाली मरे. 4 जाणांक 30 मिनिट्स.
ऑपोजिशन सर आम्ही बीएसी उलयले तेच करया न्हू हो दोदोर आनी हांव हें करून उलयता No, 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 no. We never spoke for 20 minutes. We spoke for 30 minutes. चलना है, For 20 30 minutes. 20 minutes. And ani ek I सांगलेले I will speak for Sir, one it hour. was agreed four leaders of each party, 20 minutes. and each one 20 minutes. राव मस्त बस रे बस. कितें जाता सेशन पयलीं ल्हान आहा खूब इश्यूज आहात ओपोजिशनाचो नंबर ल्हान आहा उलयता तुमी ते 10 मिनटांनी कितें जावपाचें आहा व्हडलें 20 मिनटां. येते व्हडलें ना 20 आनी 30 तातूंत भितर व्हडलें कितें सुरू कर, जावपाचें 10 मिनटां सुरू कर. काळीज मातशें व्हडलें दवरा करता. तो हा मरे तो Alex Orange. सगळं टाइम तुम्ही दिला केस जाता स्पीकर पण सर आज इंडिपेंडेंट लोकपाल आहा वाचलो तू हा? इंडिपेंडेंट एक आहा 5 न्ही मिनटां दी. स्पीकर सर एक 5 मिनटां दी चड नाका. आय एम हॅपी दॅट स्पीकर सर फाल्यां बजेट प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी कुडतोरी म्हणतो हे फावटी घेतला सो आय एम हॅपी तेका फायनान्शियल सँक्शन मेळ्ळा बट फायनल स्टेजीस म्हणजे काम कमेस जावपा जाय तेका लागून आय वूड लायक द गव्हर्मेंट ऑल्सो टू टेक नोट ऑफ इट स्पीकर सर एक MRF शेड घालपाक गेले आमी लेप्रोसी लँडांत सो तेका एक परमिशन खंय तरी दिवपा जाय आशिल्लें सो तें दिल्लां तें कन्सिडर करचें आतां प्रायमरी हेल्थ तुगे हेल्थाची उलयता आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU म्हण ती जावपा जाय गव्हर्नरागे एड्रेसांत सपोर्ट करपाक उबो रावता आसतना थोड्यो अवस्था आहाय ज्यो जावपा जायो ते आमगेले कायदो सांगपाक गव्हर्मेंटाक स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU सेंटर म्हणटा साऊथ गोवा ICU म्हणटा एक बरो जावपा जायो लोकांक त्रास जाता सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता एक एश्युरन्स दिवपा जाय खंय तरी हे बजेटान की आमी कोतले म्हणून डायलिसिसाचेर आमी रेज केला इशू की मेडिसिन्स पडे हाय फूल फ्लॅज डायलिसिसाक सगळे मेडिसिन्स मेळपा जाय आतां प्रॉब्लम कितें जाला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत डायलिसीस करपा आनी प्लेस ना द ब्लॉक्स तेंगेले हें फूल आहा तेंगेले कंटिन्युअसली आनी पेशंट घेवपाक तेंकोडे जायना बिकॉज दे आर स्लॉट्स आर फूल सो ते खंय तरी साम अरेंजमेंट फॉर एक्स्ट्रा नाजाल्यार ते प्रायवेट वचपा पडटा प्रायवेटान गेले काय ना तांकां टेस्ट करतात देर आर सो मेनी थिंग्स वे दे चार्ज मनी ते लोकांक त्रास जाता एक ग्रेस्त मनशाक म्हणटो तितले त्रास जायनाय बट एक गरीब मनशाक आज इवन द पुअर वॉन्ट्स टू एंड इवन द नीडी वॉन्ट्स टू गो टू द बेस्ट ऑफ हॉस्पिटल्स खंय तरी तांकां ही फेसिलिटी तांकां मेळों जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट होम मुगे पुलीस स्टेशन ऑफ मायना कुडतोरी इज बीन ऑलरेडी टेकन टेंडर्ड खंय तरी हे पावटी तेंगे काम आफ्टर सो मेनी इयर्स हें पुलीस स्टेशन पेंडींग आहा तें जावपा जाय म्हूण मुगे आय एम जस्ट ब्रिंग इट नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर सायबर क्रायमाचेर उलयता आसतना एक मॅटर आहा दॅट एक त्याच दिसान आख्खी फॅमिली काबार गेल्या मुजे उलयता सोडीच पॉलिटिशियन म्हणटा ते कात दाट आसपा जाय कांय प्रॉब्लम ना बट एक फॅमिली काबार गेल्या तेगे आजून देखून चार्जशीट जायना ती चार्जशीट बेगीन जावपा जाय कित्याक दुसरे कोडेन दुसरी फॅमिली पडे आहा थिंग तो दुसरी फॅमिली डॅमेज करतलो आज एक कोत्ता आनी सुडलो जाल्यार आनी करतलो द सॅडिस्टीक नेचर ऑफ दीस टायप ऑफ पीपल आनी तेच बरोबर आनी थोडे कांतरिस्त आहाय आपण म्हणटाय ते मेलोडी क्वीन बी म्हणटाय थंय बसो आहाय तेंकां एसो मनशा बरोबर भोंवपा जायना कितें केलां फॅमिलीन तेणें कोणागे फॅमिली भाव मदें भाव बायले मदें नेकेड पिक्चर्स घालन तेंगे फॅमिली दुसपडी गेल्ल्या हित एक्शन जावपा जाय मायना कुडतोरी ऑफेन्स रेजिस्टर जाला सायबर क्रायमांतूय आमी आनी केसीस केल्याय त्यो ऑफेन्स रेजिस्टर जावपा जाय स्पीकर सर हें कित्याक उल्लेख करता बिकॉज सायबर क्रायमांत आमगेले वी आर नॉट गेटींग डिटेल्स फास्ट नॉर वी आर गेटींग प्रॉपर डिटेल्स दिस सायबर सेल हॅज टू बी रिवॅम्प्ड आमगेले IRB लँड आहा लेप्रोसीन म्हाका स्वता खंय तरी आमकां वी वॉन्ट दॅट लँड बॅक वी डोंट वॉन्ट टू गिव इट टू द IRB वी हॅव टेकन ऑलरेडी इश्यूज खंय तरी गव्हर्मेंटान वी हॅव टू टेक तेंगेले कॅबिनेट डिसिजन घेवन ती लँड फ्री करपा जाय एज इट इज गिवन कलेक्टर साउथ हॅज बीन गिवन डायरेक्शन्स टू सी ऑल्टरनेट लँड स्पीकर सर त्या लँडान लेप्रोसी लँडान म्हाका दिसता लॉट ऑफ इलिगलिटी जाल्या माती काडल्या कोण झाड मारलें कोण अडयता वाय एक्शन हॅज नॉट बीन टेकन MLA कांय इनवॉल्वमेंट ना सो एक्शन जावपा जाय स्पीकर सर कॉपरेशनाचें उलयता आसतना फास्ट करता विजनरीज कॉपरेटीव बँकान म्हाका दिसता तेंगेले पयशे गेल्ले खंय तरी तांकां हेल्प कोन्न तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तेंगे इशू घेवपा जाय खंय तरी तांकां कितें जस्टीस मेळटलें तेन्ना खूब पयशे जायत जाणां गेले लायफ टायम सेविंग्स आहाय
टावन प्लॅनिंगाचे उलयता आसतना स्पिकर सर हे आतां आज आमी उलयता आसतना आमी उरलां की मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं म्हणटा आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणपाक ना ती मुगे न्ही ती आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आय वॉन्ट व्हेरी क्लियरली वॉट एरिया इज गोइंग टू डेमार्केटेड सेपरेटली फॉर पोस्टेरिटी म्हणजे झोनींग बरें आहा शेत आहाय जावं हिल्स आहाय जावं तुगेलें माशी लँड आहा तें आयडेंटिफाय जावपाक जाय स्पिकर सर तें सगळें प्लस हावजींग बोर्डान तांणी इश्यू रेज केला मठ एरिया कडेन खूंय दोंगर कितलो काबार जालो तो दुसरे सायडीन हें जातलें सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस एरियाज फॉर फ्युचर दोंगरूय जातले इवन आमगेली आय सायट पासून म्हाका सदां इवन आय सायट वील बी रिस्ट्रिक्टेड इफ देर आर टॉल बिल्डिंग्स people with people in residents who are staying in areas where there are tall buildings they have got a short sightedness problem so तें जावपाक जायना स्पीकर सर रेव्हेन्यूचे उलयता आसतना there are a lot of regularization करता आसतना आमी we are talking of doing कुमदार regularization कुमदार भाटान कुमदार लँडान तें रेग्युलेशन केलें there are people who have their own properties in their own properties have done तेंगे रेग्युलेशन जायना कित्याक सेटबॅक ना म्हण तें कंडिशन घान की सेटबॅकान जर तर जायना इट शूड बी अ ब्लॉक दे शूड नॉट बी अलाउड एनी विंडोज नथींग आनी वयर तेका सेटबॅक दवरूंक जाय इन केस तो वयर गेल्लो जाल्यार कितें कंडिशन घान तेका रेग्युलरायज करपाक जाय स्पीकर सर पावराची उलयता आसतना मुगे जायते टेंडर्स गेले आय एम हॅपी दॅट गव्हर्मेंटान जायते मुगेले टेंडर्स घेतलेत ऑलमोस्ट एवरीथींग इज कंप्लीट विथ बारायन एक अंडरग्राउंड केबलिंग फ्रॉम पार्ट उरला अदरवायज मोस्ट ऑफ द वर्क इज कंप्लीट वी प्लॅन टू टेक अप all the work together, even 11 kVA overhead feeder, underground cabling from substation to substation. All work have been taken. I would request the government to do it fast so that we can have people, amge gawan, relief say lokak, te metale. PWD jo leta suna, maksada speaker sir, I would just tell you that amgele zaiten kam pending ha, so it should be taken up. We are following the files. I would request the government. I will not take up the names, nor the work, the type of work. आता एक कुर्तोरी ग्राउंडाचेर एक धाकलोसो टॉयलेट ब्लॉक आहा तोय घेवपा लायलाय कित्याक देर आर लॉट ऑफ पीपल हू रिक्वायर स्मॉल वर्क्स वीच हॅव बी डन आय विल स्पीक अबाउट कुर्तोरी ग्राउंड लेटर ऑन स्पोर्ट्स वॉटर रिसोर्सीस उलयता आसतना मदयाचेर उलयता मदयाचेर लॉंग डिस्प्यूट आहा इट वील हॅव रिपकेशन फॉर द फ्युचर जनरेशन आमी तो इश्यू घेयताय दर एसेंब्लींत आमी जे उलयताय सो गव्हर्मेंट शूड एटलीस्ट recognize it and take steps to do something. All the time we are saying we are going to do. Speaker sir, I'm social welfare ulayta asतना Mukhyamantri Darshan Yatra chir maksada there are a lot of people who are have not left, have not gone to their destinations like Valankini ha Todani ha. So think जावपा जाय ते people have been promised ते पावलो नाय. Speaker sir NGO चे उलयता असतना ते social welfare चे उलयता असतना Purple Fest I want to congratulate the government for the Purple Fest and Purple Fest थोडें बरें जालां last time आनी problem आहले हे पाटी उणी problem जाले फुडले फाटी हे पाटी problem आहा ते करेक्ट करपा जाय आनी करेक्ट करता आसतना तेंगेले आनी इश्यू आहाय जेन्ना स्पेशल चिल्ड्रन आहा एक फॅमिलीन दोन भुरगीं आहाय 5 minutes दोन भुरगीं आहाय दोगांयकूय हे मेळपा जाय DSS मेळपा जाय आनी आवय एक बंद जावपा जायना हाऊसवायफ आवय एक बंद जावपा जायना हे स्पेशल कन्सिडरेशन करपा जाय फॉर दीस टायप ऑफ पीपल हे फॅमिलीजांक जायत जाणांक आहा ते हांव DSS मेळना कित्याक भुरग्यां मेळटा म्हूण कोण आनी कितें दोग जाण भुरगीं आहा जाल्यार दोग जाण भुरग्यांक मेळो जाय तांकां सगळे जे दे आर प्रिविलेज पीपल लायक आमी प्रिविलेजीस घेताय एज एन MLA सो दे शूड बी गिवन प्रिविलेज एज अ रायट बिकॉज दे हॅव गॉट लॉट ऑफ डिफिकल्टीज तांगे प्रॉब्लम आहाय तांगे जायत डिफिकल्टीज आहाय हांव ट्रायबल अल्फा मेळटा मरे 2 मिनटां तूं ट्रायबल अल्फाची उलयता आं ट्रायबल अल्फातले हय ट्रायबल अल्फा मेळटा म्हणटा तांकां ट्रायबलाची उलयना Orphan. आय एम टॉकिंग ऑफ स्पेशल special. ट्रायबलाची उलयता स्पीकर सर स्पोर्ट्साची उलयता आसतना आमी ग्राउंडाचेर म्हाका स्वता कुर्तोरी ग्राउंड इज पेंडींग फॉर अ लॉंग टायम and it is required must the minister had gone had promised खंय तरी जालां एड्युकेशनाची उलयता आसतना स्पीकर सर मायनॉरिटी स्कुलांक जायते त्रास जाताय तांगे टिचर्स दिनाय तांकां टेम्पररी टिचर्स दिताय तांकां कन्सिडर करपा जाय तांगे सॅलरी इश्यूज आहाय तांगे कॉन्ट्रिब्युशन कितलें लार्ज आहा स्पीकर सर पॅरा टिचर्स म्हाका स्वता थोडे उरले तेंगेलेय जात जाल्यार तांकांय रेग्युलरायजेशन करपा जाय स्पेशली आर्ट एंड कल्चराचे जावं हेजे उलयता आसतना कला अकादमीचे जायते टिचर्स आहाय तांगे क्रिएशन ऑफ पोस्ट मुले तांकां वेस्टर्न म्युजिकांत आय थिंक द गव्हर्मेंट शूड कन्सिडर इट लास्ट टायम आमी इश्यू रेज केल्लो एसेंब्लींत हे पावटी परतून रेज करतात खंय तरी वेस्टर्न म्युजीक तेंगेलें देर आर लॉट ऑफ चिल्ड्रन हू वॉन्ट वेस्टर्न म्युजीक आज जो जाय तो गोंयचो भायर वयता
आनी भायर गेल्यार तांकां they will have lot of तांकां एडवांटेज आहा भायर गेलो काय ना जावं वेस्टर्न म्युजीक जाण जाल्यार सो आय request the government to consider creation of post in Kala Akademi for these teachers. Last time जेन्ना आमी issue घेतलो तेन्ना सांगलें that they will look into the matter. Still nothing has been done, Speaker sir. So I think most of my works as far as the constituency is concerned, जायतें काम घेतलां. So it is my endeavor to see good work in my constituency, Speaker sir. And Speaker, Governorचे addressaचे उलयता आसतना there are a lot of good things the government has done, which I have appreciated, and some which have not been done. It is my duty to raise it and see that it is done on behalf of the people. Thank you, Speaker sir. Yes. Shri Viresh Polkar. Speaking first. तूं उलयता. Speaker sir, I stand by to reply to the Governor's address and to point out what he has not mentioned in this address of his. Speaker sir, हे आज गव्हर्नरा एड्रेसाचेर चोवपाक गेले जाल्यार आज कितल्योश्यो गोश्ट्यो आहाय गव्हर्नरान एड्रेस केलो नाय सो कांय कळना की गव्हर्नराक हे वाच म्हूण दिल्लें आनी तो वाचूत गेला तेका खरें खबर आहा गोंयांत कितें जाता आनी कितें जायना तें आज हे गव्हर्नर कितें दाखोवपाक सोदतालो वॉट वॉज ही ट्रायंग टू कन्वे थ्रू ही स्पीच हे दिसता जाल्यार गव्हर्नर सेज दॅट गोवा इज रोबस्ट एंड हेल्दी तेगे स्पिचांत ऑल अवेलेबल वर्नाक्युलर जार्गन्स आर फावंड इन द एड्रेस व्हडलीं व्हडलीं उतरां स्वयंपूर्ण अंत्योदया सर्वोदया ग्रामोदया आत्मनिर्भर अन्नपूर्णा स्पीकर सर आमी सालसेती सोयताय हे कांतारांची सांज अशी बरें म्युजिकल उतरां स्पीकर सर व्हडलीं व्हडलीं उतरां स्पीकर सर गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केलां द वर्ड स्मार्ट ऑन फ्यू ओकेजन्स स्मार्ट मिटरींग स्मार्ट युटिलिटी स्टेट पूण गव्हर्नर स्मार्ट सिटी पणजे इसरोलो स्पीकर सर आज होणा पडलो आहा पणजे सिटी आनी ती स्मार्ट सिटी इतली इसरोलो तेका लोक मोत्तो दिसती पडना तें स्मार्ट सिटी दिसती पडना स्पीकर सर हांव मागतां हें जें पणजे मेस जालां आनी ती स्मार्ट सिटी तें स्मार्ट वर्डाची भियान दिसता स्पीकर सर हांव मागोतां की पावर डिपार्टमेंट वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट तूं मानी स्मार्ट म्हणटा तें उतर उजा करनाका स्पीकर सर बिकॉज दी स्मार्ट वर्ड हॅज बिकम अ बिग प्रॉब्लम स्पीकर सर आयज दिसाक तिनी गोश्ट्यो इम्पॉर्टंट ज्यो गोश्ट्यो आज एड्रेस जावपा जाल्यो आर गोवन्स हॅपी आर गोवन्स हेल्दी एंड आर गोवन्स वेल्दी स्पीकर सर हे गोश्टींचेर आतां हांव पॉलिटिकल इकॉनॉमिकल सोशल कल्चरल आनी एनवायरमेंटाचेर हांव पॉयंट्स थोडे मांडटलो हे लीप इयरार 366 डेज आहा हांवें 366 पॉयंट्स मांडले सो मुको ते 366 पॉयंट सांगपा जावपाना बट मोठे जे इम्पॉर्टंट आहा आय वील ट्राय टू एड्रेस इन टुडेज स्पीकर सर Madai diversion by Karnataka government, a biggest issue Goa faces today. No mention at all. Kitya? Visorlo? Visorpa jata? Governoran Madai visorpa jata? So, kon dita ye material Watspak? So, in the meanwhile, proposals of Karnataka government relating to Khalsa Bandara project are at the moment on the agenda of the National Board of Wildlife. He mention uch na Speaker sir. Second, Speaker sir, notification of Tiger Reserve, which is one of enormous importance for the state. Tiger Reserve करपाची आज सगळ्या चर्चा जाली पूण Goa government has not taken steps in line with the court directions. It is in contempt and Supreme Court has not granted stay. A Tiger Reserve for Goa is an important state asset, which can only add to the glory of the state and attraction for tourists. Governor हेजेर कांय चलयलें ना Tiger Reserveचेर. No mention regarding restart of mining in the state. Another big issue, mining, Speaker sir. Governor Nogboro, mining ache kai ulil na. Mining is a big issue for Goans, except one paragraph on reimbursement of green tax and fitness fees to affected truck owners. There is no more explanation. Ej bairani kainch na. No more explanation given for why there is still no restart of mining despite the gap of big 6 years now. There is zero information given on the Goa Mineral Development Corporation, which has set up to undertake mining operations in the state. Several promises made on affidavits,
by the government have not been fulfilled, Speaker sir. There was promise to set up 400 plus jobs in the mines department to ensure sustainability of the mining. Ye unfulfilled. Eje uloil na ye 400 jobancher. Promise to set up a dedicated mining transport corridors for North and South Goa. Unfulfilled, Speaker sir. High Court has now stopped mining transport through villages. The government has issued mining blocks, including entire villages of Mulgaon, Lamgaon, Sirigaon, including their religious places, as part of new auctioned mining blocks, which will be counterproductive. In such circumstances, it is difficult to understand how mining can restart in the state. Ye governor kaich khabar na dist maga, kaich ulel na. When it comes to power supply is still a problem in major parts of the state, despite promises made every year for the past 40 years, Speaker sir. How can the government promise conducive environment for tourism and industry without quality power supply? Instead, the government only wants to raise the tariffs, continues power supply na, आणि त्या बारा free electricity मुठाय ती आम मागलोली ती मुठू दिवपाची जायना. हे कांयच कोणासा वयला price hikes, Speaker sir. Environmental problems associated with large scale quantity tourism are not addressed. Noise pollution is creating major issue in the coastal belts. आज noise pollution लागून जायती problem जाता, Speaker sir, पण हे address जालना. There is no mention of any ideas for promoting quality tourism in place of just numbers. Carrying capacity of most existing areas is already breached. Government appears to be unaware and unconcerned, Speaker sir, of these carrying capacities. There are already reports that tourists are forsaking government as a preferred destination. There has been no effort made by the government to install the necessary services, including reasonable taxi services for consumers. As Speaker sir, सगळे कोफुसांव कोण सोडलो, Speaker sir. Goa Miles is here. आमगे ट्रेडिशनल टॅक्सी ड्रायव्हर जे आहे त्यांक मार बसलो, Speaker sir. हुई काय एक सारखे जायना, Speaker sir. आमगे जे हॉटलाको टॅक्सी ड्रायव्हर स्टँड आहे तेंगे धंदो आहा तेसोच उरपा जायो, पूण हे जायना, Speaker sir. So हे हुई काय तारयार घालपा जाय, Speaker sir, आणि हे उलयले ना गव्हर्नर. All the major initiatives which should have been taken by the government are now being carried out because of directions issued by the High Court. These include noise pollution from tourism areas, illegal and sand mining, CRZ violations at Arambol, garbage sites. General impressions in that is that there is no governance whatsoever in these areas. ये सगळे जे mining हा, illegal sand mining, CRZ हा, ये सगळे वस्तू आज फकत कोर्टां गेल म्हणटरी जस्टिस मेळटा. कोर्टां वचना जाल्यार गव्हर्नमेंट कांयच करना, Speaker sir. Every year the governor's address makes a routine statement. सदां तेंच recording अशें related to safe driving environment. Page 2 चोयल जाल्यार state witnessed a rise of almost 9% in road accidents during the year. As per Goa Police Traffic Cell data, 3,011 road accidents were reported in 2022, out of which 253 were fatal, wherein 271 succumbed to injuries. A total number of 181 persons on two-wheelers died in accidents, Speaker sir. कितलो लोक मरता, Speaker sir, पूण सेफ्टीचे कित करपा जाय, सेफ्टीचे कित कोण तारयार घालपा जाय, and how we will drop this index, हेची कांयच मेन्शन ना, Speaker sir. There is no mention of town planning activities of government, all of which are designed to destroy regional plan and the various outlined development plans. First, 16B introduced, now deleted, 17.2 introduced, and I guarantee it will soon be deleted. Now we are going to have 39A to allow spot changes in zoning in the RP 2021 and all ODPs. If government wants to alter the regional plan 2021, which is already outdated, it should revise the regional plan with the new horizon period of 2030 or 2040 and get done with it. Instead of these spot changes which are only leading to protest and writ petitions, Speaker sir. Speaker sir, आज सकाळीच कांपाल फिशरमॅन ते एकठांय जाल्ले. तामकां थिंग एक रॅम्प जाय कांपालाक. बारीक गोश्ट, Speaker sir, ह्यो गव्हर्नरान आयज जोस जायो त्यो मेन्शन करपा जाल्यो. हे कांपाल फिशरमॅनागे रॅम्प जावपा जाय आशिल्लें, Speaker sir. आज पंचायतीन तूं चोवपाक गेलो जाल्यार, Speaker sir, स्टाफ ना. हाऊ डू यू कॅरी आउट द वर्क? आमगे ओल्ड लिम पंचायत सरपंच स्वता हाटी लागला, Speaker sir.
एक स्टाफ शॉर्ट आहा धाकट्यो पंचायत्यो त्यो तांकां एक स्टाफ मीन्स अ बिग थिंग. सो आय थिंक दॅट वन स्टाफ नीड्स टू बी गिवन. दिस कायंड ऑफ स्मॉल थिंग्स वील हेल्प इन गुड एडमिनिस्ट्रेशन. स्पीकर सर, illegal land filling and illegal filling in the fields continues as speaker sir. कोणाची भिरांत ना स्पीकर सर. कोणा पंचायतीची भिरांत ना, कोणा कलेक्टरा भिरांत ना, पुलिशे भिरांत ना, कोणाची भिरांत ना. कित्याक स्पीकर सर? कित्याक गव्हर्मेंट आज हें सगळें इग्नोर करून दिला, कोणा जाय तेश करपा दिलो स्पीकर सर. हें कसली राज तें खबर ना स्पीकर सर. हांव कोणा नांव घेवपाक सोदना, बट स्पीकर सर हें बंद जावपा जाय, नाजाल्यार म्हाका सदां वी वील बी हेडिंग टू अ बिग डिजास्टर स्पीकर सर. स्पीकर सर, ऑल प्री प्रायमरी स्कूल्स, आतां जी प्री प्रायमरी स्कूल्स आहाय ती रजिस्टर्ड जालें गव्हर्मेंट डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशना कडेन एंड दे आर फॉलोईंग द NEP रुल्स. सो ही जी स्कूल आतां रजिस्टर जालें तेंगे ते प्री प्रायमरी टिचर्स आहाय तेमगे जी सॅलरी आहा दॅट हॅज टू बी टेकन ओवर स्पीकर सर. गव्हर्मेंट शूड स्टार्ट पेईंग देम सॅलरीज एज पार विथ हाव द गव्हर्मेंट टिचर्स सॅलरीज आर देर स्पीकर सर. स्पीकर सर, आय कम फ्रॉम अ सीफेरर्स बॅकग्रावंड. तारवट्या पासत जायत्यो करपा जाय स्पीकर सर. MMD एक आसपा जाय स्पीकर सर. हांव उलयलां ऑलरेडी. तेच भाशेन समथींग व्हेरी इम्पॉर्टंट इज सीफेरर्स सोशल सेक्युरिटी स्कीम. जे तारवटी भाव आज सेलिंग करताय आनी जोडपाक तांकां कॅपॅसिटी आहा तेमी वॉलंटरली पयशे दिवपाचे म्हयन्याक आनी सेम सिस्टमॅटिकली द स्टेट गव्हर्मेंट शूड इन्वेस्ट. एंड आय थिंक दिस इज अ सोशल सेक्युरिटी स्कीम द गोवा स्टेट कॅन डू एंड दिस वील एनकरेज मोर बॉयज टू गो इन टू शिपिंग. कित्याक आज शिपिंगा आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जाय स्पीकर सर. असल्यो स्कीम जर स्टेट गव्हर्मेंटान केल्यार आमी धाकटो स्टेट, आमकां रेव्हेन्यू भरपूर येता NRIलो. सो हें केलें जाल्यार इट वील बेनिफीट एज वेल एज ड्युएल बेनिफीट इज रेव्हेन्यू येतलो, भुरगे जे आहाय ते आनी बोटीर वचपाक सोदतले, भायर वचपाक सोदतले आनी आमगेलें अनएम्प्लॉयमेंट रेटूय सकयल जातली स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक दीस इज द ट्रेंड स्पीकर सर. हें ट्रेंड वाडटलें आनी हें वाडोवपा जाय जाल्यार सब सेंटर्स फॉर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक ऑफ काला अकॅडमी इन साऊथ गोवा जाय स्पीकर सर. तेंगेल्यो टिचर आहाय स्पीकर सर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक शिकयताय त्यो इन काला अकॅडमीक तांकां रेगुलरायज आहाय करपा जाय स्पीकर सर. कॉन्ट्रॅक्टाची आहाय. हें जर केलें जाल्यार हें वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक वयर काडपाक पावतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमगेलें सुराले एक अंडरपास केला. तो अंडरपास केला इज अ टेक्निकल फेलियर. आतां तूं गेलो जाल्यार थिंग उदो बोला अंडरपासान. पावसा बत तें दुसरें, पावसा इतलें जाता पूण आतां दिमभर उणें उरदो आहा. सो देर इज अ टेक्निकल फेलियर विथ द PWD को इंचार्ज जाला अनऑफिशियली म्हणटाय ते आम तुगे प्रिवियस आमदारा सांगलोलें हें जातो म्हूण. दॅट इज नॉट द आन्सर स्पीकर सर. गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस. सिन्स देर इज अ टेक्निकल फेलियर वी हॅव टू अंडरस्टँड की तो अंडरपास इज जावन आहा एक सिजनल अंडरपास. सुरालेचो अंडरपास वील बी सिजनल म्हणजे पावसा 6 म्हयने देखून तो उजा करपा जायना. दुसरे 6 म्हयने उजा करूं आतां. सो हें जाल्यार स्पीकर सर जे रेल्वे ट्रॅकाचे क्रॉसींग आहा इगोजी मुखार सुरालेचे ते ओपन दवरपा स्पीकर सर. इन्स्पेक्शन करूं सोदताय ते बंद करपा. कितको बंद करपा स्पीकर सर? ह्यो वस्तू येवपा जाय आसल्यो. बर्थ रजिस्टर्ड इन पुर्तुगाल आमगे जे OCI NRI आज त्रास जाल्ले आहा स्पीकर सर. जे कोणागे बर्थ रजिस्टर केल्ले आहा पुर्तुगाला स्पीकर सर तेमकां आज त्रास जालो. दे आर नोवेर. ते इंडियनूय न्हू पुर्तुगेजूय न्हू कन्फ्यूज हांव करलो आहा. कितें करपाचें स्पीकर सर? कोण सांबाळटलो? आमी सांबाळपा जाय. डबल इंजीन म्हणलें जाता आतां इंजीन हूंय गेली. गरजे वगत इंजीन पंक्चर तुगे बंद मरे सीज जालो इंजिना. सो हें जावपा जाय ताबडतोब जावपा जाय. कितें करतो तूं? कोणें कितें जालें जाल्यार हे स्ट्रेस घेवन. सो दीज थिंग्स आय थिंक हॅज टू बी कवर्ड अप करेक्टली स्पीकर सर बाय दीस गव्हर्मेंट वीच द गव्हर्मेंट इज फेलिंग इन अ बिग वे. स्पीकर सर हो गव्हर्मेंट रावता की भुरगीं मोतलीं. कोणूय भुरग्याक चॉकलेट दिताय. दिव्या राणीन बाईन आमगे सांगलोलें चॉकलेट दिली इस्कुला कडेन आनी त्या भुरग्याक अटेम्प्ट टू लिफ्ट केल्लो म्हूण. हें जाल मुटरी आम उलयताय. दीस इज व्हेरी कॉमन स्पीकर सर. CCTV कॅमेराज सगळे इस्कुलान घालपा जाय. इट हॅज टू बी डन मॅन्डेटरी. ती जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल डज नॉट मॅटर. भुरगीं कोणालीं? भुरगीं आमगे लोकालीं. लोक आमगेलो तांकां प्रोटेक्ट करपाक आमगे कायदो. सगळे इस्कुलान आज बजेट घेवपाचो. बजेट येवपा बजेट घालपाचो. CCTV कॅमेराज इन ऑल स्कूल्स इन ऑल विलेजीस. काळाय टेंडर आम 500-600 कोटी इतली मोठाय हेजे आम घालपा जाय. ऑल विलेजीस शूड बी CCTV कॅमेराज. ऑल स्कूल शूड बी CCTV कॅमेराज. स्पीकर सर आज दूख भोगता म्हाका सांगपा स्पीकर सर. तूं काय टिचर आहाय. तुवें आज शिकलोलो स्पीकर सर. तूं एड्युकेट जावन आज बरे पोजिशनाचेर आहा. ते भाशेन आम सगळे आहाय आमदार हिंगा आनी आम लेजिस्लेटर्स. आम कोणें पूण शिकयलाय KG1 टील वॉट एवर वी हॅव स्टडीड. आज स्पीकर सर आम मागणी घालता हिंगा स्पीकर सर. गव्हर्नराकूय कोण शिकयला स्पीकर सर. टीचर म्हूण आमी टिचरीक TR म्हणलो टायटल दर्जा दिवपा जाय स्पीकर सर. हांवें हेज्या पयलीं घायलो आहा स्पीकर. आज सगळ्यान एकठांय जावन वेन्झीन घायल म्हणून तुम घायला स्पीकर सर. आम सगळ्यान एकठांय जावन आमगे गोंयच टिचरींक
Let us be the first state to allow teachers to use the title TR Speaker sir. Such a honor for all of us. We are blessed to be taught and what we are here today, Speaker sir. आणि आमच्यान जरी तरी आज हे करून बारीक नोटिफिकेशन हाडपाव Speaker sir. वेन्झीन हाडा तुवें हाडा कांय मॅटर जायना. इट इज चीफ मिनिस्टराक टिचरीक इतली व्हॅल्यू आसतलो की चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान नोटिफिकेशन हाड म्हूण Speaker sir. So I think these things matter and these things should be brought and done, Speaker sir. Government's failures, Speaker sir, traditional fishermen's areas जो आहे CRZ त्यो Speaker sir येऊन आडूच कितें कोताय Speaker sir कोणा सांगना सोडा. So I think government should keep a note on this, Speaker sir. Speaker sir, government's failure has happened to provide free KTC buses to the women in the state. जाय त्यो स्टेट आहे आमगे दिल्ली Speaker sir, आमगे गव्हर्मेंट आहा थिंगा Speaker sir, तो KTC बसीस ज्यो आहाय त्यो दिल्ली गव्हर्मेंटा गेल्यो बायलां फ्री आहा. ते भाशेन हिंगाय करूंक जाता. वाय नॉट Speaker sir? वी शूड डू इट. KTC सर्वीस इन बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून तूं नाच इसरोलो लोक कदंबा बस केन्ना चोयलो काय म्हूण ती घालपा जाय Speaker sir. Speaker sir, एक सिंगल विंडो काउंटर एट मारगांव साउथ गोवा फॉर इश्यूइंग ऑफ ट्रांसपोर्ट परमिट्स रिन्यूअल हें सांगिल्लें म्हणटरी दिस इज अ सेंट्रल टॉपिक म्हणटाय. अरे सेंट्रल टॉपिक न्हू तुमकांय सेंटर आहा तुमगे गव्हर्मेंट आहा. सो हे सेंट्रल टॉपिक्स हे चेंज करूंक जाय. तुम जेन्ना सेंट्रला वयताय लोकसभा बसताय उलयताय हे पॉयंट हाडपा जाय. खूंय आय आतां हे लोकसभा वचोन रिन्यूअल्स बी करपा जाय. सो वी वॉन्ट अ साउथ गोवा ऑफिस Speaker sir. This is one of the biggest thing. Government failure Speaker sir to provide all India taxis weekly permit to neighboring states like Karnataka. Karnataka सोन टॅक्सी जेन्ना गोंय येताय Speaker sir तेमच्यांनी उमके दिसांक कितू दिसा जायो तोच परमीट काडपा जाता. पूण आमकां कर्नाटका जर तो रोयताय आमगे ऑल इंडिया टॅक्सीज आमकां वर्सा परमीट घालचो पडटा. 18,000 20,000 डिपेंड कित्याक वर्सा घालपाचो. आमकडे एक पाड वयतलो 2 दिसांक मुगे ती ऑल इंडिया परमीट घेवन. सो विकली पास सिस्टम हे कोण उलोवपा जाय Speaker sir? आमगे गव्हर्मेंटान तेमगे गव्हर्मेंटाक उलोवपा जाय Speaker sir. दिस इज वेर इट गोइंग टू हॅपन Speaker sir. Speaker sir, आज आमकां गोवा मायल्साचे भरपूर त्रास जाता. परत सांगता Speaker sir, हो गोवा मायल्सा प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो. हिंग आमगे लोकांक त्रास जाता Speaker sir. पीपल हू हॅव लेफ्ट देयर प्रोफेशन्स एंड स्टार्टेड ड्रायव्हिंग टॅक्सीज तेंक त्रास जाता Speaker sir. आनी आमगे मागीर भुरगे मागीर दे ट्राय टू एब्यूज आनी एकमेकागे मागीर उलोवप जाता Speaker sir. हें एवॉयड करपा जाय Speaker sir. सो दीस गोवा मायल्स इश्यूज हॅज टू बी सॉल्व Speaker sir. Speaker sir, कोस्टल बीच पुलीस टुरिझम पुलीस सांगल्या जायत जालें Speaker sir. मुजे बारा मिनिस्टर येयला जायत पाटी मिनिस्टरा कडेन हातीं कांय ना CMाको आहा. सो म्हाका सांगता पुलीस इज अ बिग शॉर्टेज Speaker sir. नॉट ओनली ऑन द कोस्टल बेल्ट ऑल्सो इन द पुलीस स्टेशन Speaker sir. 60% स्टाफ आहा Speaker sir. आनी 60% स्टाफ आहा अंडर 1-2 PSI आहाय. ती PSI मागीर कोणाकूय रागान तापोट टेकून माताय Speaker sir. ह्यो घडण्यो जालो आहाय मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी Speaker sir. आय डोंट वॉन्ट टू नेम दॅट PSI बट टायम येयलो जाल्यार हांव घेतलो. हिटिंग अ सिनियर सिटीजन Speaker sir. कित्याक जाता हें? ती स्ट्रेसा आहाय. दे आर ओवरलोडेड वीथ वर्क. सिनियर सिटीजनाचे तापोट मारपा जाता Speaker sir. कोणूय जावं तो कितेंय करूं कॅन यू हिट अ सिनियर सिटीजन. आनी ते पुलिशे आज रियलायज जावपा जाय तेणें केली ती वस्त. सो सी द बिहेवियर ऑफ दीस पुलीस डिपार्टमेंट. तांकां सगळ्या ट्रेनिंगाक धाडपा जाय हाव टू बिहेव वीथ सिटीजन्स. सगळे पुलिशे आज डिसिप्लीन ट्रेनिंग गरज आसा Speaker sir. बिकॉज दीस पुलीस आर बिकम व्हेरी एरोगंट Speaker sir. सेम वे Speaker sir, गव्हर्नर नीड्स टू टेक कन्सर्न. हांव आमगे ऑनरेबल एक्स मिनिस्टर PWDचो निलेश काब्राल बाबा आमगेलो तेगे जेन्ना पॉयंट काडलो ट्रॅफिक सेलाचो तेगेलो काडपाचो तेन्ना हांवें मुगेलो पॉयंट मागलेलो कोलवा ट्रॅफिक सेलाचो आनी एश्युरन्स मेळ्ळी Speaker sir आमकां. हे एश्युरन्स दिल तेज कांयच फॉलोअप जायना Speaker sir. आनी कांयच फायदो ना. आज त्रास जाता Speaker sir with this कोलवा ट्रॅफिक सेल ओवर देर. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी ऑफ दोज पुलिसमॅन. दे आर डुईंग देयर जॉब. पूण इतली त्रास जालो की देर इज अ बिग ड्रॉप इन टुरिस्ट कमिंग टू कोलवा. हे ताबडतोब जावपा जाय. हांवें 2 नोटींग मान दिलो हांवें Speaker sir. आय एम एक्सपेक्टिंग दॅट इन दीस इयर 2024 म्हाका खबर ना निलेश बाबागे जालें जाल्यार बट जालें ना जाल्यार मुगे जावचें Speaker sir. दॅट ट्रॅफिक सेल हॅज टू बी शिफ्टेड बॅक फ्रॉम वेर इट हॅड कम्स Speaker sir. Speaker sir, गव्हर्मेंटाक एक व्हडलो फेलियर आसा Speaker sir. जेन्ना आमी एलाव करताले कॉर्पोरेट सोसायटीज हावजींग सोसायटीज आमी तांकां STP घाल म्हणटाले. आमी STP घाल म्हणटाले विथ द एझम्पशन की ते STP सारको चलयतले. पूण ह्यो STP सारको चलनाय आनी कंटेमिनेटेड वॉटर फ्रॉम STP इज बीन रिलीज्ड इन द फील्ड. शेतां उदक वयता Speaker sir. हे एकूच न्हू सगळे गोंयभर जाता. तांकां सोल्युशन कोण दिवपा जाय Speaker sir. दे कॅनॉट यूज दीस फॉर गार्डनिंग
Because first of all, gardening korpa tenko landscaping zagna. The whole area is very small. 100 flat hai, 100 miles flat pun landscaping zagna. So somewhere we have to introduce the technology. I already gelte environment minister astana ek letter gaileli. And I had suggested to try a pilot project with something called as evaporation generators, wastewater evaporation generators. So jam wastewater raha, it will get evaporated through these wastewater evaporation generators. So इतू की जालें STP जो failure आहा तो पयलीं सद्या तेंगे dispatch होऊन जालो आणि we are able to bring up a solution. So this is what we have to do, but we are not doing this, Speaker sir. Speaker sir, next is about government failure to ensure 24 hours uninterrupted water supply. उदकाची सप्लाय जी बेसिक नेसेसिटी आहे. आज उदक, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, एड्युकेशन दिस आर बेसिक थिंग. उदक 24 hours मेळना, इलेक्ट्रिसिटी 24 hours मेळना जाल्यार कित करताय स्पीकर सर? पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर आमकां. जे वरां म्हयन्याक तुमकां उदक दिवपा जायना, तुमकां पावर सप्लाय दिवपा जायना, आमकां पयशे परतून दिवपा जाय. जे भाशेन तुमी आमकां पयशे घेताय जेन्ना कॉमन मॅन बील हारिकोना तेजे तुम जे भाशेन लोकांक चार्ज कोताय ते भाशेन जेन्ना तुम दिवपा जाय न्ही, तुम्ही आमकां लोकांक पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर. गव्हर्मेंट फेलियर स्पीकर सर. आज लायनमॅन जे आहाय आमगेले, जे लायनमॅन काम करताय, आज चोयल जाल्यार बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन जावपाक वचत नाही. कित्याक जावपाक सोदनाय स्पीकर सर? आनी जायत जावपाक सोदपा नाही. तांकां इन्शुरन्स ना स्पीकर सर. आज कितलेशे लायनमॅन भुरगे जे वायराचे उंच चडटाय ते मेलाय स्पीकर सर. तांकां इन्शुरन्स ना. हे इन्शुरन्स करपा जाय स्पीकर सर. दीज आर द थिंग्स वेर वी हॅव टू सेव our guys, Speaker sir. Speaker sir, there is a government failure to ensure that all the beaches CCTV cameras are provided. This is going to help and boost tourism. Speaker sir, आज टुरिस्टांक आंगार कोणू गेलो कितें चोले, आज जायतो लोक येता स्पीकर सर. गोंयकारांक कोणाक असो होयना, कोणाक गेले बॅग चोरपाची, मोबायल चोरपाची, बट जायतो इन्फ्लक्स आज दुसरे स्टेटीसून. हे कोताय स्पीकर सर, पूण तांकां सांपडतले कितें करून? आमगे कॅमेराच नाही. हे घायलो आहा स्पीकर सर, लास्ट टायमूय घायलोले, सेम रिपीट शो जायत आहा स्पीकर सर. So CCTV cameras is one of the major things, Speaker sir. Speaker sir, next is government failure to provide ताबडतोब मामलादारां ज्यो केसीस आहाय स्पीकर सर, त्यो जाय नाही क्लियर. Government is unable to clear these cases which are lying there in the courts. So government needs to make sure that these things are done, Speaker sir. Speaker sir, आत कार्नवाला टायम आमगे कलीग ऑलरेडी उलयलो ते रेट लायले त्यो, पूण हो जमनी वयलो खेळ म्हणटाय आमी. जमनी वयलो खेळ करपाचे आर्टिस्ट आहे. ह्या आर्टिस्टांक आज रेकॉग्नायज करून वयर काडपाक गरज आसा स्पीकर सर. वी हॅव टू प्रोवायड फायनान्शियल सपोर्ट अँड मेक प्रोविजन्स फॉर देम, नॉट जस्ट गिवींग देम वन टायम मनी. हे कार्नवाला हेड करपा वर्सा एक पाटी ते पयशे दिन पावना स्पीकर सर. हे आर्टिस्ट आनी वयर सरपा जाय. सो वी हॅव टू गिव देम सम अवॉर्ड्स. वी हॅव टू मेक शुअर दॅट देर इज अ फिक्स फायनान्शियल सपोर्ट बिसाइड्स द ट्रेडिशनल कार्नवल कॉम्पिटिशन कितें आसत तें. Government failure also to provide all local artists who are there, तेंगे जे स्किल्स आहाय तेमकां जे कोण नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवल्सांचेर पावलो आहाय आर्टिस्ट, तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपा जाय स्पीकर सर. यू हॅव टू गिव देम, यू हॅव टू रेकॉग्नायज दीज आर्टिस्ट बिकॉज दे मे नॉट ऑलवेज एबल टू प्रोवाइड दीस आर्ट, बट दे हॅव बीन एन ऑनर फॉर आवर स्टेट. सेम वे स्पीकर सर, monitoring and sanctioning of funds from art and culture towards second tribal literature meet held at Kankon, which event never happened as alleged by honorable speaker. आमगे speaker एक allege केल्ले on the first day of this assembly session कि second tribal literature meet which was held in Kankon, it has never happened. There is a scam on the own minister in this house. गव्हर्नर तेजे कांयच उलोवंक ना, गव्हर्नरान तेजे कांयच खबर ना कितें जालें तें, आनी ना म्हणून गव्हर्नमेंटूय कांय उलयना. सो I had requested that instead of we all being here and trying to give answers to ministers who has got allegations on the floor of the house, that minister should have been suspended for this session. ताका हे सेशनासून भायर दवरूंक जाय आसलो स्पीकर सर, आनी सीएमान आन्सर करपा जाता आसलें स्पीकर सर. पण हें जालें ना स्पीकर सर, which is a failure on this government स्पीकर सर. And I think also speaker sir should have, a matter of pride and dignity for him to allow such things to happen under him, Speaker sir. Speaker sir, आज जोरी तोरी आम SSB चोवपाक गेले, जे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जे नये बांदलां बांबोलीम, इट इज पार्ट ऑफ आवर गोवा हेल्थ मॉडल. व्हेरी गुड, एवरीथिंग इज व्हेरी नायस. थोड्यो गोश्टो करपा जायो. आय एम ब्रिंगिंग इट टू द नोटीस. MRI and CT scan in the new SSB Bambolim needs to be provided.
maintain newly opened SSB as ceilings have started to fall down and low standard quality of furniture is being provided. Speaker sir, nodal officer jo aहा थिंगा speaker sir, ताका power दिवपाचो आनी ताका power ना speaker sir. South Goa district hospital जे आहा speaker sir, linen waste जो आहा, जो linen कपडो बेडशीटा रोगताची बी आसताय पिलोकेसी बी त्यो काढून उडयता एक रुमा उडयता speaker sir, ताका contract ना. So this is going to create a hazard one day speaker sir. So ministeran लक्ष घालपाचें हेजेर. Government failure to provide OPD services at GMC in the evenings because OPD services in the evenings नाही यो करून घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर आज मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी धाकटे सब हेल्थ सेंटर्स आहाय स्पीकर सर. हे सब हेल्थ सेंटर्सा स्टाफ शॉर्ट आहा. फॉर एग्जांपल स्पीकर सर सब सेंटर काना बेनावलीम MPHW 1 staff is short. Seraulim sub center attendant 1 staff is short. Kolwa sub center MPHW 1 staff is short. Attendant 1 staff is short. Magi RMD Warka Urlim 1 MTS is short. Sub center Carmona 1 MTS is short. Sub center Kavelosim 1 MPHP male staff is short. Itli staff short. Why? Burgi nahi? Unemployment itli ha. So kitya gai nahi burgi speaker sir. मागता स्पीकर सर हे सगळे मुगे पोस्ट आहेत ते भरचे स्पीकर सर थिंगा सो दॅट वी डू नॉट हॅव शॉर्टेज स्पीकर सर. गव्हर्मेंट फेलियर टू प्रोवायड हर्स वॅन सेम वे 108 आहा ते भाशेन हर्स वॅन चालू करपाक गरज आसा स्पीकर सर. आज भरपूर त्रास जाता लोकांगे सामान्य मनशागे आज पयस वयता स्पीकर सर हर्स वॅनाचेर. हर्स वॅन फेसिलिटीज चालू करची म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता स्पीकर सर. गव्हर्मेंट हॅज ऑल्सो अ फेलियर. आमगेले फॉरेन्सीक युनिट आहा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते डॉक्टरांक रिलीव करूंक जाय स्पीकर सर. ते हॉर टेन्शन आहाय ते कित उलयताय ते सांगूंक जायना स्पीकर सर. म्हाका रातीको एक दीस आमगे भुरगे भायर पडोन म्हाका गरज पडली तो म्हाका सांगपा लागलो ती हांवें सांगिल्लें जाल्यार स्पीकर सर. सो आय थिंक ही स्ट्रेस्ड दीस डॉक्टर्स आर स्ट्रेस्ड. तांकां रिलिवर दियाय स्पीकर सर. सगळे जाणां कोण आहा तो थिंगा ताका रिलिवर दियाय नाजाल्यार एसिस्टंट धाडाय ताका मातशें रिलॅक्स सांगया तो कितें उलयता आनी कितें चाडवता स्पीकर सर. स्पीकर सर गव्हर्मेंट्स फेलियर स्पीकर सर. आमी सगळे ट्रेडिशनल जाय म्हणटाय स्पीकर सर बट आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवपा जाय स्पीकर सर टू ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट ऑफ गोवा. रेंदेर आहाय आमगेले टॉडी टॅपर पोदेर आहाय आमगेले बेकर आमगे एकलो फ्रेंडूय आहा आज येयलो ना तो बेकर पोदेर तो. सो तेमकां काजेकार कांकणाकार फुलकार हेंक सगळ्यांक फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. हें जर तर दिना जाल्यार इट इज गोइंग टू बी वी आर गोइंग टू फिनिश दीस ट्रेडिशन स्पीकर सर. स्पीकर सर लाडली लक्ष्मी स्कीम स्पीकर सर. We are depriving eligible unmarried girls from availing the benefits of Ladli Lakshmi schemes for utilizing the same in the academic careers. Because sir, आज आम काजार जाल मुठे दिताय तेंक पयली दिवपा जाता स्पीकर सर आनी दिवपा जाय स्पीकर सर आमी. स्पीकर सर जायत्यो वस्तू उलाय ड्रग्सांचे स्पीकर सर. आज ड्रग माफिया काबा करपा आमकां जायना स्पीकर सर. ड्रग्स कंटिन्यू आहा. प्रॉस्टिट्युशनूय चलता स्पीकर सर. गॅम्बलिंगूय चलता स्पीकर सर आनी मोडकोय चलता स्पीकर सर. स्पीकर सरान काणकोण मोडको बंद केलो आहा. तेन बंद केले ते भाशेनी तुमी एक सोल्युशन काडपा जाय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक स्पीकर सर. आज सरकारागे प्रोग्राम सगळे फेलियर जाले स्पीकर सर. सरकार तुमच्या दारी मंत्री तुमच्या दारी स्वच्छ भारत अभियान हे सगळे जे प्रोग्राम आहे स्पीकर सर दारी आयले दारी येयल म्हणटरी तुमकां जी लोकांनी आपल्यागे प्रॉब्लम सांगलाय ती कितें केली तुमी सांगल्याय आज 100 प्रॉब्लम सांगल्याय ती तुमी सॉर्ट आउट केली म्हणटी ती रिपोर्ट कार्ड दिया स्पीकर सर. आनी हे सगळे रिपोर्ट कार्ड हे लोकसभा इलेक्शन जाच पयले सरकार तुमचे दारी मंत्री तुमचे दारी सगळ्या मंत्र्यांक जितली लोकांगे प्रॉब्लम्स इनवर्ट केल्ली तितली सोल्युशन तुम्ही वर्कआउट करून सांगपा जाय नाजाल्यार तुमकां 0 out of 10 स्पीकर सर. स्पीकर सर आज स्पीकर सर एक्स लेजिस्लेटर्स जे आहाय आमगेले एक्स लेजिस्लेटर्स तेमकां आज हिंग जाग ना स्पीकर सर. वी हॅव टू मेक अ स्पेस फॉर देम. आम सगळ्याच वयताय सिनियर सिटीजनां जाग करपा जावो. We have to make a nice felicitation centers for senior citizens. Ex-legislatorank जाग करपाची गरज आहा. We have to make a space for them, Speaker sir, here. Speaker sir, Pulse Green Forest म्हणा आणि तेच भाशेन विजनरी कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटी म्हणा टू सेपरेट इन्व्हेस्टमेंट कंपनीज. दोगांय गेले लोकां गेले पयशे इन्वेस्ट करून जाय ते पयशे गेलो. नोबडी इज फॉलोइंग अप. नोबडी नोज वॉट टू डू. I request Speaker sir that Pulse Green Forest सगळे 35,000 people have invested. क्रोजांनी पयशे तेंगेले. विजनरीज आगे कितले जाण उलयन गेले. सोल्युशन ना. We have to find a way how we can try to give these people a solution and how we can buy back these kind of banks which are trying to take away people's money, Speaker sir. Speaker sir, to end up
आय वूड लायक टू से दॅट स्पोर्ट्सांत आज आमगेले भुरगे जे आज नॅशनल्सांत जिखोन मॅडल जाले तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगलेलो तो कितें जाला स्पीकर सर हे जितले भुरगे 37 नॅशनल गेम्सां जाले तांकां जॉब आत मेळटलो सिक्योर जातलो वेन एवर दे वॉन्ट टू रिटायर जाल ना जाल्यार तो करपा जायो स्पीकर सर तेच भाशेन स्पीकर सर थोड्योश्यो वस्तू ज्यो उरल्याय त्यो आमगे जे घुमटा ते घुमट प्रमोट करपा आमगेलो फेलियर जालो आसा स्पीकर सर देर इज नो promotion of Gumot happening today, Speaker sir, and that is the reason this trend of playing Gumot and more artists to come is going to fade off, Speaker sir. So saying this, Speaker sir, I would like to wind up and close down my governor's address with these 366 leaps what we have done in this leap year, and we expect the government, they got a target to complete at least one solution per day and to resolve these problems for Goa and Goans at large. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the amendments moved by me to the motion of thanks to the governor's address. Speaker sir, जेन्ना एकले भुरगे बापाय म्हऱ्यान येता रिपोर्ट कार्ड घेवन आनी त्या भुरग्यान जर एग्जामीक फेल जाल्लें आहा तर भुरगे कितें सांगता पयलीं आवय बापायक की आपल्याक फूल मार्क पडले आहा म्हणून डान्सिंगान आनी ड्रॉइंगान. ड्रॉइंग आनी डान्सिंग एट दॅट टायम इज एक्स्ट्रा करिक्युलर. ते भशेन आमचो गव्हर्नर्स एड्रेसान सरकार इव्हेंट्स खंयचे केले ते सांगता. आतां तातूंत हांव पर्पल फेस्टाचें उलयना. पर्पल फेस्ट बरें फेस्टिवल जावंक जाय गोंयाक नांव. It's showing sensitivity to a section of society that has been ignored up to now. I also was present, Minister also is aware. But there are others, especially events conducted by Information Publicity Department. National Games, G20, Invest Goa, Save Soil. Yes, all events. These are not primary jobs of the government. Government report cardut start करता हे events सांगून. आजो अर्थ कितें आनी इम्प्रेसिव्ह कांय ना हांकां दाखोवपाक. स्पीकर सर हे इव्हेंट कार्ड आनी कितें आहा तुमचे कडेन कितें उरता. आतां पयलीं आमी उलोवया एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट इज अ टॉपीक क्लोज टू माय हार्ट. हांवें हे गव्हर्नराचो एड्रेस 3 वाचलो. तातूंत एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी अनएम्प्लॉयमेंट जे गोंयांत आहा तें देंवोवपा खातीर एक उतर ना. आज गोंयांत गोंयकार दिश्टीच पडना. तूं असो वच मडगांव वच कितें म्हणटा तूं उल्हास दिसता कोण गोंयकार ओगी असो गेलो जाल्यार खंय गोंयकारूच दिसता. गोंयांत गोंयकार दिसना स्पीकर सर. आनीक ताजे खातीर एक पोजिशन जाता की आय हॅड टू मूव अ बिल डिमांडिंग दॅट 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर. हें आतां तूं बिल म्हणटलो एकच बिल हें मतां खातीर बिल लोकसभा. हांव लोकसभा कॉन्टेस्ट जायना म्हजो पक्ष जायना. बट म्हाका दिसता हें प्रायवेट मेंबर बिल इतल्या खातीर हाडपाक जाय कित्याक प्रायवेट सेक्टरान गोंयकारांक जॉब मेळनात. आनीक एडवर्टिजमेंट थंय सावंतवाडी जाता नाजाल्यार खंय कारवार जाता. हें हो इश्यू आहा. स्पीकर सर सरकारान कितले यूथ एम्प्लॉय जाले आफ्टर स्किलिंग रिस्किलिंग एंड अपस्किलिंग. स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग म्हणटा मुखेलमंत्री बरें उलयता टाक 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 करून उलयता. पूण हे कितल्या लोकांक प्रायवेट सेक्टरान जॉब मेळ्ळे. सरकारान ह्यो आपल्यो स्किमी ज्यो हाडल्या खूब स्किमी हाडल्या. ह्यो स्किमी वेदर दी स्किम्स आर ट्रान्सलेटींग इन टू एम्प्लॉयमेंट हाजेर कांयच सरकार सांगना. पोस्ट डिपार्टमेंट आहा. पोस्ट डिपार्टमेंटान सगळे जॉब भायल्यांक वतात. आमचे MP कितें करतात. MP तरी आहा मरे थंय. MPनी पळोवंक जाय. दीस इज अ सेंट्रल सब्जेक्ट. हो खरो हांगा रे उलोवप न्ही हांवें. पूण हांव उरेज इतल्याच खातीर करता कित्याक एक डिपार्टमेंट तो. आज पोस्टमॅन भायलो येता. हो व्हडलो इश्यू स्पीकर सर. शेकड्यांनी म्हळ्यार डझन्स ऑफ स्किम्स गव्हर्नर्स एड्रेसान सांगिल्ल्यो आहा. पूण कितें फक्त एनरोलमेंट करप हे स्किमीनी इज नॉट एन अचिवमेंट. कितले तुमी फंड युटिलायज केले कितल्या लोकांक बेनिफीट जालो हें जेन्ना तुका उत्तर मेळटा तेन्ना तुका खरी स्टोरी मेळटा. स्कील डेव्हलपमेंटाचेर 27,871 एनरोल जाले. जॉब कितल्यांक मेळ्ळो 3,789 म्हळ्यार फक्त 13% लोकांक एम्प्लॉय जाले स्कील डेव्हलपमेंटान.
Enrollment आशिल्लो 27,871. So enrollment should not be the objective of skill development. The objective should be to increase employment. Speaker sir, Governor addressan एक अशें sentence आहा. The education system is in line with NEP. बाब दाजी सरकारान एक प्रश्न घाला जो 5 तारखेक येवपाचो आसलो. तातूंत ताका उत्तर मेळटा की NEP 2020 has been implemented only at the foundational level. From academic year 23-24, it shall be implemented in the phased manner at preparatory, middle and secondary level from the academic year 24-25. Aso orth कितें? That means we are still not in line with the NEP. So, गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान फट मारून कित्याक घेवप? आनी ही NEP पॉप्युलरायज करपाक तो राजदीप नाईक बावडो एक काणी नवी युगाची म्हणून घेवन आयिल्लो. तो म्हादयचे मिटिंगेक गेलो म्हणटा आनी नाटकूच बंद उडयलें. सो NEP पॉप्युलरायज जावपाची ती बी सरकार तुम्ही मारून उडयता. स्पीकर सर, NEP लुक्स गुड इन थियरी. एक नोबेल प्राइज विनर आहा अभिजीत बॅनर्जी म्हणून, तो 2019 नोबेल प्राइज विनर इन इकॉनॉमिक्स. तो म्हणटा वी नीड टू लुक बियॉन्ड एब्स्ट्रॅक्ट थियरीज अँड फोकस ऑन एविडन्स बेस्ड पॉलिसीज दॅट वर्क. स्पीकर सर, फुडल्या सेशनान आमकां एविडन्स दियात की स्टुडंट्स आर लर्निंग बेटर विथ NEP कंपेर्ड टू द प्रिवियस इयर. हे आमकां दाखोवन दिया. We will move a congratulatory motion saying that you have done a good job. Speaker sir, Governor, Chancellor Goa University जो मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न घाल्यार तो म्हणटलो ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून. पूण आर यू अवेअर that university and college professors are acting as liaising officers for delegates for G20 national games and now India Energy Week? They are made to receive guests at the airport, drop them to their hotels, take them sightseeing, be at their disposal. म्हळ्यार कितें? You are making professors into tour guides. Speaker sir, पयलीं कोविडाच्या टायमार टिचरांक वापरले. खंय वापरले? तांकां वापरले सर्वे करपाक. सो टिचराचें काम आहा भुरग्याक तयार करप, एक बरो नागरीक म्हूण तयार करप, ताका एज्युकेशन दिवप. तुमी हें सगळें एडिशनल घालून म्हाका दिसता कितें करता, कितें मॅस करपाक फुडें सरलें तें कळना. स्पीकर सर, गोवा समग्र शिक्षा म्हणून आहा. गव्हर्मेंटान ग्रॅज्युएट पे स्केल पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टरांक करूंकूच ना. पूण पंजाब आनी अरुणाचल प्रदेशान हें जाल्लें आहा. टिचरांची सॅलरी आज लेबराची सॅलरी बरोबर एक जाल्ली आहा. म्हळ्यार यू आर ट्रिटींग टिचर्स ऑन पार विथ लेबरर्स. स्पीकर सर, वोकेशनल टिचर्स आहा हू आर वर्किंग ऑन लेक्चर बेसीस. ते म्हणटात की आपल्याक रिटायरमेंटाक लमसम अमावंट दिवचो, पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफीट हे टिचरांक दिवचो म्हणून. कर्नाटका सरकारान हें इम्प्लिमेंट केल्लें आहा. गोंयान कित्याक जायना? मिड डे मील 105 सेल्फ हेल्प ग्रुप आहात. तांकां एप्रील 2024 मेरेन ताजे फुडें तांकां फुडार दिसना. मनोहर पर्रीकरान 2005 वर्सान हे ग्रुपांक काम दिल्लें पयलें. आतां सरकार भायली कंपनी हाडून फुडें सरला. भायली कंपनी कित्याक हाडटा? बिकॉज गोंयकार खंय आमचे डोंट क्वॉलिफाय फॉर क्वॉलिटी. सरकार तांची बिलां टायमार फारीक करना. आमकां डायरेक्टर एज्युकेशनाक घेराव घालचो पडलो लास्ट टायम तांची बिलां हाडपाक. स्पीकर सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 100 लेबर म्हाका मेळूंक आयले पळय पणजे ऑफिसान. ते म्हणटात 500 लेबर आसा वर्किंग ऑन डेली वेजीस. तांकां एक TSL म्हणून आसता, म्हळ्यार टेम्पररी स्टेटस लेबर म्हणटा तो अजून तांकां मेळूंकूच ना. 8 वर्सां ते सेम सॅलरीचेर काम करतात. इन्फ्लेशन दिसान दीस वाडटा, एसेन्शियल कमोडिटीज वाडटा. सो हें कितें स्पीकर सर? हांकां म्हळ्यार एक न्याय दिवपाचें गव्हर्नर एड्रेसान खंयच बरयल्लें ना. स्पीकर सर, हें हांव सगळें उलयतां. दीज आर अबाउट पीपल हू हॅव कम एंड अप्रोच मी. आय एम नॉट ब्रिंगींग आउट एनीथींग अबाउट जनरल. जे म्हजे मनान आयले तांचे इश्यूज काडटा. एक वॉटर स्पोर्ट्स असोसिएशन पाळोळें आहा, ताचें नांव आहा सी बॉयज बोटींग असोसिएशन म्हणून. तांकां वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी करूंक दिनात आनी तांकां अनएम्प्लॉयड केल्ले आहा. कित्याक? दुसऱ्याक कोणाक तरी फेवर करूंक जाय म्हणून. स्पीकर सर, फोंड्या म्युनिसिपालिटीन खंय वेंडर्स सगळ्याक फुटपाथीचेर अलाव केल्या. दुसरे कडेन पयलीं ते फक्त म्युनिसिपल मार्केटान आसताले. आज अशें जाल्लें आहा की म्युनिसिपल मार्केटान आशिल्ले गोंयचे वेंडरां म्हळ्यार कोण येना. मडगांवान सेम जाल्लें आहा. ओरिजिनल BJP वर्कर म्हळ्यार देव कोणाक सांगचे पयलीं जे कोण BJPन आशिल्ले ते रस्त्यार येवचे पडले. तांणी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन अपॉयंटमेंट घेतलो, मिटींग एक मागल्या. कितें म्हणल्यार रस्त्या वयले वेंडर काडा म्हणून. आतां पुरो जालें म्हणून. मडगांवान न्ही, फातोर्डा न्ही.
ना फातोर्डा आहा ते गोंयकार आहा, सगळे इच एंड एवरी गोंयकार आहा. स्पीकर सर, ही मिटींग घेवपाची अजून जायना. म्हाका कळना कोण तरी म्हाका दिसता देवा कडेन उलयता तो कलेक्टरा कडेन उलयला, पूण ओरिजिनल बीजेपी वर्करांची मिटींग कलेक्टरा कडेन जायना. उल्हासान विचारल्या उल्हासाक कळटलें हें खरें हो फट तें. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो पॉलिसीज क्युम्युलेटिवली आर इन्क्रिजींग अनएम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर, नॅशनल गेम्स बाब आमचो गोविंद गावडे जर आशिल्लो ताणें सकाळीं म्हणलें खूब जाण तुमी फंक्शनाक नॅशनल गेम्साचे आयिल्ले म्हणून. हांवूय गेल्लो थंय एक फंक्शनाक. कित्या खातीर? कित्याक इतले कितेंय कातरबाजी ताजी करूं आमी, पूण नॅशनल गेम्साच्या टायमार आमीच आमच्या गव्हर्मेंटाक सकयल देंवप हें सोबना म्हणून. वॉट एवर इट बी, वी आर ओपोजिशन बट नॉट ओपोजिशन टू ब्रिंग गोवा डावन. सो ताजे खातीर क्रिटीक आसलो जाल्यार पसून क्रिटिसिजम हांगा हांव करतां, थंय हांवें ताजें करूंक ना, थंय ताजे प्लस गूण गायल्या. स्पीकर सर, रियलिटी कितें आहा? कितले गोंयकार मेडल जिखले, कितले मेडल विनर इम्पोर्ट जाल्ले, इम्पोर्टेड कितले आशिल्ले, कितले गोंयचे मेडल विनरांक ट्रेनिंग आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरान सपोर्ट मेळ्ळो. बाबू गांवकार म्हणटा तो गोल्ड मेडल विनर आहा, विथ सीता गोसावी सिल्वर, सूरज वेळी ब्रॉन्झ. ते तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट कोणाचो मेळ्ळो? गोवा पेंटेथलॉन असोसिएशनाचो. एक महाराष्ट्राच्यान कोच हाडलो, ताजो ओन चलो गोंयच्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता, हें कम्पीट करतालो. ताका 5 दीस आसतना ताका काडलो, कित्याक तो गोंयकारांक असो अनवॉन्टेड ट्रेनींग दिवन काबार करतालो, कांसार करतालो की ताका काडचो पडलो. आनी उरिल्ले गोंयकार आशिल्ले, एक सावियो लेताव म्हूण आहा बाणावलेचो, तो मल्लिकार्जून कॉलेजीन आहा काणकोण. सरकार जर स्पोर्ट्सान म्हळ्यार इंट्रस्टेड आहा, म्हाका दिसता सरकारान एक सारको फूल टायम असले लोकांक वापरूंक जाय जे यूथ कलेक्ट करूंक शकता आनी नेक्स्ट नॅशनल गेम्साक तांकां ट्रेन करूंक शकता. स्पीकर सर, म्हज्या मनान एक NIS कोच आयलो महेश कवळेकार म्हणून. आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर ना म्हणून मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें. तो NIS कोच, गोंयांत चड NIS कोच ना, तुमचो बार्देसांतलोच तो, हे म्हळ्यार नॉर्थ गोवांतलो. तो वेट लिफ्टिंगाचो कोच, दिसपाक बी बरो सॉलीड आहा. स्पीकर सर, तो 12 वर्सां जालीं पेडे काम करता. म्हाका दिसता बाब डेप्युटी स्पिकराकूय खबर आसतलें. तो 12 वर्सां काम करता 19,000 सॅलरीचेर. NIS कोच, ताका जर परमनंट केल्लो ताका 70,000 सॅलरी आसपाची. म्हळ्यार कोचीस क्वॉलिफायड इन वेट लिफ्टिंग ना, पूण तुमी ताका घेवपाक सोदनात. रेग्युलर कोचाचो पोस्ट वेकंट आहा, पूण ते गोंयकाराक घेनात. स्पीकर सर, अशी हें करून तुमी मेडलां जिखूंक शकतले. हे कात्या कुएलो, डेन कुएलो, आज आमी सगळे हें बी केलें, कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. ताणें कितें म्हणलां हिंदून, आय डोंट गेट प्रॉपर फंडींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट, ट्रेनिंग इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. डिस्पायट दीस, वी ब्रॉट अ कोच कॉल्ड ब्रूस कॅन्डल, एन ओलिंपियन फ्रॉम न्यूझीलंड, हू केम टू गोवा टू ट्रेन मी एंड माय ब्रदर. स्पीकर सर, गोंयचे एथलीटांक नॉन गोवन एथलीटांचे खातीर सायडलायन करतात. एथलेटिक्सान गोंयाक एकूच एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणटा तें एक सर्वीसमॅनाक, जाका मागीर धरलो की ताणें डोपिंग केल्लें म्हणून. स्पीकर सर, गोंयचे गव्हर्मेंटान नाल्यार नॅशनल गेम्स ऑर्गनायझरान कसलेंच सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन म्हणटा एथलीट्सांक दिवंक ना. स्टुडंट जे पार्टिसिपेट केल्ले तांकां मार्क मेळूंक ना, कित्याक सर्टिफिकेट तांचे कडेन नाशिल्लें म्हणून. म्हाका दिसता मार्क मेळपाचो चान्सूय तुमी तांचो खालो. स्पीकर सर, हांव मागतां की सगळे एथलीटांक, तांचे कोचांक पार्टिसिपेशन, एप्रिसिएशन आनी मेरीट हे एसेंब्लीचें सेशन जावचे पयलीं दिवचें. मुखेलमंत्री, हें मातशें नोट डावन कर, कित्याक हें जाल्लें आहा. मोरल ऑफ द स्टोरी इतलीच आहा की गोंयचे तरणाट्यांक तुमी आज ट्रेनिंग करपाक सुरू करात, फुडले नॅशनल गेम्सीन कितें नांव जर करतले जाल्यार. स्पीकर सर, काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत येवन गेलो. आज द गोवनाचो हें पळय कितें म्हणटा, प्रायम मिनिस्टर पेट्स मायनॉरिटीज इन विकसीत आउटरीच. गोंयचो सायब, अ सिंबल ऑफ पीस, सेज मोदी. स्पीकर सर, प्रधानमंत्र्यान आमचे सिन्क्रॅटीक कल्चर म्हणल्यार कितें को एक्झिस्टन्स वयर काडलें की अशें आसचें म्हणून. आनी हें को एक्झिस्टन्स अशें वयर काडटना म्हाका दिसता ताणें खूब जाण म्हणटाले की सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणटा तो गोंयचो सायब न्ही म्हणून. प्रधानमंत्र्यान गोंयचो सायब म्हणून हो इशू एकदांचो बंद केलो असो दिसता म्हाका. स्पीकर सर, पूण गोंयचो सायब
सान फ्रांसीस सावेर जालो आसत पसून पूण खरो गोंयचो एक सेंट म्हणटा तो फादर जोझफ वाज म्हणून 16 जानेवारीक ताजें फेस्त जाता आनी एक सदांच थंय एक कंट्रोवर्सी जाता ऑन द फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ. स्पीकर सर, ही प्रॉपर्टी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंडर आसा, बट इट इज ओन्ड बाय द चर्च, which is why somebody is seeking tenancy from the church. And speaker sir, हांव हांगा on the table of the house एक हें दवरतां, कितें दवरतां, प्रूफ दवरतां, एक स्टॅम्प दवरतां, स्टॅम्प. हो स्टॅम्प पोर्चुगीज टायमाचो स्टॅम्प. हे स्टॅम्पाचे वयल्यान तुका कळटलें की हो जें फेस्त आहा, हें फेस्त जें थंय जाता हें वगीच ओवरनायट राती हांव वयर सरूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हें हांव मुखेलमंत्र्याचे नॉलेजी खातीर हे स्टॅम्प हाडिल्ले आहा. हे स्टॅम्प हांव मुद्दाम दवरतां. दी रे सीएमाक मातशें दाखय. हे इंडो पोर्चुगीज 1951चे स्टॅम्प, बिफोर वी गॉट लिबरेशन. तेन्ना हो स्टॅम्प आशिल्लो आनी ताजे पयलीं 300 वर्सां पयलीं ही इगर्ज आशिल्ली, हें तो प्रूफ करता. आनी इट इज अ ट्रायसेंटेनरी स्टॅम्प. ट्रायसेंटेनरी म्हळ्यार कितें, 300 वर्सां जाल्लीं 1951, म्हळ्यार जेन्ना विकसीत भारत जातलें 2047 म्हणटा तें, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 400 वर्सां जातलीं ते फ्रंटिस्पिसाक. सो आनी इश्यू मुखेलमंत्री तें उरपाक जायना हे इगर्जेचो. नाजाल्यार सद्दां तुमी तुजे मनान आपयता, तो आलेसिकेर व्हरता, हें करता. एवरी इयर फेस्त करपाक एकलोच गोंयचो सांत तो, आनी ते फेस्त करपाक तुमी तांकां अशें हॅरेस करूंक जायना. तुमकां प्रधानमंत्र्यान एक हें दिल्लें आहा काल की बाबा आमचे सिन्क्रेटीक कल्चर टू बी रिस्पेक्टेड म्हणून. एंड दीस इज हिस्ट्री ऑफ 400 years which is there on the stamp, which is why I have sent it to you. Speaker sir, आतां आमी फ्रॉम सेंट जोझफ वाय लेट अस गो टू परशुराम. आमी सदां आयकलां की परशुराम भुमी म्हणून. स्पीकर सर, पूण एक गोंयकार म्हणून म्हाका वायट दिसलें की गोंयचो जो रिपब्लीक डे टॅब्लो आहलो जाचेर परशुराम, भगवान परशुराम आशिल्लो, तो इट कुड नॉट बी मेक इट टू द रिपब्लीक डे परेड. डबल इंजीन सरकार. स्पीकर सर, म्हाका कळना. हांव जाणा खूब जाण देवा कडेन उतर दिवन पसून देवाक खातात, पूण आतां देवाचो इन्सल्ट तरी करनाका मरे. तो गोंयचो टॅब्लोचेर तुमी परशुराम भगवान घालतात आनी तो रिजेक्ट जाता. सो देवाक खाल्ले मनीस तुमी घेवन आहात आनी ताका कसलोय पुरुश म्हणा म्हज्या पोटान दुखना, म्हजें पोट सारकें आहा, बरें आहा. पूण एक मात तुमकां सांगता, हें मात देवाची फकाणां करूं नाकात. म्हाका दिसता 2027 तुमकां परतो परशुराम भगवानाची याद जातली. ताजे पयलीं हांव तुमकां मदीं याद करीत रावता अशी. स्पीकर सर, आतां येता क्रायम्साचेर. गव्हर्नराच्या एड्रेसान ताणें म्हणलां की डिटेक्शन रेट 85% आहा म्हणून. डिटेक्शन रेट 85% म्हळ्यार कितें? 1 out of 5 does not see the name of the accused on the FIR. Speaker sir, हांगा conviction rate आसा 19.8%, 6th lowest in the country. 76% of total rapes reported in Goa in 2022 are against minors. So हे आमचे परिस्थिती आहा क्रायमाची. स्पीकर सर, आतां वता हांव एग्मू केडराचेर. हांव म्हणटा डबल इंजीन आसा जाल्यार आमकां तें एग्मू केडर कित्याक जाय? वी शूड हॅव अ गोवा केडर एंड वी शूड हॅव इट इमिजिएटली. स्पीकर सर, आनी एक इश्यू जाल्लो आहा म्हणटा तो लँड ग्रॅबिंग, आनी ताजे खातीर SIT मुखेलमंत्र्यान घाल्ली आहा. कमिशनाचो रिपोर्ट हाजेर उलोवंक जाय. कितें जालें तें कळपाक जाय. हें तर जायना आनी ओरिजिनल ओनरांक जर जमनी त्यो परत्यो पावूंक ना जाल्यार आनी लोक असली जमनी खावपाक लागतले. कित्याक हांवें आयकलां हें सारकें एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट जाल्लें आहा आनी कितल्यो ह्यो केसीस SITन चार्जशीट केल्यो हाजें एक डिटेल म्हाका मेळपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे मालबाटान एक सुकोर म्हणून आहा, ताणें अशेंच बहुजन समाजाचे लोकांक हें खाल्लें आहा, तांच्यो जमनीच ग्रॅब केल्ल्यो आहा आनी तो कांय ना, काबेज द काजाल म्हणटा आनी आपूण प्रॉपर्टी खावंक उठला. कंप्लेंट फायल केली SIT कडेन, कांय जायना. आनी देवाचो मनशाचो ताजेर आशिर्वाद आसा काय कितें आहा तें हांव नकळो, पूण विक्टिम्स मात जे आहा ते बहुजन समाजाचे आहा आनी तांचे खातीर हांव फायट करतलोच. स्पीकर सर, गव्हर्नराच्या एड्रेसान तुमी म्हणलां की 0 टॉलरन्स टुवर्ड्स करप्शन, आनी तातूंत तुमी कितें म्हणलां की आमी MOU सायन केला पेटीएमा खातीर म्हणून. बाब रोहन खंवटो हें जाणा आसतलो. पेटीएमाचेर आतां RBIन हें केल्लें आहा, कितें बॅन केल्लें आहा. पेटीएमाचेर केसी जाल्ल्यो आहा.
त्यो तरी तुम्ही गव्हर्नन्स एड्रेसान सांगू नाकात मरे. हो MOU जो तुम्ही केला, यू रिलुक द MOU and you should not at least have given this as a reference to the governor's speech. स्पीकर सर, हेल्थ मिनिस्टर गेलो, तागेलो 39 जालो, तो गेलो. आतां हेल्थाचेर उलोवया. आतां हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर बाब वेन्सी उलयला. थंय ICU बेडां आसा, पूण ICU बेडांनी एकलोय मनीस वचून पावूंक ना. कित्याक पावूंक ना? कित्याक वाळपय वचून तितले बसी धाडपाक आमी कशेंच एलाव करचे ना. हें म्हणजे आमचें स्टेट क्लियर आहा. हेल्थ सेंटर मडगांव आहा तें कॉलेप्स जाता, तें कशें रिपेर जायना. पोंडा जाल्यार म्हाका दिसता थंय लिफ्ट चलना, सर्जन नासतात. सो म्हाका दिसता की हेल्थ मिनिस्टरान हेल्थाचेर मातसो टायम घालचो. आपल्या हेल्थाचेर न्ही, हेल्थ पोर्टफोलियोचेर. कित्याक आपली हेल्थ तो बरी चॅक करता, पयर ब्लड टेस्ट बी करून आयिल्लो. स्पीकर सर, आनी एक पयरचे गोवनाचेर हेडलायन आयल्या की हेल्थ मिनिस्टर डज फ्लिप फ्लॉप म्हणून ऑन साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. पयलीं म्हणटालो नर्सिंग कॉलेज, आतां म्हणटा मेडिकल कॉलेज. परतो केन्ना नर्सिंग कॉलेज म्हणत? हो प्रश्न हांव काडना, हो द गोवन म्हणटा तो फ्रंट पेज काडटा. स्पीकर सर, आतां युटिलिटीजाचेर येवया. सरकार म्हणटा हर घर नल से जल. हांव गेल्लो पयर काणकोण, पेडण्यां, सांग्यां, सावड्ड्यां, खूब कडेन आहा. थंय जलूय ना आनी नळूय ना. स्पीकर सर, हें प्रूव जाल्लें आहा. कित्याक? गव्हर्नर्स एड्रेसान अशें म्हणलां, अल्टिमेट एम ऑफ द गव्हर्नमेंट वील बी 24/7 वॉटर फॉर ऑल. हाजो अर्थ कितें? अजून मेरेन तें जायना. आतां हांवें आयकलां आसागांव बिसागांव म्हणटा म्हण उदकूच ना. सगळें कितें आहा तें टँकर, वागातोर, सोडियां, बाडें सगळें, आनी ते भायले, तांकां दे कॅन अफोर्ड. ते दिल्लीच्यान उदक हाडूंक शकता, इतले तांचे कडेन आसतले. स्पीकर सर, आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर येवया. इन्फ्रास्ट्रक्चराचें अशें आहा की ट्रू डेव्हलपमेंट थ्रायव्स नॉट मियरली इन द हँड्स ऑफ प्रोग्रेस but in the harmonious symphony of the government's vision and the people's voice. It is not merely about erecting structures but about erecting consensus. For in every brick laid with consent lies the foundation of a development that is not just sustainable but also sanctified by the very soul of democracy. Or, Speaker Sir, is the concept of development by consent. म्हज्या मतदारसंघान आमी कितलींच कामां केल्या, खंयच लोकांक पुलीस दाखोवन करचें पडूंक ना. पयर काल प्रधानमंत्र्याच्या मिटिंगे खातीर लोकांचे दुर्गा मोडली, पाकाटे मोडले, फिलिंगां केलीं, कोण लोक येवना आनी पुलीस खंय व्हरचें पडूं ना. एक हांवें ग्रावंड, म्हजो ओन ग्रावंड आहा, V for फातोर्डा ग्रावंड, ताजे खातीर म्हजेर केस घाल्ली तुमच्याच कॅन्डिडेटान आदल्या, ती सोड खबर, ताचें नांव काडना हांव. तो काल पार्किंगाक वापरलो. सो सगळे म्हणून लागले हो गेलो दिसता शुअर म्हणून, कित्याक ना जाल्यार कसो दितलो काय म्हणून. कित्याक पार्किंगाक जे आमकां गाडी मारताले थंय गाडयो आमच्यो पार्किंग आसताल्यो. ह्यो कित्याक आसताल्यो? इट इज नॉट क्रेडीट टू मी, इट इज क्रेडीट टू द कन्सेप्ट ऑफ डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. स्पीकर सर, मास्टर प्लॅन करतात आनी हे CMान आयकुचें. रेजिनाल्ड मातसो राव, गोंयचो आवाज. अरे रेजिनाल्ड, म्हाजो आयक रे बाबा, तूं गोंयचो आवाज मरे, आतां मदीं डिस्टर्ब करता. हो काबराल जाला दिसता नवो. सो स्पीकर सर, मास्टर प्लॅन म्हणटा तो पयर हांवें पेपरार वाचलो की मास्टर प्लॅन करतना लोकांक घेवंक जायना खंय, कित्याक लोकांक तें कांय कळना म्हणून. अरे हें कसलें बाबा, हें हांवें फर्स्ट टायम आयकलां. मास्टर प्लॅन करता तांचे जिविताचेर, ते खंयच्यान रस्ते करतले, तांच्यो बिल्डिंगो कश्यो जातल्यो, तांच्यो खंय खळयो आसतल्यो, तातूंत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप ना म्हणून. हें कितें स्पीकर सर? बरें जालें हो मंत्री बिंत्री ना म्हणून, पूण मुखेलमंत्र्यांनी दखल घेवंक जाय हाची. इज अ सिरियस इन्फ्रिंजमेंट ऑफ डेमोक्रेसी. You cannot have a master plan without taking people into confidence. कोण हो कन्सल्टंट? खंयचो कन्सल्टंट? मडगांवचो, फातोर्डेचो? हांव लोकप्रतिनिधी, म्हाकाच आपोवंक ना. अरे हांव चड बोबाटो इतलो म्हणटरी आपय मरे. म्हाका म्हजेच मतदारसंघात कितें जाता तें म्हाका आपोवंक ना. म्हाका आपयलो ना म्हणटा करूंक मेळटलें म्हण न्ही, कांय करूंक मेळचें ना, कुस्कूट घालचें ना. ना मिटिंगेक मागीर पळोवया रे. तुमी मिटिंगेक आपयतात आनी दुसरे सायडीन दुसरे लायतात, तशें जायना तें. स्पीकर सर, एक स्टेटमेंट आयला विकास पुरुषाचो, कॉमन मॅन वील नॉट अंडरस्टँड द इंट्रिकसीज ऑफ द प्लॅन. अरे म्हळ्यार कॉमन मॅन कोण अनाडी की ताका कळचें ना मास्टर प्लॅन म्हळ्यार कितें तें? हें कितें उलोवप स्पीकर सर? आज गव्हर्नरान खंय स्मार्ट सिटी पणजेचें कांय उलोवंकूच ना. कित्याक हें असल्याच खातीर, कित्याक आय थिंक नोबडी वॉज टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. स्पीकर सर, आमी बिल्डिंग्यो न्ही, क्वॉलिटी ऑफ लायफ लोकांचें इम्प्रूव करपा खातीर चिंतूंक जाय.
आमी चिंतपाक जाय की जाता तितले लोकांक हेल्प कर. कब्रस्तान येवपाचें आसलें, मुखेलमंत्र्याक फेलिसिटेट पसून केलो. जे जाग्यार कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय मॉल आयला. दुसरे रिलीजन पण तांकां सिमितेर दिली, सिमितेर आयली, पूण कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय त्या जाग्यार मॉल आयला. मॉल कोणाचो तो चॅक कर. स्पीकर सर, आतां उलयता तें हांव हाजेर दाबोली एअरपोर्टाचेर. दाबोली एअरपोर्टाचेर तुमी लास्ट टायम आमी खूब उलयलें, तुमी त्या दिसा आयकलां, पूण तुमकां दिसत की दाबोली एअरपोर्ट तुमी ओगीच अशें बंद करतले म्हणून. तुमकां एक सांगता हांव, टोटल हायवे बंद जातली. आनी ही हायवे साश्टीकार करचे ना. साश्टीकारांक आतां हायवे आहा डायरेक्ट पणजे पावपाक. ही हायवे बंद करतले काणकोणचे लोक, ही हायवे बंद करतले सांगेचे लोक, केपेंचे लोक. तो ओगीच एअरपोर्ट बंद उडोवंक जायना अशें कितें भायल्यान हें करून युजर फीज वाडोवन. सो हांव मागतां की बाबा हें सुशेगाद तुमी घेयात. आनी ही जर हायवे बंद जाली तुमकां कळटलें गोंय खंय पावता तें. स्पीकर सर, बाणावले लोकांनी वेस्टर्न बायपासून स्टिल्स मागलो. हांव बाब नितीन गडकरी म्हऱ्यान गेलो. नितीन गडकरीन एक मनशाक धाडलो, R.K. पांडे म्हणटा तो, एक्सपर्ट फ्रॉम द रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री. ताणें एक रिकमेंडेशनां दिली. ताणें स्टिल्स म्हणलें ना, पूण रिकमेंडेशनां दिली ऑफ अ कॉम्प्रिहेन्सीव ड्रेनेज सिस्टम. सरकारान तें घेतलें काबरालान. ना तें कितें दिलां तें आमी सांगूंक शकना. कितें व्हडलें कितें नॅशनल सिक्युरिटीचो प्रश्न आशिल्ले भशेन आनी कांयच उलोवंक ना. आनी तें काडून मारलें खंय खुट्याक. आतां कितें जालां, आतां पावस येवपाचो आहा आनी लोकांची बोब पडपाची आहा. सो स्पीकर सर, आनी आतां मुखेलमंत्री PWD मंत्री आहा, तो हांव मागतां की तो R.K. पांडेचो रिपोर्ट काडचो. तशेंच बोमा तुमी, हांव कळना कित्याक तुमी प्रेस्टीज इशू करता ते. देवूळ राखपाचो इशू मरे. आनी आतां हांवें आयकलां कोण तरी प्लॉट विकता म्हणटा वयर. आनी हें सगळें अशें दिसता की हे प्लॉट विकपा खातीर कारस्थान, पूण नॉट फॉर एनी अदर इशू. म्हाका दिशिल्लो प्रेस्टीज इशू म्हणून, पूण आतां हें तशें दिसता. स्पीकर सर, दुसरें म्हणल्यार जायो आनी मॅरीगोल्ड. हांवें मुखेलमंत्र्याक एक दीस सांगलें, जायो ज्यो माड्डोळा हें करतात, कल्टिवेट करतात, तांचे मळ्याकूच उजो घालतात म्हणून. हे खेपे जायांच्या मळ्याक उजो घालो आनी जे फार्मर आहा तांकां एंटिसिपेटरी बेल घेवची पडली. कसलो कायदो? सेम हाजें जाता. तुजी रोजांक गोंयांत कल्टिवेट करा म्हणून सांगतात आनी कर्नाटकाच्यान रोजां येतात. दसऱ्याचे 7 दीस पयलीं बंद उडया मरे, इम्पोर्ट बंद करा रोजांचो, भायल्यान येता तो. स्पीकर सर, हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमचे गोंयचें तुमी कांयच दवरूंक सोदनात. आतां आमी पयर काणकोणा गेल्ले, थंय म्हणटा गणेश ह्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो त्यो सगळ्यो POPच्यो येतात. अजून मेरेन POPच्यो येतात. सरकार कितें करता ताजेर? फक्त एक स्टेटमेंट काडटा, ताजे फुडें कांयच जायना. आनी हे बारीक लोकांचो इशू हो. स्पीकर सर, तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाक मुखेलमंत्री मानता, बाब सुभाष फळदेसाय मानता, पूण फर्मागुडीचो फोर्टाक अर्जंट रिपेराची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता तें हाणें मुखेलमंत्र्याक खबरूय आहा आनी एक NGOन तें कामूय सुरवात केल्लें आहा क्लीन करपाचें. स्पीकर सर, आतां झोनिंगाचेर उलोवया. झोनिंग प्लॅन, पेडणेचो झोनिंग प्लॅन केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. स्पीकर सर, आमी प्लॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर कित्याचेर करतात हो प्रश्न जर विचारलो तर रिजनल प्लॅन विजय इज जस्ट टॉकिंग म्हणटा, तशें जायना तें. स्पीकर सर, जुवारी ब्रिजाचेर ऑब्झर्वेशन टावर केला. हो ऑब्झर्वेशन टावर उगी करून 50,000 स्क्वेअर मिटर दिला. 20 वर्सांनी चॅक कर 50,000 स्क्वेअर मिटराची रेट कितली जातली आनी ऑब्झर्वेशन टावराची रेट कितली जातली ती. तेन्ना कळटलें तुका कोणाक फायदो जालो तो. आनी जो तो ब्रिज बांदला तो आतां भाटाक येत आहा सावथान. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीन तांणी सांगलां की जुलायन सांगिल्लें की नो प्लॉट आहात म्हणून, इंडस्ट्रियल प्लॉट आनी 45 मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स तुवें. आज गव्हर्नरान आपल्या एड्रेसान म्हणलां की एकूच प्लॉट अलॉट जाला म्हणून. म्हळ्यार उरिल्ले खंय गेले? म्हळ्यार कोण येना गोंयांत? स्पीकर सर, एक गोवनान 30 डिसेंबर 2023 एक हें हाडलां की स्टेट सीज शार्प फॉल इन न्यू स्मॉल युनिट्स रजिस्टर्ड बाय 25% एवरी इयर. तुमी इन्वेस्ट गोवा म्हणटात, कोण येता इन्वेस्ट गोवा? 25% रिडक्शन जाता एवरी इयर. स्पीकर सर, आमचे मॅन्युफॅक्चरींग, गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट कोचकर, दामोदर कोचकरान म्हणलां की मॅन्युफॅक्चरींग आउटपूट हो जो राज्यसभा MPचे रिप्लाय जेन्ना मेळ्ळा ताजेर कळटा की सरकार इज गिवींग लिस्ट प्रायोरिटी टू मॅन्युफॅक्चरींग म्हणून. हें हांव म्हणना, हो तो म्हणटा. स्पीकर सर, मायनिंगाचेर स्टार्ट जावपाचें कांय उलोवंकूच ना. टुरिजमाचेर आज आमी कळ्ळें जाल्यार रोहन खंवटो तापलो, तो ताजेर एटॅक नाशिल्लो,
हांव फकत इतलेंच म्हणटा हें सगळें बोवाळ घुसपागोंदळ जावन लास्टाक टुरिजमूय मरत म्हणून आनी गोवनाचो एडिट 5 तारखेचो मुद्दाम ताणें वाचचो. Honorable member? No, 10 minutes. No, wait. Yeah. Under rule, sir. Yeah. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by kitna rahe ek baar? 2 hours. Who was? By 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, हें आतां CRZाचेर डिमॉलिशनां आयल्यां ती पयर हांव रोहना कडेन उलयतालो आतां ताजें कितें काय म्हणून गांवाचे गांव जर मोडून गेले मनोहर पर्रीकाराचे तकलेन आशिल्लें मायनींग बंद करून बरें रेगुलेटेड स्टार्ट करता म्हणटा जालेंच ना सुरवात तशें जायत म्हणून म्हाका भंय दिसता. आनी जे भशेन CRZाचे ते वतात पुलीस घेवन ते ट्युरिस्ट बी धांवतात तांकां दिसता कोण तरी आयल्या रेडिंग पार्टी म्हणून. स्पीकर सर तें हरमळ बिरमळ ते हांगा शिवोले जाता ते मातशें सिरियसली घेया. फायंड अ वे आउट. यू हॅव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हें कायद्यान गेलें जाल्यार तें बसना पूण ही खबर खरी की जे सगळे जे लोकांक इफेक्ट जाला ते नुस्तेकार आनी नुस्तेकारांक कितें सांगिल्लें तेन्ना की तुमी डायवर्सिफाय करा तुमी टुरिजमान येयात फक्त नुस्तें माननाकात टुरिजमूय तुमी करा म्हणून तुमी तांकां पयलीं एक सांगतात आनी आतां तुमी तांकां म्हणटात इल्लिगल म्हणून आनी सगळे मोडून उडयतना कोण पुलीस वतात सारके आनी हे सगळे गोंयकार आनी सगळे फिशरमॅन each and every one of them is fishermen. So Maka Speaker sir, I had high hopes on Rohan Kaunta as tourism minister. But in this you are not talking about it. This is about your industry, not about CRZ. CRZ may be Kaido, but it is the basis of your industry. Speaker sir, आता तुवें 90 crores beach cleaning म्हणला. आमी एकदा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बीच क्लिनिंग दी म्हणटाले. तूं विसरलो आतां तें सगळें. तुका आतां ती व्हिडिओ धाडटा पयले दिसा घालता. स्पीकर सर, आतां असले तुमी 100 कोटी गेले 4 वर्सांनी इव्हेंट्सांचेर मोडल्या 90 कोटी बीच क्लिनिंगाक. हें कितें आतां कितें विचारलें जाल्यार बाब सदानंद तानावडे म्हणटालो इंटरनल मॅटर पूण हें कितें आतां हें कितें रे बाबा म्हणल्यार कितें स्टेट ट्रेजरी करपाची खाली आनी ती कितें आमचीच ट्रेजरी आमची इंटरनल ट्रेजरीच आमची. स्पीकर सर शेनाज ट्रेजरी वाला म्हणून आतां ट्रेजरी म्हणटकीर ताजेर तिजेर हाडटा हांव ट्रेजरी वाला तिणें म्हणलां कितें की पेंवपाक वचनाकात कित्याक सिवेज इज रिलीज फ्रॉम शॅक्स डायरेक्टली इन टू द सी म्हणून. स्पीकर सर हाजेर तुमकां राग आयलो रोहनान सोमते इन्फ्लुएन्सरांक कामाक लावया म्हणून. आतां इन्फ्लुएन्सरांक काबार करतलो तूं तांकां कोण इन्फ्लुएन्सूच वतलें तांचें अशें तुमी डिफेंड करपाक गेले जाल्यार. आमचो हांगा कोलवा एक सिल्वर स्पून म्हणून आहा मोजस फेर्नांडीस म्हणून ताणें एक सिवेज सिस्टम केल्लो आहा एंड ही इज द फर्स्ट वन टू गेट अ कन्सेंट टू ऑपरेट फ्रॉम गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. ताका इम्प्रूव करपाक ताजो स्टार्टअप म्हणून घेया मरे गिव हिम प्रमोशन लेट द शॅक्स हॅव देअर ओन सिवेज सिस्टम. ना आपय हांव न्ही ते तूं कर सगळें हांवें वाचला पेपरार म्हजो सोयरो न्ही तो आनी तो कोलवेचो. स्पीकर सर खूब ट्युरिस्ट डेस्टिनेशनां आहा ट्युरिस्टांक सामकें म्हणल्यार अगली सायट दिश्टी पडटा तातूंत एक अगली सायट कितें आहा ती डंपिंग. सीएमा कडेन हांव मागतां एक कन्स्ट्रक्शन डेब्री जी आहा पळय ताका डेजिग्नेटेड सायट्स केल्ल्यो आहा त्यो सायट आतां बंद केल्या 13 सायट्स आशिल्ल्यो अक्रॉस गोवा. तुवें जर त्यो सारक्यो ह्यो केल्यो न्ही की बाबा हाडून डंप हांगा करा म्हणून ते कितें करतात आतां तूं पार्रा वच सगळ्या कडेन भरीत आहात भरता म्हणजे ती शेत बरें दिसना शेत गोंयचें शेत म्हणटा तें ग्रीन दिसपाक जाय. ना रे तशें म्हणना तुका दिसना हें डंपिंग करप सारकें. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता की तुमी ह्यो डंपिंग सायट्स रेगुलेट करात. कॉलेप्स घरां मोडटात नवीं घरां बांदतात रिडेव्हलपमेंट म्हणटा तें चालूच आहा. सो दे शूड हॅव अ प्लेस वेर दे कॅन पुट दीस. तुमी एक होर्डिंग घाला मरे तुमी ना जाल्यार हॅपी न्यू इयर हें तें केदें व्हडले सीएमाचे फोटो गोंय एक 100 मिटरांचेर एक हें आहा होर्डिंग आहा तें घाला मरे एक बाबा हांगा तुज्यान डंप करूं येता म्हणून. हें घालपाक कितें जाता तुमचें. स्पीकर सर ओल्ड गोवा म्हणटा ताका हेरिटेज व्हॅल्यू आहा. काल प्रधानमंत्र्यान सांगलां की हे वर्सा एक्सपोजिशन आहा म्हणून. सो ताका एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन करा लोक मागतात कित्याक आतां कितें जावपाक लागला न्हय. सो मातसो एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन पास कर ताजे खातीर आनी तशें केल्यारूच तें म्हाका दिसता तूं पावूंक शकतलो. एनिमल हजबंड्री वर्ल्ड वेटरनरी सर्विसीस म्हणून आनी गिव गोवा डॉग्स म्हणून तांणी 2,500 कुत्रे आमच्या फातोर्डान स्टॅरिलायज केले. हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो एक दीस ओगी येतना मडगांवांच्यान येतना पासय मार देवाच्या मनशाक घेवन जाल्यार पासय मार आमचे बरोबर नाका जाल्यार
आनी कोणाक घेवन वच म्हणून पडिल्ल्या उमेदवाराक बी पूण कोंतान दाखय की बाबा तुकाय इंट्रस्ट आहा म्हणून तुवें कसोच आयलो ना तूं शुअर 15 दीस मरे आपूण 100% येता म्हणून येवंकूच ना लास्टाक जालें कितें आतां हांव तुजे कडेन कित्याक यो म्हणटालो हांव कित्याक असले कॅम्प तुमी सरकारान करूंक जाय आमी हे 2 म्हयन्यान 2,500 कुत्रे स्टॅरिलायज केले हाजो अर्थ प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना नुवेचे कुत्रे येतले कुर्तरच्यान येतले आनी खंयच्यान येतले आनी हांगा येतलेच मारप न्ही ते मारप ना तांकां मारप न्ही सो स्पिकर सर हांव मागतां की सरकारान असले स्टॅरिलायजेशन कॅम्प्स एवरी तालुकान होल्ड करचे आनी तांकां घेवन करचे पूण हे आमी केल्ले ते फुकट तांणी पयशे मोडल्या आमचे म्युन्सिपालिटीचें बजेट आहा स्टॅरिलायजेशनाक 70,000 वर्स म्हयन्याक ते 1 लाख रुपया दिसाक पडटाले 2 लाख रुपया तांणी 2 म्हयने चलयले तांणी दिसाक 1 लाख म्हणून काम जालें आमी खंयचे दितले म्हळ्यार सगळे मेण आहा तुमचे कडेन दी आमकां म्हणटा स्पिकर सर मिल्क प्रोडक्शनान काम देनू स्किमीचे गव्हर्नराच्या एड्रेसान कांय बरोवंक ना हातून तुमी 4 एजंट अपॉयंट केले 4 एजंट कितें करपाक ते की कितेंय जर स्कीम घेतले जाल्यार तांचे कडच्यान घेवपाक जाय 5 वर्सां सबसिडी ना हें म्हाका दिसता कंप्लिटली चूक फार्मर शूड बी अलाउड टू गो अँड गेट हिज ओन कावज यू कांट हॅव दलाली हियर स्पिकर सर फिशरीजान BFTA स्टार्ट करता म्हणून गेले बजेट भाशणान मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें म्हजे कडेन बजेट भाशण आसा आज त्या स्टाफ आहा तांकां टॅलंट आहा तांकां व्हरून तुमी कलेक्टरेटान बसयल्या 10 ते 30 वर्गां तांणी हॅचेरीन काम केल्लें आहा बरें काम करपी आशिल्ले ते तांकां तुमी 5th पे कमिशनाची सॅलरी दितात रिटायरमेंट 60 वर्सांचे 58 केलां बेगीन धाडपाक तांकां करा आनी ते कोण तरी जमीन कोणाकय दिवशा दी तेच कारणां खातीर तुमी वापरा आनी तुवें जें कितें बजेटान सांगिल्लें स्पिचीन तें इम्प्लिमेंट करा स्पिकर सर आज फिशरमॅन जे आहा तांकां GCZMAन 25,000 रुपया घराचे फी म्हणून हें केलां रिकन्स्ट्रक्शन फी रिपेर फी आनी कन्स्ट्रक्शनाक 60,000 रुपया खंयच्यान दिवपाचे हाणें फिशरमॅनान कश्यो दिवप ताणें त्यो आनी कित्याक जाय ह्यो फी इतल्यो म्हाका कळना सरकार ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आदार करत ना करना तो करना स्पिकर तांकां नोटिसी धाडटा आज अशें आहा की टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन ते पळयता की बाबा तांणी सपोर्ट करचें म्हणून हांगा एक रेजिस्टर्ड वॉटर स्पोर्ट असोसिएशन सी बॉयज असोसिएशन म्हणटा ताका तूं अलाव करना पाळल्या ते बरोवन दवर आनी कितें तें पळय ताजें स्पिकर सर हांव काणकोणच्या सिटीजना बरोबर एक इंटरेक्शन केल्लें तांणी खूब इश्यूज काडिल्ले आनी म्हाका दिसता ताजेर इश्यूज कशे आनी बरे इश्यूज ते म्हणटात की आमकां आमचो ओन मास्टर प्लॅन सुरू करूंक जाय टुरिजम तांचे आगोंदा जाता बरे भशेन जाता ते म्हणटात आनी सगळे गोंयकार आहात तातूंत हेल्था खातीर तांकां सवलत जाय काणकोण म्हणटा सामकें लास्ट पोंत मडगांवा पाव म्हणसर मनीस कोसळटा मरता फिशरीजा खातीर ग्रावंड थंय बरो जावंक जाय इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा पूण इंडस्ट्री भितर ना एज्युकेशन सॅक्टरान निग्लेक्ट जाल्लो आहा सो म्हाका दिसता खूब प्रॉब्लेम थंय आसात आनी तातूंत एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणटा तो सगळ्यांक किडनीचे डिजीज जावन लोक वतात मरतात सो ते मागता की थंय एक नेफ्रोलॉजी OPD वन्स अ वीक करची म्हणून आनी बरें सजेशन दे आर ऑल्सो आस्किंग फॉर एनिमल रेस्क्यू बी असले गांवाच्या भागान आयकूंक मेळना पूण हांगा ते आयकूंक मेळटा सो स्पिकर सर म्हाका दिसता आनी एक एग्रीकल्चर कॉलेजीचें रामनाथ कृष्णा पै रायकार स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर म्हण ताका वोकेशनल एग्रीकल्चर प्रोग्राम हें करता म्हळ्यार प्रॅक्टिकल एग्रीकल्चर स्किल्स आतां NOC तांची 3rd इयराची पेंडींग आहा म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडेनूच आहा सो तांचे प्रॉस्पेक्ट फुडले आडाव नाका तांचे कितें तें करा आनी ते कॉलेजूय तुमी राखून दवरा स्पिकर सर हे जे पिपल्स मास्टर आनी म्हणटे आतां उदळ विश्वजीत उलयतालो की आपल्यान इंडस्ट्री खातीर मोविनाक FAR दिली म्हणून अरे इंडस्ट्री खातीर FAR कसली थंय जमीन इंडस्ट्रीची आसली ती कन्वर्ट करून विकूंक दिली कितली जमीन रे ती 4 लाख स्क्वेअर मिटर सी व्यू जमीन जुवारीची विकूंक दिली हांवें सांगिल्लें 50,000 कोटीचे स्कॅम म्हणून कांयच जालें ना बाबुशान एक प्रॉमीस केलें ताणें कॅट मारलें सो आनी दीस इज अ फॅक्टरी दॅट प्रोड्युसीस फर्टिलायझर्स इट कॅन हॅव अ इश्यू लायक युनियन कार्बायड सो म्हाका दिसता स्पिकर सर हाजेर तुमी जुवारीचे हाजेर क्लियर कट दाखयल्लें आहा की तुमकां इंडस्ट्रीचें पडूंक ना तुमकां रियल इस्टेट लॉबीचें पडलां पॅरा टिचर्स स्पिकर पॅरा टिचर्स रेग्युलरायज करचे म्हणून मागता आतां फक्त 75 पॅरा टिचराचें उरलां हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ते तुमी मेन्शन करूं ना पूण तांकांय न्याय दिया माशेल महिला कोऑपरेटीव क्रेडीट स्कॅम
हातून 10 कोटी रुपया सुमार गेल्यात सगळे सिनियर सिटीजन लोक हार्ड अर्न मनी ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पीकर सर, बाल भवनात 250 एम्प्लॉई ट्रेनर्स आसात, सेम सॅलरीन ते 15 ते 20 वर्सां आतां काम करतात. हांव मागतां की हे ट्रेनरांक भुरग्यांक शिकोवपाक तांची सॅलरी वाडोवची. स्पीकर सर, इश्यूज खूब आशिल्ले पूण तूं आतां हें मारता आनी ऑलरेडी टायमूय जाल्लो आहा. सो ओके 10 मिनटां एक्स्ट्रा गावले तुका. ओके बरें आहा. So I do hope that somebody has made note of all these things and something forward happens on it. Thank you, Speaker. Honorable Member Viresh Borkar. Speaker, sir, I raise to speak on amendments moved by B on Governor's address. Speaker, sir, गोंय परशुराम भूमी म्हणटा. आमी जो देवाक मानता आनी देवाचो जो पुतळो आसा, स्टॅच्यू आसा, हो आतां पणजेन घातलेलो आसा. त्या पुतळ्याच्या फुडल्यान तुम्ही पळयता आसतले आख्खें कसिनो जाल्लें आसा, कसिनो लॉबी जाल्ली आसा. एक टायमार आदलो मुखेलमंत्री जो आसलो मनोहर पर्रेकर हो मशाल घेवन हेका ओपोज करपाक रावलो. आनी हे जी कल्चर आसा, कसिनो कल्चर, हो खंय ना खंय काबार जावपाक जाय म्हणून सांगतालो. आयज हेच BJP सरकार जो आसा तो हेंकाच प्रमोट करता. आनी आमचो जो मुखेलमंत्री आसा ताणें आजून पर्यंत तेजेर कांय स्टेप घेवंक ना. पणजेचो आमदार जो 100 दिसांनी जे कसिनो आसा ते काडून उडयतलो म्हणटा तेंय आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी बाबडो आमचो देवाक हो कसिनो पळोवचो पडटा. हो कल्चर जो आसा, जी परशुराम भूमी, जी पॅराडायज म्हणटा आमी, आनी पॅराडायज उरपाक जाय म्हणटा. पण आयज हें दिसता आनी हेज्या पयलू खुबशे स्टेटमेंट जाले की कसिनो काडून शिफ्ट करतले आनी खंय व्हरतले, पण आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. स्पीकर सर, आमी वयता जो परशुराम भुमीन जो जागो जो आसा तो क्रिएट केलो. जेन्ना हे एंटायर गोंय आसा, जागो स्टेट सब्जेक्ट आसा, ह्या जाग्याक लागून झुजा जाता, जाग्याक लागून झगड्यो जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसतले जो जाग्याक लागून जो TCP अमेंडमेंट हाडलो 39A च्या अंडर झोन चेंज म्हटल्यार कितेंय तुमी चेंज करपाक शकता. खंयूय तुमी चेंज करा, दोंगर चेंज करा, शेतां चेंज करा, भाटां चेंज करा, म्हटल्यार तितून तुका लिमीट ना. आयज हो जो जागो आसा, हो जागो खरें म्हटल्यार आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलो, फुडें व्हरपाक लागून दवरलो. मात आयज जाग्याचो जो क्षय जाल्लो आसा म्हटल्यार फुडल्या पिळगेक कितें जागो उरतलो हेची कांय खात्री ना. कारण सरकाराचो ह्या गव्हर्नर स्पिचीन तरी कांय प्लॅनिंगूच दिसना की जागो फुडें आमी कशें दवरितले, कशें फुडल्या पिळगेक, फुडली जी जनरेशन आसा ताका आमी जागो दवरितले, जावं तो सवाय भितर अफोर्डेबल कसो मेळटलो. आयज किंमत जी जाग्याची आसा ती स्टार्टिंग फ्रॉम 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, lakh, 1,50,000, 2 lakh अशी जी किंमत आसा ही आयज गोंयांत चल्ली आसा. आनी ही कित्याक लागून जाल्या? कारण बिल्डर लॉबी, जी भायली बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा, दिल्ली लॉबी येयल्ली आसा, आयज जाय तशी इन्वेस्टमेंट करता. आतां ते जागो कचऱ्याचो मिन्स कमी भावान घेता आनी विकता आसतना करोडांनी विकता. आतां प्रत्येक कडेन समज असो जागो आनी आमची दोंगर, शेतां, भाटां काबार जायत रावली, फुडल्या पिळगेक कांय उरपाचें ना. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतना जनावरां, आमची जनावरां जी आसा ती आयज गोंयांत मिन्स गांवांनी येता. अर्बनायझेशनाचें जें आयज चालू आसा, हें अर्बनायझेशन तुमी पळयता आसतले वाडत चल्लेलें आसा. स्टॉपेज म्हणटा ती मात बसून ना. लँड फिलिंग आतां तुमी पळयता प्रत्येक कडेन लँड फिलिंग जाता. हालींच आमी एक्सपोज केला लँड फिलिंग, तेजेर आतां फुडलें एक्शन कितें जातली आमकां खबर ना. कारण मिनिस्टर तरी त्या टायमार फोनूय घेयना. मात हरशीं सांगता बर्थडेचे वीश जे आसा तेन्ना फोन मारतालो जावं मेसेज करतालो म्हणून. बट जो टायमार गरज आसता त्या टायमार कोण घेयना. तेंचेच जे स्टाफ आसा, ड्राफ्टमॅन आसा, ते रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ती इन्फॉर्मेशन पासून आमचे कडेन आसा. पण ही जी आयज सद्याक लँड फिलिंगाच्या टायमार जावं वायल्ड फायर म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतले दोंगरांच्या दोंगरांक उजो लागता. कोण लायता, कितें लायता कांय खबर ना. आमच्या हालींच आक्षीन मँग्रोजाक उजो लागलो. हो जो उजो आसा हो वायल्ड फायराचो एक कितें परिणाम आसा, जो आमचे जे आमचो क्लायमेट चेंज, आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन क्लायमेट चेंज जाला. सी लेवल रायज जाता, उदक वयर चडटा, फुडें हेजेर रिसर्च कांय ना. आतां हालींच पयर हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो, एक पेरेरा म्हूण बाय जें भायल्या राष्ट्रांत गेल्ले खंय आनी ताका जेन्ना विचारलें की गोंय कितें आसा, पॅराडायज पयलू म्हणटाले, पण आयज खुबशे ट्युरिस्ट जावं खुबशे जे ट्युरिस्ट येवपाक सोदताले, तुमी पासून पळयला आसतलो, ते आयज खंय ना खंय फाटीं सरता, आयज फुडें येवपाक फाटीं सरता. कित्याक लागून जाता? कारण ही अर्बनायझेशन जें जाता गोंयांत, गोंय पळोवपाक लागून कित्याक येताले? कारण हें सोबीत गोंय
गांवां पळोवपाक येताले, आमचे जे पॅराडायज म्हणटा आमचे बिचीस जावं आमचे कल्चर आमचो हेरिटेज हो पळोवपाक येतालो. मात हें इन्फ्लक्स जाता आनी खंय ना खंय हांगा चेंजीस जायत आसा. तशेंच आमची जी सोसायटी आसा ही सोसायटी चेंज जाता. आयज अशें जर अर्बनायझेशन जालें नाल्यार उदकाचो जी सोय आसा आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन उदक हें कमी जायत आसा. आमच्याच गांवांनी तुमी पळयता आसतले बांयेक जें उदक मेळटालें आयज तें बांयेन उदक येना. आयज खूब कमी बांयेन उदक येता. रोखडेंच मे म्हयन्याच्या पयलूच म्हटल्यार एप्रिलान जावं मार्चान पासून उदक काबार जावपाक पावता. हें कित्याक लागून जालें? कारण आख्खे जे प्लॅटोज आसा ह्या प्लॅटोजांचेर जाय तशें अंदाधुंदी चालू आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो, ते सायडीन आतां फिल्म सिटी येता म्हणटा, IIT येता म्हणटा, प्रत्येक कडेन मेगा कन्स्ट्रक्शन्स हे प्रोजेक्ट हे चालूच आसा. आनी जो जागो आसा आमचो जागो हो विकून उडयता. आनी म्हणटा एकूच, सांगता एकूच की आमी जॉब्स क्रिएट करतले म्हणून. कितले जॉब क्रिएट करतले, कितले केल्या, गोंयकारांक केल्या, कोणाक केला, हेजो अजून पर्यंत तरी डेटा हो अजून पर्यंत आमकां दाखयल्लो ना. आनी फुडेंय म्हाका दिसना ते दाखयतले म्हणून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता काल जो प्रायम मिनिस्टर आसा तेणेन एक पॉयंट मारलो, स्किमीचे सॅच्युरेशन पॉयंट जाला म्हणून. सॅच्युरेशन पॉयंट आयज हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां, आमच्या जाग्याचो हो जो जागो आसा ह्या जाग्याचो सॅच्युरेशन पॉयंट जाल्लो आसा. आनी हें आयज प्रत्येक जाणांनी हांगा प्रत्येक जे आमदार आसा तेंच्यांनी समजूंक जाय की अशें समज फुडें चालूच उरलें नाल्यार आमचे जे जागे आसा हे काबार जातले, फुडले पिळगेक कांयच उरपाचें ना. स्पिकर सर, फॉरेस्ट लँड आयज तुमी पळयता आसतले फॉरेस्टाचे जे जागे आसा, आयज फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट जावं गव्हर्मेंट फॉरेस्ट, आयज कितलेशे फॉरेस्ट आसा तितून कन्स्ट्रक्शन जाता. आनी हे कन्स्ट्रक्शनाचेर जेन्ना आमी विरोध करता थंय TCP डिपार्टमेंट तांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता. आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां हांवें उल्लेख केल्लो, मिनिस्टर सांगतालो 500 करोडाचो स्कॅम, मात खंय गेलो तो 500 करोडाचो स्कॅम? आतां हें जे स्कॅम आसा हें कोण उगडितलो? आजून पर्यंत उगडिना. उगडुपाचें सांडून तांकां परमिशन दिल्ली आसा. म्हणल्यार अशें जाल्लें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टान पासून तुमी कन्स्ट्रक्शन करात. तुमी जाय तो इको सेन्सिटीव झोन आसा, NDZ आसा, इको सेन्सिटीव झोन आसा, शेतां आसा, तुमी जाय तशी बांदा. म्हणल्यार दाखोवपाक एक मीन्स दाखोवपाची एक हें आसा आनी करपाचें दुसरें आसा. स्पिकर सर, आमी ऑर्चर्ड लँडाचेर उलयता. ऑर्चर्ड लँड हो आयज जो आमचें प्लांटेशन आसा, काजू प्लांटेशन, हांगा एक कॅज्यू डेव्हलपमेंट म्हणून एक कॉर्पोरेशन, गोवा कॅज्यू डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जाला. आतां हें कॉर्पोरेशन कित्याक लागून आसा? ह्यो काजी दवरुपाक लागून आसा काय फुडाराक व्हरपाक लागून जाय काय थंय इव्हेंट करपाक लागून आसा? काजूकार आसा, काजूकार गेले, आमची गोंयांत फेणी येता, फेणी जावं सोरो येता, उर्राक येता काय ना, हो फुडें डेव्हलप जाता काय ना, हें करपाक आसा. कारण आयज अशें जाल्लें, दोंगर समज गेले, आयज आमच्या तिसवाडी भागाचेंच सांगता हांव, आयज सगळ्याक कन्स्ट्रक्शनां दिसता. फुडें काजू ह्यो जावचीच ना. कित्याक? कन्वर्ट करतले, झोन चेंज करतले आनी जाय तशी कन्स्ट्रक्शनां करतले. काजू खंय मेळटल्यो? फाल्यां जो हुर्राक जावं फेणी ह्यो गोंयचो दायज आमी म्हणटा, जो इंटरनॅशनली फेमस आसा, ही फुडें मेळटली काय कितें? हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आयज तुमी बाजारांत वचून पळया, बाजारांत कसल्यो हें येता त्यो. आयज काजूच्यो बियो पासून येता त्यो भायरसून येता, गोंयच्यो पासून येना. गोंयच्यो खूब कमी प्रमाणान आसा. सो हें खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय. आनी हे जे TCP एमेंडमेंट्स आसा, जावं खंय ना खंय TCPचें एक हें करूंक सोदता, रिजनल प्लॅन आजून पर्यंत फुडें येल्लो ना, तसोच दवरिल्लो आसा, डेड केल्लो आसा आनी फुडें आतां धाडूंक सोदता तो झोन चेंज. म्हटल्यार गोंय खंय ना खंय काबार करपाचे दिशेन हे पावल्ले आसा. आमी एनवायरमेंटाचेर जेन्ना उलयता, आतां तुमी पळयता आसतले एनवायरमेंट आतां खूब उल्लेख जाता, खूब जाण कितें कितें उलयता, पण जेन्ना आमी कंप्लेन्स घालता एनवायरमेंट साल्वार करपाक लागून, जावं ज्यो स्क्रॅपी यार्ड, जे इनलिगल स्क्रॅपी यार्ड्स आसा, आयज शेतांनी इनलिगल स्क्रॅपी यार्ड जाल्ले आसा, थंय उजो पेटयता. आयज मेरशे स्क्रॅपी यार्डान पळया उजो पेटयता. ब्रिजा वयल्यान वयता आमी, मांडवी ब्रिजा वयल्यान वयता, अटल सेतू वयल्यान वयता, आमकां तो उजो सदांच दिसता, सगळ्यांक दिसता आसतलो. कोण एकटो उतर काडिना. आमी कंप्लेनी केल्यार कोण एक्शन घेयना. म्हटल्यार आयज ही डिपार्टमेंटां कित्याक आसा? हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कित्याक आसा? एक्शन घेवपाक काय फक्त पळोवपाक? तुमी पळयता आसतले हालींच बजर फायर जालो, उजो पेटलो, सगल्यांनी बरी भाशणां दिलीं. आतां कितें जालें? जो डॅमेज थंय जाल्लो आसा तांकां कंपन्सेशन दिवपाचें आसा. कोणाक दिली कंपन्सेशन? कोणाक दिल्ली ना. कित्याक आमकां रिपोर्ट येयल्लो आसा आजून पर्यंत कोणाक कंपन्सेशन मेळोंक ना. कंपनी सुशेगाद आसा, उजो पेटलो, सगळे बांयो पिड्ड्यार जाले, पोल्यूट जाले, सगळे जागो पोल्यूट जालो, श्वास घेवपाक त्रास जालो, सगळें जालें. पणजेन पासून पावलो पोल्युशन. म्हटल्यार तेजी एक्शन प्लॅन आजून पर्यंत कांयच जाल्ली ना. आनी म्हाका दिसना आतां जातली कशी, कारण रात गई बात गई अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तो टायम गेलो. स्पिकर सर, आमी पळयता एक सानंद्रे मतदारसंघान, आतां एनवायरमेंटाचेर येता, सानंद्रे मतदारसंघान एक मरिना म्हणून प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता.
नावशी गांवांत मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता IPB अंडर. आतां IPB म्हणजे कितें? IPB म्हणटा आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून हाडटा आनी आमचो मुखेलमंत्री एवरी टायम सांगता की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. आनी जेन्ना हे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर की आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा, आख्खी जो बेल्ट आसा, जो जुवारी बे आसा, दोनापावल जो आमचे नावशी, ओशेल, काकरा, मागीर आमचो शिरदोना, आमचो फुडें आगासायम आसा, हे एंटायर नुस्तेकार विलेजीस आसा. आनी दुसरे सायडीन कुट्टाळे, साकवाय, म्हटल्यार आयज थंय इको फ्रेंडली म्हटल्यार जी जनावरां जी हें आसा, फ्लोरा एंड फॉना आसा, ती डॅमेज जातली. हें कोणाक पडलेलें ना. मात तुमी म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांव नको कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें? तो जो तेंचो हें आसा तो म्हणटा की आपूण 250 जॉब्स दिवपाक शकता. 250. मात तुमी दाखयता आसतना कितें आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांगा हजारभर लोकांची, हजारांनी लोकांची जे आमचे नुस्तेकार भाव भयण आसा, कितलींशीं वर्सां जालीं ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स, तेंची पोटां मारून तुमी 150-250 लोकांक लायतले आनी कसली जॉब दिता म्हणटा? लॉन्ड्री करपाची. कितें करपाची? लॉन्ड्री. म्हटल्यार लॉन्ड्री करा, तुमी सान्न मारा. गोंयकारांनी आयज सान्न मारपाची. गोंयकार म्हटल्यार आपणाचो धंदो, आपणाचें पोट मारुया आनी सान्न मारुया, जावं लॉन्ड्री धुवया, तेंची धुयत रावया. ट्रेनिंग फॅसिलिटी कांय ना, तेंचें कांयच आसना. कित्याक मोपा सारकें आतां तुमी पळयता आसतलें, मोपानूय सेम जाला. खूब जाण म्हणटा की खूब जॉब दिले. हांव सांगता फुडें जॉब्सांचे. स्पिकर सर, असो हो मरिना जो प्रोजेक्ट आसा, हेजो विरोध जावपाक जाय आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन. कारण आमचो जो बेल्ट आसा हो सारको इको फ्रजायल आसा, हो राखून दवरपाक जाय, जुवारी बे राखून दवरपाक जाय. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता आयज जे मांडोवी रिवर आसा, हालींच एक रिपोर्ट येयल्लो, जे रिपोर्टान सांगलें की मांडोवी रिवराचें जें उदक आसा, म्हटल्यार मांडोवी म्हटल्यार कितें? आमची म्हादय. म्हादय आमी आवय म्हणटा, आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा आवय म्हणटा. जो आवय जेन्ना म्हणटा, आयज म्हादय कशी घाण जाल्ली आसा, कसिनो थंय आसा. जो रिपोर्ट येयला तितून ते उदकाचो जो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आसा, तो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर सारको लो आसा, पोल्युटेड आसा. हो रिपोर्ट सारको क्लियर एंड क्लीन रिपोर्ट दिल्लो आसा, पण अजून पर्यंत तेजेर तरी कांय एनवायरमेंटान तरी अजून पर्यंत कांय काडलें ना. म्हटल्यार अशें जे चालू आसा, प्रत्येक कडेन आमी पळयता की गांवांनी एनवायरमेंट डॅमेज हो चालूच आसा. जेन्ना एनवायरमेंटा बाबतींत कितें उलयता, कोणाक कांय पडलेलें ना. म्हणजे हें आयज खरें म्हटल्यार आमकां राखपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयतले तेन्ना आमकां दिसतलें की आमचो गोंय जें आसा तें काबार जाता, आमच्या दोंगर काबार जाता, आमचे शेतां काबार जाता, आमचे जे उदक आसा तेंय काबार जाता. स्पिकर सर, फुडें वयता आसतना हांव तुमकां जॉब्सांच्या बाबतींत उलयतां. आतां भाशणां खूब जाता जॉब्सा बाबतींत. कोणाक दिता? गोंयकारांक दिता. हेज्या पयलीं आमी खुबशीं सांगलां, आयकलां की गोंयकारांक दिता, स्वयंपूर्ण करता, आत्मनिर्भर करता, तत्वांचे खुबशे उलयता. बट ती तत्वां खंय वयता? हांव म्हणटा ती तत्वां खंय वयता? जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जो आसा तो 9.7%. ही जी सेंट्रल एजन्सी आमची आसा, सेंट्रल प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक, हे सांगता. म्हटल्यार जो डबल इंजिनाचो सरकाराचो एक हें आसा, तो डिपार्टमेंटूच सांगता की अनएम्प्लॉयमेंटा भितर गोंय टॉप आसा, म्हटल्यार पयल्या नंबरार आसा. सो पयले नंबर म्हटल्यार दुसऱ्या नंबरार लक्षद्वीप, पयल्या नंबरार लक्षद्वीप जो युनियन टेरिटरी आसा आनी स्टेट म्हणटा ती गोंय. आयज येदेशें माणकुलें गोंय इल्लेशें आसा आनी तितून अनएम्प्लॉयमेंट टॉप. म्हटल्यार खंय गेली ती स्वयंपूर्णाची ज्यो गजाली ज्यो सांगताल्यो, आयज त्यो विचारपाक जाय. म्हणजे गव्हर्नरान ते अजून पर्यंत कांयच मेन्शन केल्लें ना, खंय गेले ते. तुमी पळयता आसतले एवरी टायम मोपा एअरपोर्टाचें सांगता, मोपा एअरपोर्टार आमी जॉब्स क्रिएट केल्ले आसा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब क्रिएट केले म्हूण सांगता आनी तेय गोंयकारांक दिले म्हणटा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब गोंयकारांक थंय नात. ही चॅलेंज करता मुख्यमंत्रीक. नाजाल्यार तेणेन दाखोवचें आमकां आसा काय ना तें. कित्याक प्रत्येक कडेन एवरी टायम IPB अंडर कितेंय प्रोजेक्ट हाडटा ते PPP मॉडल म्हणटा आनी कसलो मॉडल म्हणटा, ते म्हणटा जॉबूच क्रिएट करपाक म्हणटा. मात जॉब क्रिएट करपाक न्हू, ही आपणाची जी लॉबी आसा, आपणाची जी इंडस्ट्री आसा ती हाडपाक लागून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मार्केटांनी वयता, आयज मार्केट तुमी पळयता आसतले, हांवूय खुबशे मार्केटांनी भोंवलां, कितलेशे मार्केट आमी पळयता. आनी मात आमचे गोंयकार, जे आमच्या गोंयकारांक जे आमी मोगान वयताले गोंयकाराच्या मार्केटान कितें घेवपाक लागून, आयज प्रत्येक मार्केट जो आसा आयज कॅप्चर केल्लो आसा. भायले जाय तशें हें करता. मात कित्याक लागून जालें? कोण म्हणटाले आमचे गोंयकार काम करूंक सोदिना, कोण म्हणटा आमचे गोंयकार हार्डवर्कींग ना. हांव विचारपाक सोदतां, आमचे गोंयकार जेन्ना भायर वयता, भायल्या राष्ट्रांत वयता, बोटीर वयता, गोंयकार शिकलेले गोंयकार आमचे पुना सारके हितून वयता, बेंगलोर वयता, मुंबय वयता, शिकलेले ते थंय काम करपाक शकता.
मात हांगा गोंयांत आमचे गोंयकार काम करूंक शकना. सो हें जें घातलेलें आसा हें कित्याक लागून जाल्लें आसा, हें एकूच कारणाक लागून जाल्लें आसा तें म्हणजे पॉलिसी. सरकारान म्हटल्यार कितलेय जे आतां सरकार येवन गेले, खंयच्याच सरकारान जी पॉलिसी आसा ती केल्ली ना. कारण पॉलिसीन अशें आसपाक जाय आसलें की गोंयकार सोडून आनी कोणाक दिवपाक जायना, कारण तेंचो धंदो चलता. आयज कितलेशे जाण पोट मारून आयज ओगी घरा बसलेले आसा, कित्याक धंदे सगळे चौपट जाल्ले आसा, काबार जाल्ले आसा. आनी अशें कॉम्पिटिशन जाल्लें आयज प्रत्येक कडेन तुमी वचा मार्केटान, कोण हितून कन्नडान घालता, कोण मलयालम घालता, कोण आनी खंयचे बोर्ड मारता, गुजराती मारता, पणजेन गुजराती आसा. सो हे जे सगळे स्टेटीचे बोर्ड आनी कोंकणी खंय गेली. आमची कोंकणी जी मायभास म्हणटा आमी आयज उमेदीन आनी नेटान मायभास म्हणटा, ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, खंय गेली. हे कोंकणीचे बोर्डूच ना. खंय आसा पॉलिसी? पॉलिसीच ना. स्पिकर सर, जेन्ना अशें जाता आयज खूब दूख दिसता, कारण हे जो धंदो आसा हो धंदो आमचो गोंयकारांचो हो राखपाक जाय. हेका लागून खंय ना खंय पॉलिसी आसपाक जाय. ही पॉलिसी आयज जो गव्हर्नर स्पीच आसा तितून मात बसून दिसलेली ना. स्पिकर सर, जेन्ना प्रॉमिसीस करता, खुबश्यो प्रॉमिसीस जाता. हांव एक उदाहरण दिता. आतां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा हें घडयलें, आनी त्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान अशें सांगलें की आमी तांकां जॉब दितले, सगळे दितले. बरें, जॉबूय दिले. आतां तेंची सॅलरी खंय आसा? कोणाची 12,000, कोणाची 13,000, कोणाची 14,000, कोणाक 10 वर्सां जालीं, अजून पर्यंत ती सॅलरी वाडूच जायना. जाली नाल्यार 1,000 वाड जाता. आतां खंयचो टायम येयल्लो आसा, म्हारगाय कितली वाडल्या, तुमी लायटीचेच बील पळया, तुमकां ट्रान्सपोर्ट पळया, प्रत्येक कडेन वाड जाल्ली आसा, पण अजून पर्यंत तेंची बाबड्यांची सॅलरीच वाडयना. सो ही खंय ना खंय ती वाडोवपाक जाय, हायक दिवपाक जाय, कारण म्हारगाय इकॉनॉमी खंय आसा त्या प्रमाणे तांकां हायकूच दिल्ली ना. स्पिकर सर, मेगा जॉब फेअर. आतां मेगा जॉब फेअर म्हटल्यार कितें? हांगा हाडटा, इव्हेंट हाडटा, बसयता, कंपनीक बसयता, सगळें करता. तो जॉब फेअर जालो, मात कितले जाण कामाक लागले? हेजो कांय येना. गोंयकार कितले लागले? हेजो कांय येना. ओके, तुमी डेटा दिलो पासून, नाल्यार डेटा थंय आसा काय ना, तो मनीस काम करता काय ना, हे कोण फायंड आउट करतलो? प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजिक करता? कांयच ना. मग जॉब फेअर व्हडले, करोडांनी पयसो मोडटा जॉब फेअराक, म्हटल्यार ब्रँड दिसता सारको. मग तरी पूण अनएम्प्लॉयमेंट रेशो हांगाच आसा, वाडत आसा, आनी आनीक वाडटलो, कारण ज्यो पॉलिसी घडोवपाक जाय त्यो पॉलिसी घडत ना. स्पिकर सर, आतां जॉबाच्या बाबतींत आनीक सांगता. जेन्ना आमी जॉब पळयता, आतां जॉब म्हटल्यार कितें? आमी धंदो करता तोय जॉब आमचो. आयज धंदेकार, हांव फॉर एग्जाम्पल आमच्या बसकारांचें सांगता, जे पणजे सारक्या हितून जावं सायडीकचे जे ज्युडिक्शन आसा थंय बसकार आसा. आतां एक पॉलिसी काडली, एक डिसिजन घेतला. कितें डिसिजन घेतला? की स्मार्ट सिटी जी आसा ते स्मार्ट सिटीक खंय ते बसीज हाडटले. अरे बाबा, तुमच्यो ज्यो बसीज येवपाच्यो आसल्यो, ज्यो 100 बसीज EV बसीज म्हणटाले ते अजून बसून येयना. पूण तुमी म्हणटा कितें? आमी आनीक बसी हाडटा, आमी खंयच्यो 20 बसी हाडटा, कोण 50 बसी हाडटा, आनी जे 64 बसीज सांगता स्पिकर सर, ते आयज धंदो थंय करता. इतली वर्सां जाली आमचे गोंयकार थंय धंदो करता, तांकां तुमी भायर मारता. म्हटल्यार तुमी खाली करा. 17 तारीख तांकां लास्ट डेट दिल्या. 17 तारखेच्यान तुमी बसी बंद करपाच्यो, जो लोकल रूट आसा तो बंद करपाचो. म्हटल्यार फुडें कितें जातलें? आयज अशी लॉबिंग चालू आसा. म्हटल्यार गोंयकारांक म्हटल्यार कामार करा. तुमी गोंयकार फुडेंच सरनाका, तकली वयरूच काडनाका. हे आमचो धंदो करता, इतली वर्सांचो धंदो बंद, काबार, फिनीश, खतम. हें चालू आसा. आयज काबार करा तुमी. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंचे आयज एज कितली जाल्या? 50 इयर्स, 55 इयर्स असली ही एज जाल्या. सो हे एजी प्रमाणे आयज तांकां कितें कशें करतले? कशें जातलें स्पिकर सर? तुमीच सांगा, कशें जावपाक शकता? शक्य आसा? तेंची फॅमिली आसा, 5 जाणांची फॅमिली, कोणाची 6 जाणांची फॅमिली आसा. कशें चलतलें? 50 वर्सांचेर 55 इयर्साचेर ते धंदो सोडलो, कितें करपाचें? भुरग्यांक कशें पोसपाचें? हें आयज हो आमचो सरकाराक कळत ना. सरकार म्हणटा आमी हाडली पॉलिसी, गेले, आमकां जाय तें करता. आतांच कशें एमेंडमेंट पास केलें, जाता तें कर, पडो बेकार. स्पिकर सर, तशेंच आतां टॅक्सीकारांचेर येवया. आयज टॅक्सीकार हो बॅकबोन, आनी जो ट्युरिजम जेन्ना घडयल्लो आनी स्टार्ट जाल्लो, हो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन तेंचो, आनी ट्रेडिशनली ते काम करताले. आयज ट्युरिजमान जे आमचे टॅक्सीकार आसा ते इंटरकनेक्टेड आसले. जो रिलीजन आसलो ट्युरिस्टां कडेन जावं टॅक्सीकारां कडेन, तो इंटरकनेक्टेड आसलो. आतां हितून कितें जालें? हालींच जेन्ना मिनिस्टर आतांच भायर सरला, पण जेन्ना मिनिस्टर आसलो, मिनिस्टर खुबशीं भाशणां करतालो, खुबशें कितें कितें सांगतालो. मात आतां तोच सांगता की ट्युरिजम डिक्लायन जाता, चार्टर्ड फ्लायटान येयना. हें कित्याक लागून जाता? कारण हे जे टॅक्सीकार आसा हांकां चेंज करून मायग्रंट टॅक्सीकारांक हाडले. हांगा जी गोवा मायल्स येयली, गोवा मायल्स एप बेज एग्रिगेटर हाडलो, आनी तांकां जाय तशें अंदाधुंदी करा. तुमी तांकां जाय तें करून दिलें, ओपन प्लॅटफॉर्म दिलें. आयज थंय कितें जाता? जालो डिक्लायन जालो.
कित्याक ते बिल्ड करता रिलेशनशीप बिल्ड करताले मात ते आयज जावना आनी फुडें आतां तुमी पळयता आसतले आयज गोवा मायल जो येयला तो थ्रेट आसा आनी तशेंच बाकीचे जे ॲप एग्रिगेटर आसा तो थ्रेट आसा कारण एकूच कित्याक तांकां जो बेजीक हें दवरपाक जाय आसलो म्हटल्यार कितलो सगल्यांक समान दवरपाक जाय समान रेट्स दवरपाक जाय त्यो समान रेट दवरिल्ल्यो ना पॉलिसीन ते कांय ना आयज कर्नाटका स्टेटीन वचून पळया तुमी कर्नाटका स्टेटीन तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली आसा तो ओला आसूं तो उबर आसूं जावं बाकीचे टॅक्सी कार आसूं तांकां पॉलिसी काडलेली आसा हांगा पॉलिसी कांय ना हांगा अंदाधुंदी चलता जाय तशें चलया तुमी आमी सुशेगाद आसा तुमी पळयता आसतले एअरपोर्टार टॅक्सी आतां मोपा एअरपोर्टार कितल्योश्यो टॅक्सी घातल्यो सगळे म्हटले आमी एअरपोर्टार आमकां गोंयकारांक धंदे दितले म्हणून एकटो गेलो एकटो निवडून येयलो आनी आतां गेलो आपणान हाडलो म्हणलो एअरपोर्ट आनी आतां टॅक्सीकार खंय आसा आयज जे टॅक्सीकार आसा तांकां 1-2 दीस रावचें पडटा भाड्याक लागून कित्याक लागून जालें कारण आयज कर्नाटकाच्यो टॅक्सी चलता एक टॅक्सी चलता महाराष्ट्राच्यो टॅक्सी चलता कावंटर आसा 8 म्हटल्यार भायल्यो हाडून तुमी लायतले म्हटल्यार कोण बिझनस करता इकॉनॉमी एकट्याची चलपाक जाय ती भायल्यान कोणाक हाडटा आनी तांकां जाय तशी टॅक्सी चलयता म्हणजे ही आयज अशी गत जाली की तुमी जाय तें करा आमी टॅक्सीकारांकूय भायर मारता बसकारांकूय भायर मारता स्पिकर सर आमी जेन्ना पळयता एक इन्सिडंट सांगता जी स्लीप हांवें पयली जी टॅक्सीची स्लीप पयली जेन्ना टॅक्सीचे स्लिपीन दाखयता एप बेस्ड टॅक्सीची स्लीप पयली तितून अशें आसा की मोपाच्यान कांदोळे वचपाक ₹1300 1300 एपाचे जे चार्जीस आसा एपाचे चार्जीस तुका एप चार्जीस 250 बुकींग चार्जीस 160 आनी मागीर तितून डिझल जावं पेट्रोल तेजें कितें आसा तें धरलें नाल्यार सुटलो कितले ताका ₹200 नाल्यार ₹180 एक ट्रिपीचेर आतां कसो जगतलो टॅक्सीकार कसो मेंटेनन्स आसा टायर वयता बाकीचे मेंटेनन्स आसा जगतलो गोंयकार जगतलो आयज टॅक्सीकारांक खूब कितें कितें म्हटलें खूब भाशणां दिलीं पण आयज कशी परिस्थिती तेंची चलता गांव तेंचें घर कशें चलता हें कोण उलयना कितलेशे जाणांक टॅक्सी विकून मेके जाले स्पिकर सर तितूनूच आनीक एड करता की टॅक्सी स्टार्टींग जेन्ना हाडली मिटर्स इन्स्टॉल करपाक लायले ओके मिटर्स इन्स्टॉल केल्या नंतर तांकां चार्जीस सांगलेले मात ते सरकारान मागीर हें केलें वे ऑफ केलें तें जालें मात त्या टायमार तांकां रिन्युवल करपाक लागून म्हणून कांयच सांगलेलें ना आनी आतां तुमी रिन्युवल चार्जीस सांगता ₹4600 म्हटल्यार तुमकां पयलू तांकां दिता मिटर घाला म्हणून आनी आतां सांगता रिन्युवल करा म्हटल्यार एवरी टायम तुमी 4600 प्रत्येक टॅक्सीकारान 4600 रिन्युवल करपाचें एवरी इयर म्हटल्यार मिटर लायसन हें जें आसा आयज गोंयकारांक काबार करपाचें तितून आसा दिशेन आसा कशें तुमी भायर सरा मागीर आमी लॉबी जी मोनोपोली आसा जी एप एग्रिगेटराची मोनोपोली आसा ती आमी चलयता आनी गोंयचो जे टुरिजम आसा तें काबार करुया स्पिकर सर हांव तुमकां सांगपाक सोदतां हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय सांगपाक सोदतां की हे टॅक्सीकार आसा तेंचो लायव्हलीहूड चलता आयज कितलेशे जाण सोडून वयता आयज अशें जाल्लें आसा तेंचे जिवनीक परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की खूब जाण दुयेंत पडलेले आसा आनी तांकां जो दुयेंस चालूच आसा कारण टेन्शनान तुमकां खबर आसा टेन्शनान कशी दुयेंतां जाता ती सो हें खंय ना खंय चिंतपाक जाय आनी ह्या आमच्या टॅक्सीकारांक जेंचो लायव्हलीहूड हेजेर चलता आनी तांकां खंय ना खंय फुडाराक आमकां व्हरपाक जाय स्पिकर सर फुडें आमी जेन्ना वयता हांव सांगपाक सोदतां तो म्हणजे टुरिजम आमची गोंयची बॅकबोन आतां ओदो खूब डिस्कशन जालें टुरिजमाचेर आनी त्या डिस्कशनान अशें सांगलें की टुरिजम बूश जाता टुरिजम हें जाता तें जाता आतां रिसंटली एक रिपोर्ट येयल्लो तितून टुरिजम डिक्लायन जाता म्हणून सांगलें मात सरकार तरी आयकुपाक रेडी ना सरकार उलोवपाक रेडी ना सरकार म्हणटा आमचो टुरिजम बरो चल्ला आतां बरो चल्ला नाजाल्यार ट्युरिस्ट कित्याक वयता हांव हालींच नॉर्थ बेल्टान येयल्लो आमच्यो सगळीं रेस्टॉरंटां जीं आसा ती खाली दिसतालीं थोडीच कडेन लोक आसले मात चडशे कडेन कोण नासले म्हटल्यार टुरिजम प्रत्येक जाणांक खबर आसा टुरिजम डावन जाता म्हणून बट कोण सारको उलोवपाक रेडी ना आनी हें सिस्टमॅटिकली डावन करपाक सोदता कारण कोळशाचो जो हब आसा तो गोंयांत हाडपाक सोदता कोळसो जाय तसो हाडा आनी टुरिजम काबार करा आनी कोळशाची लॉबी जी आसा ती गोंयांत भोंवडोवपाची प्रत्येक जे गांवांच्यान कोळसो व्हरो न्ही आनी टुरिजम नाका आमकां जेन्ना आमी म्हणटा की आमी टुरिजम आनीक प्रमोट करता आमी हेरिटेज टुरिजम करता जावं आनीक खंयचें टुरिजम करता सगळे टुरिजम करतात म्हणटा पण तेच्या फुडें जे जावपाक जाय तें जायना स्पिकर सर आयज तुमी पळयता आसतले जे ड्रग्स टुरिजम जावं सेक्स टुरिजम आसा हें चालूच आसा हेजेर स्टॉपेज म्हणटा ती अजून पर्यंत जाल्ली ना हें कंटिन्युअसली चालू आसा आनी हें कित्याक स्टॉप जायना हें आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगपाक जाय आनी टुरिजम मिनिस्टरान सांगपाक जाय तुमी पळयता आसतले बिचांचेर कोण म्हणटाले आमी स्टॉप करता आमी आडयता जे हॉकर्स आसा हॉकर्स अजून पर्यंत भोंवतात
कोणूय वचोन पळया, गोंयांत सगळे गोंयकारांक खबर आसा फकत जो वाट लायता मीन्स आख्खे ट्युरिजमाची वाट लायता ते फकत तेंचेर अजून नियंत्रण हाडलेलें ना. कोण हाडटलो नियंत्रण? पुलीस हाडटले काय टुरिजम डिपार्टमेंट? दोगूय एक दीस वयता रेड मारता मागीर काबार. पण तें नियंत्रण कंटिन्युअस आसपाक जाय. कोणाक कितें मेळटा कोण जाणा. स्पिकर सर, आतां PWD म्हणजे कितें? PWD म्हटल्यार पयलू म्हणजे आमचे रस्ते. आमी जेन्ना रस्त्यार वयता तुमी पळयता आसतलो जो हायवे आसा आनी हायवेची जी हालत जाल्ली आसा, आमचें जेन्ना सस्पेन्शन आसा, म्हाजे पासून गाडयेचें सस्पेन्शन गेलें. ही असली परिस्थिती आसा ही हायवेची. आतां सुपरफास्ट हायवे हो जो युनियन मिनिस्टर आसा नितीन गडकरी सांगता सुपरफास्ट हायवे. फास्ट वयतले नाल्यार ती लेवलिंग सारकी ना, लेवलिंग वयर सकयल जाता. ओके. दुसरें म्हणजे ज्या हायवेंचेर ओव्हरब्रिज जावपाक जाय आसले, अंडरपास जावपाक जाय आसले, आमी कितले 2 वर्सां जाले आतां हांव एसेंब्लीन आसा कंटिन्युअसली तेच सांगता. ओव्हरब्रिज जावपाक जाय, अंडरपास जावपाक जाय, एक्सिडंट जाता, सायनेजीस सारक्यो ना. हे कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणजे जायत ना अजून पर्यंत. एक्सिडेंटल जे झोन्स आसा ते मार्क करून तेजेर एक्शन प्लॅन जावपाक जाय, कांयच जावंक ना. आयज खरेंच म्हटल्यार लॉस जावपाक जाय. गोंय आमचो जे मुखेलमंत्री लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जालें जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशनाक आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन डायरेक्ट टॉन्ट मारलो आनी डायरेक्ट पॉयंट सांगलो. तो म्हणजे जो ब्रिज आसा, जुवारी ब्रिज आसा, तेका जॉयंट जे आसा ते जॉयंट सारके ना म्हणून, आनी तेका लागून घड करून आवाज येता आनी तो कंटिन्युअसली येत रावता. तुमी सकयल देंवता ना थंयूय सारकें ना, वयर गेल्यार थंयूय सारकें ना. कसलो कन्सल्टंट? कोट्यांनी पयशे तुमी कन्सल्टंटांक मोडटा. आयज कन्सल्टंट खंय आसा? कन्सल्टंटूच ना. तेंच्यांनी जें काम करपाक जाय आसलें, कंप्लीट करपाक जाय आसलें, अजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी फुडें केन्ना जातलें आमकांय खबर ना, कारण प्रत्येकदां तीच एश्युरन्सां मेळटा ह्या एसेंब्लीन. स्पिकर सर, PWDन रस्ते मागीर दुसरें उदक येता. आतां उदकाक हेज्या पयलीं खुबशीं भाशणां जालीं. उदकान सांगता हर घर जल म्हणटा, मात खरें आसा काय कितें? आमी गांवांनी जेन्ना भोंवता कितलेशे गांवांनी जेन्ना आमी पावले, जावं केपें पावले, काणकोण पावले, आमी सांग्यार पावले, कितलेशे आमी पेडणे पावले, कितलेशे गांवांनी अजून पर्यंत नलूच ना. बॉक्सां लायल्या थोडे कडेन बॉक्सांय ना, थोडे कडेन बॉक्सां लायल्या आनी ते बॉक्सांक म्हणटा ते कनेक्शनूच ना, उदकूच पावना. म्हणजे कितें फोटिंगपणां ही? पावयता थंय कितें रिपोर्ट एक भलतोच पावयता. फोटिंगपणाचो रिपोर्ट हो चालू आसा सद्याक स्पिकर सर. आनी हर घर जल म्हणटा ते नात. तितून आतां आमची मादय आमची आवय, ही आवयक आमी राखोंक जाय आसली, अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. जेन्ना हाऊस कमिटी बसयली, हाऊस कमिटीन आमी सांगलें की बाबा आमची म्हादयक लागून कितें तरी आमी एक्शन प्लॅन करपाक जाय, आमी फुडें वचपाक जाय. मिटींग एक स्टार्टींग तेंच्यांनी ब्रिफींग केली, काबार. तेच्या नंतर कांयच ना. एक सायट विजीट पासून अजून पर्यंत जाल्ली ना. म्हटल्यार तें डायवर्जन आसा, म्हादय डायवर्जन आसा, तें जाय तशें करा तुमी. कर्नाटकाक म्हणजे ओपन सूट दिल्ली आसा. कोर्टान आसा तें न्हू. अरे हाऊस कमिटी कित्याक केल्या? हाऊस कमिटीन इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट दिवपाक जाय. अजून हांवें लेटर केलें, म्हाका अजून पर्यंत रिपोर्ट मेळिल्लो ना. म्हटल्यार तुमकां सरकाराक म्हादय वाचोवपाकूच नाका काय कितें? हो एक प्रश्न चिन्न पडटा. कारण वाचोवपाक जाय नाल्यार हाऊस कमिटीचो जो रिपोर्ट आसा तो हांगा टेबल करपाचो. अजून पर्यंत टेबल केल्लो ना, कोणाक काय सांगिना. कोर्टान आसा म्हणटा. सो हें जावपाक जायना स्पिकर सर. कारण आयज प्रत्येक कडेन आतां आमच्या कलिगानूय सांगलें, शिवोल्या सारके हितून, अंजुना सारक्या हितून तूं वागातोर वच, जावं ते सायडीन काणकोण वच, जावं हे सायडीन आमी हांगा वच, केपें वच. आमच्या मतदारसंघात कितलेशे कडेन आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आनी हो उदकाचो प्रॉब्लेम वाडत चलतलो. कारण जें अर्बनायझेशन आसा हें कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी हें आनीक वाडटलें. आनी समज म्हादय ना नाल्यार उदकाक पादेशार जातले, उदकाक मरचें पडटलें. ही परिस्थिती गोंयची जातली. स्पिकर सर, आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली खुबशे हे जाल्या एलिगेशन्स, म्हटल्यार रुलींग पार्टीच्या थ्रूच एलिगेशन जाले आनी ते करप्शनाचे एलिगेशन जाल्या. तेजेर अजून पर्यंत कांयच म्हटल्यार जो हें घेवपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय ते घेतलेलेच ना. स्पिकर सरानूय तुमी सांगलें की करप्शन जालां म्हणून. म्हणटा तेच्या फुडें कितें? अशें जें करप्शन आसा ताका आमी फुडें वचपाक दितले काय कितें? आनी कितले पावंड्याचेर प्रत्येक कडेन म्हणजे कला अकादमीचो एक टायम जालो, परत आतां आनी एक जालो आनी तेच्या फुडें आनी एक जातलो. कंटिन्युअसली अशें समज चालूच उरलें आनी करप्शनाचें हें गुणगान म्हटल्यार आमी करप्शन फ्री, आमी बरे आसा हें दाखोवंक सोदता. हें मात कांय ना, लोकांक दिसता स्पिकर सर. कंपनीज आतां ज्यो आसा, ह्या कंपनीज कॉर्पोरेशन्स जे आसा, ह्या कॉर्पोरेशनाक जे कंपनी एक्टा अंडर कंप्लायन्स करपाचें आसता. अजून पर्यंत कंपनी एक्टा अंडर ही कांयच कंप्लायन्स केल्ली ना. हें केन्ना जातलें? हो स्पिकर सर प्रश्न आसा. स्पिकर सर, म्हाका टायम आसा न्ही? स्पिकर सर,
IPBचे जे आमी विचारपाक सोदता थोडे प्रश्न घालपाक सोदता IPBची 2014 IPBची सुरवात जाली. IPB येयली आनी कितल्यो मिटिंग्यो जाल्यो, कितली लोकांक कामां गोंयकारांक कामां मेळ्ळीं. हो जो प्रश्न आसा हो खूब गरजेचो आसा, कारण IPB हाडटा, खुबशे IPB येता. IPB नंतर तेंचे ऑपरेटीव कितल्यो कंपनीज आसा, इस्टॅब्लिशमेंट कितल्यो आसा ते आजून पर्यंत कांय सारकें ना. जें आमकां आसा तें सांगपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय कितले जॉब जाल्या, कितले क्रिएट जाल्या, मात तें आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच IPB अंडर आनीक प्रोजेक्ट हाडलो. पारेमो आसा आमचे केपें, आमचो येदो व्हडलो गांव आसा जो ट्रायबल विलेज, ट्रायबल बेल्ट, थंय आयज फिश मील येता. हो इतलो घातक प्रोजेक्ट आसा. युरी बाबाक खबर आसतलें, कुंकळेन आसा तो सगळो पोल्युशन करीत आसा आनी तेका अप्रुवल दिली. पयर आतां हालीं मिटिंगेक तेका अप्रुवल दिली. कित्याक लागून दिली? आयज तुमकां आमचे जे ट्रायबल भाव आसा तेंचे तुमकां पडलेलें ना काय कितें? आयज तेंचो विरोध आसा. सगळे उलयता मात कोण कॅर करिना. ट्रायबल जे आमचे भावांक कॅरूच करप ना. म्हटल्यार जाय तशें तुमकां हाडटले, कोण हांव कोणा कडेन कितें फिक्सिंग केल्या ती, आनी ती फिक्सिंग करून तुमी जाय तसो प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचो जो एनवायरमेंट आसा तो काबार करतले. जे ट्रायबल जी आसा थंय व्हडलो कांय प्रोजेक्ट नासले. लायव्हलीहूड तेंचो इकोलॉजिकल लायव्हलीहूड आसा तो शेतांचेर, भाटांचेर, दोंगरांचेर चलता. सो हो तुमी काबार करूंक सोदता आनी थंय घाण हाडपाक सोदता. स्पिकर सर, अशेच कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ते हाडीत आसा आनी लाबीत आसा. स्पिकर सर, जे इव्हेंट्स येता, आतां इव्हेंट्स कितलेशे हाडीत आसा. आतां इव्हेंट्साचेर कितले कोट्यांनी पयशे मोडटा. हे पयसो आमचे जे बेनिफिट्स दिवपाक जाय, जावं आमचे जे स्किम्स आसा तांकां खंय ना खंय ट्रान्सफर जावपाक जाय, पण ते जायना. मात इव्हेंट्स जाय तशें चलता. स्पिकर सर, पंचायत टायम आसा. स्पिकर सर म्हाका टायम अर्दे वर जालें. हाफ एन आवर टायम आसा. स्पिकर सर, हाफ एन आवर ऑलरेडी कंप्लीट जावना. तेणें 10 मिनटां एक्स्ट्रा घेतली. जालें ना, ताणें मागून 10 घेतलेलें. मिनिट्स एक्स्ट्रा घेतले. सगळ्यांक हाफ एन आवर दिल्लेले आहा. प्लीज 2 मिनटां दी. स्पिकर सर, हांव काबार करता. स्पिकर सर, पंचायतीन जे GIA फंड्स आसा ते GIA फंड्स आजून पर्यंत सारके रिलीज जायना. कित्याक जायना म्हाका खबर ना. तशेंच जे सरपंच आसा, पंच आसा, ते विलेजांक आयज एसॉल्ट करता. कितलेशे पंच सरपंच, कारण हांव नकळो तेंचे कितें आसा ते, कारण ग्रामसभा जी आसा ती ग्रामसभा कंडक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय ते लोकांचे विशय आसा ते मांडपाक लागून आसता. मात हें जावपाक जायना. स्पिकर सर, इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा, जे कोमुलदाद प्रॉपर्टीन जाता, मायग्रंटांनी केल्लें आसा, तेजेर सारकें एक्शन जायना. कोमुलदाद एक्टान बरयल्लें आसा. तशेंच पंचायतीची जो वेबसायट आसा तितून वल्गर कंटेंट जो आसा तो वल्गर येता. हेचेर एक्शनूच जायना. आमी कंप्लेन केली, परत एक्शन जायना. मात फुडें पासून कांयच जाल्लें ना. परत तेच जाता. म्हणजे कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. स्पिकर सर, आनी एक सांगपाक सोदता, GSIDC आतां GSIDC अंडर तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. आमच्या एक सानंद्रे मतदारसंघात प्रोजेक्ट हाडला. प्रोजेक्ट कसलो हाडला? ब्रिजाचो. आदलो जो आमदार आसलो तो चेअरमॅन आसलो त्या टायमार, आनी तेणें ब्रिजाचो प्रोजेक्ट हाडला. तो प्रोजेक्ट कितें आसा? प्रोजेक्ट म्हणजे ब्रिज बांदपाचो. ब्रिज बांदला कोणाक? ब्रिज कोणाक न्हू. म्हटल्यार हे सायडीच्यान गेलो तूं, ते सायडीच्यान काबार. फुडें उडकी मारपाची काय कितें करपाचें कांय खबर ना. आनी GSIDCन आतां तो कंप्लीट केला. असले जो प्रोजेक्ट आसा, गोश्ट प्रोजेक्ट म्हणटा ते, हे कित्याक लागून हाडल्या? सीएमान हेजेर कमिटी बसोवपाक जाय आनी हें कितें आसा तें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. कित्याक लागून हाडला तो? कोणाक खंय वचपाक हाडला? खंय उडी मारपाक हाडला? हे असले प्रोजेक्ट हांगा GSIDC अंडर हाडलेले आसा. स्पिकर सर, तशेंच गेले ते फावटी आमी घातलेले जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आमचे आसा, जावं डेली बेज स्टाफ आसा, तांकां आजून पर्यंत कांयच पॉलिसी ना. आजून पर्यंत तेंचे कशें कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स करपाचे, रेग्युलायज करपाचे ते आजून पर्यंत ना. स्पिकर सर, आमचे फीश नुस्तें आसा, नुस्त्याक लागून सबसिडी दिता म्हणटा, मात आजून पर्यंत ती सबसिडीज म्हणटा ती फीश सबसिडी म्हणटा ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. नुस्तें कमी करपाक लागून, प्रायस कमी करपाक लागून ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. स्पिकर सर, आमी पळयता जे स्ट्रे कॅटल्स आसा, डॉग्स आसा, हेंचे मॅनेजमेंट जे आसा, म्हटल्यार रूल्स आसा, रूल्स फ्रेम केल्ले आसा, मात मॅनेजमेंट जायना. आमी समज ह्या हॉस्पिटलान गेले, एनिमल हजबंड्रीच्या हॉस्पिटलान गेले, थंय सारको ट्रिटमेंट जायना. ती रात 24/7 ओपन आसपाक जाय. कित्याक रातचे जी आमची गोव माता म्हणटा तिका एक्सिडेंट जाले जाल्यार थंय व्हरपाक रातचे बंद आसता. एम्बुलन्स दवरिता म्हणून सांगलेली. खंय गेली ती एम्बुलन्स? जी एनिमल हजबंड्री तूं एम्बुलन्स दवरता 24/7, आजून पर्यंत ती जाल्ली ना. आनी हे फोटिंगपणां आसा. तोकार हॉस्पिटल आसा, मात तें हॉस्पिटल जें आसा तें सारकें ऑपरेटींग ना. ऑपरेशन करता प्रायवेट व्हरचें पडटा. म्हटल्यार कित्याक लागून असो हॉस्पिटल? तर आमकां प्रत्येक कडेन आमचे जे स्ट्रे कॅटल्स जावं आमचे डॉग्स आसा तांकां सारकी फॅसिलिटी दिवपाक जाय. स्पिकर सर, आमचे एकूच टायम जालो विरेश बाब. 2 पॉयंट उरले. स्पिकर सर, एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा. आतां खुबश्यो एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा त्यो टायमार येयना. हांवें मिनिस्टराकूय सांगलां ह्यो सबसिडीज कित्याक लागून येयना. कारण
आमचे शेतकार रावता हे सबसिडीज टायमार येयल्ल्यो बट ह्यो डिले जायत रावता. तशेंच स्पिकर सर आमचे फायनान्शियल सपोर्ट जो आमचो रेंदेर जावं पोदेर आसा, खाजेकार आसा, आमचे कलाकार आसा, फुलकार आसा आनी बाकीचे जितले आमचे आर्टिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय ह्यो सबसिडी फायनान्शियल सपोर्ट मेळपाक जाय, मात तो सरकारान तो अजून पर्यंत पावयल्लो ना. तशेंच एक लास्ट वयता वयता सांगता तें म्हणजे एड्युकेशनाचें. आतां एड्युकेशन आमचें खूब गरजेचें आसा आनी एड्युकेशना बाबतींत जो पयलू म्हटल्यार आमचे आसा ते जे प्रायमरी स्कुल्स, जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा. आतां आमी कितलेच कडेन गेल्ले आसा प्रायमरी स्कुलांक जी टिचरी जाय त्यो टिचरी आसना. कितलेच कडेन टिचर ना, एक कडेन एक टिचर आसा, एक कडेन मीन्स 2 टिचरी आसा, 4 टिचरी जाय जाल्यार स्ट्रेंथ एक आसा. म्हटल्यार कश्यो शिकयतली. सो हे जे टिचरींचे आसा ते बेगांच्या बेगान टिचरी भरती करच्यो म्हणून मागता. आनी हे फुडें आमी समज एड्युकेशन फुडें व्हरतले नाल्यार आमकां हे प्रायमरी स्कूल टिकोवन दवरपाक जाय प्रत्येक गांवांनी. देव बरें करूं. Opposition Leader Yuri Alimão. Speaker sir, I rise to speak on the motion of thanks to our respected Rajyapal ji. पहिले सुवातेर स्पीकर सर तुका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक जे पद्दतीन तुवें लोकोत्सव हें घडोवन हाडलें आनी आमची संस्कृती, आमची कला, आमचें दायज राखपाक जो तूं प्रयत्न करता, इतली वर्सां जे तूं कोता आउट ऑफ युअर ओन इंट्रस्ट विदाउट गव्हर्मेंट हेल्प, म्हजी परबीं तुका आनी तुज्या टिमीक. खरेंच हें गोंयकारपण राखपाची आज गरज आसा आनी जें पावल तूं माता स्पेशली फॉर ST ब्रदर्स गोंयकारा वाटेन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, लोकोत्सव वॉज अ फीस्ट ऑफ ट्रायबल ट्रेडिशन एंड यू मेड गोवा स्विंग विथ प्रायड आनी पॉम्प. स्पीकर सर, त्याच पद्दतीन आमी एज अ ऑपोजिशन डिस्टर्बूय जालेले आहाय कित्याक जेन्ना एक फॉर्म्युला अडॉप्ट केलो जे क्वेश्चनारात वेळार क्वेश्चन सिलेक्ट करपाक, त्या वेळार गेल ते विधानसभेन जो फॉर्म्युला आशिल्लो एक ऑपोजिशन आनी एक रुलींग तो ह्या असेंब्लीक ह्या विधानसभेत जावंक. तुका सगळ्यांक खबर आहा की द स्ट्रेंथ ऑफ द ऑपोजिशन इज पुअर आनी तूं एक कस्टोडियन पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसीचो, तूं एक कस्टोडियन ऑफ दीस हाऊस. आनी जेन्ना तुजे स्पीकर सर म्हाका दिसता द रिजल्ट्स इन इक्विटी एंड जस्टीस हे मेळटा जेन्ना ऑपोजिशनाकूय चान्स फावो जाता तेन्ना. तो स्पीकर सर, इट इज ओन्ली वेन यू स्टँड विथ द ऑपोजिशन दॅट खरेंच जे कन्वेन्शन असेंब्लीचें आसता इज रियली मेट एंड वी put the questions of the people. Speaker sir, जेन्ना हे राज्यपाल भाशणाचे उलोवचे पयलीं म्हाका उगडास दोतोर मनोहर राय सरदेसायाचो येता आनी जेन्ना उगडास येता तो एक लोक कवी आशिल्लो आनी 18 जानेवारी 1925 तेगेलो जल्म जाल्लो आनी दीस इज द सेंटेनरी इयर. सरकाराक म्हाका दिसता विसर पडला, दे आर फॉरगॉटन. पूण स्पीकर सर, तेगेली एक कविता जे 18 जून दीस हॅड इमॉर्टलायज द क्रांती दीस आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर गोंयकाराच्या जिबेर ताजी उतरां नाचता. भावा तुका याद आसा 18 जून जायत जागे. आय एक्सपेक्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर that as centenary year announcement should be made to this great Goan poet and a great philosopher. Speaker sir, jenna address of the governor ache उलयतना माननीय राज्यपालजीन जे म्हाका दिसता क्रिटिकल इश्यू आशिल्ले जावं he has not spoken about Madhai, he has not spoken about the threat of corruption and he has not spoken about piecemeal erratic change of land use. Speaker sir, अशें दिसता की जे गव्हर्नर एड्रेस स्टार्ट जालें, this was a platform for the government only to showcase its achievements and hide the failures. Speaker sir, to balance this story of sugar and honey, I have come out with a performance card based on specifics that are measurable. And Speaker sir, there is a grading system. A stands for excellent, yes, सरकाराक excellent हांव दिता. B stands for very good, C stands for good, D stands for average, E stands for satisfactory, and F stands for fail. Other Speaker sir, पहिले सुवातेर the Honorable Governor has failed to mention about the governance. The governance seems to be at its worst casualty. The governance today, Speaker sir, this government has moved from governance to appeasement. शासन प्रशासन सोडून दी, फक्त चल्लां तें appeasement. Speaker sir, I will be very specific.
फॉर एग्जाम्पल weakening of institutions, जावं लोकयुक्ता, जावं स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन, जावं वुमन कमिशन. Where is the state planning board? केन्ना जाली meeting तेजी? Because a low progress in providing finances to zilla panchayats, to village panchayats. There is no positive change of power in municipalities, in village panchayats. Aaj, because there seems to be a total failure to check corruption. ये सूट बूट जे येताले आमचे मायकल बाब सांगताले ते भोंवत आहाय सगळे डिपार्टमेंटा भोंवत आहाय. Because हें चोयल्यार this current government seems to be there is a collapse. आणि this situation म्हाका जेन्ना हें सिट्युएशन गव्हर्नन्साचें उलयतना दोतोर मनोहर राय सरदेसायाची एक कविता याद जाता. कवितेचें नांव ही लोकशाय. त्या कवितेन ताणें म्हणलें, पांडुलो पाळो गोंडुल्या गाड्याक, कांडुलो कोणो अंतुच्या आड्याक, लाद्रूच्या शेतांत पेद्रूची गाय, ही लोकशाय. स्पीकर सर, ही कविता दोतोर मनोहर राय सरदेसायान जी म्हणलेली, इट इज exactly of how the administration is happening. Speaker sir, jenna disaster management ache uloitna, there seems to be a total failure with regards to disaster management. Every day seems to be a field day for central government to interfere in the affairs of Goa. And the needle of suspension is on these central leaders. Because remote control seems to be from Delhi. Delhi decides for Goa. There is no special package with the financial constraint that the state of Goa is in. No package announced. And Mukhyamantri has equated the situation of governance to three things. And the Chief Minister makes these statements to divert the attention. First of all, he makes statements on the Portuguese. Speaker sir, Jenna Mukhyamantri statement kota ki he wants to wipe off the Portuguese. Now, what does this mean? We expect the Honorable Chief Minister to tell us. Ani, what are the signs left now? Anta kesli sign hai inga goyant, Speaker sir. I believe that the Honorable Chief Minister is digging the skeletons of the dead past. Ani ekida kota, maybe some part of his organization is forcing him to do that. Is this the way to exhibit nationalism, Speaker sir? Is this the way? I think the Honorable Chief Minister needs to clear. Dusra Mukhyamantri kota, he makes derogatory statement on Pandit Nehruji. Now, Pandit Nehruji was the first Prime Minister of India. He was the builder of modern Goa. And his contribution towards the country and his contribution towards Goa is also there. And I believe it is unbecoming of a Chief Minister of Goa to make derogatory statements. I won't get into detail. तिसरे मुखेलमंत्री जे कोता तो डायवर्ट अटेन्शन काँग्रेसीचे उलयता की काँग्रेसान कितें केलें काय म्हणून. आतां कालच्या दिसाक तेणें सांगिलां 10 वर्सां डेव्हलपमेंट जालें. आतां स्पीकर सर, पयरच्या दिसाक तुवें आहलो, मुखेलमंत्री आहलो, हांवूय आहलो. जेन्ना प्रताप सिंग रावजी राणेलो बर्थडे आशिल्लो, 85th बर्थडे, त्या वेळार मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा म्हूण तेणें बूक रिलीज केल्लो. आनी कितें चल्लां स्पीकर सर, कितली उदरगत काँग्रेसीच्या टायमार जे जालें. आनी ही हॅज सेड इन हिज स्पीच that Goa got statehood because there was a Congress government. So, Speaker sir, हें कितें चल्लां. आनी जे तेणें सांगलां की in the last 10 years it has been done, that means भाऊसाहेब बांदोडकरान जें केलें तें कांय ना, प्रताप सिंग राणेनूय कांय केलें ना, आनी म्हाका दिसता दिगंबर कामतानूय कांय केलें ना. अशें तरी हें जें काल स्टेटमेंट केलां तेजें तरी दिसता. स्पीकर सर, आज जें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आहा, the state of Goa is crying for attention. Why is it crying for attention, Speaker sir? If you look, there are 72 criminal cases. And these criminal cases involve the staff of the police or of the department. September 23rd, 6 murders in 5 days. Aaj, je rapes, robberies, thefts, child abuse, ye वाडत आसा. Speaker sir, जे शूटिंग फार मारपा इन्सिडेंटूय जाता. फातोड्डाच्या गांवांत एकलो येयलो भायर फार मारपा लागलो. Speaker sir, जे ड्रगाचे जे चलता, टुडे दीस ड्रग मेनन्स हें उत्तर गोंयांत चलता, दक्षिण गोंयांत चलता, कोस्टल लँडान चलता, हिंटरलँडान चलता, गोंयभर चलता. आनी म्हाका दिसता गोंय हें ड्रग्जान स्वयंपूर्ण जाला. गांजा मुट्ट्यान सगळे कडेन मेळटा, सगळे वयताय थिंगा सगळे गांजा गांजा कोताय. स्पीकर सर, आज जे मेनन्स ऑफ बेगर्स, आज दीस मेनन्स ऑफ बेगर्स ही एक ट्रायब आहा.
आणि हे ट्रायब हे जे बेगर आहे जे भोंवताय गोंयभर दे हॅव मेड गोवा अ टेम्पररी होम आणि आय थिंक that the honorable chief minister needs to look at this menace and clarify at the earliest. It's because law and order jenna uloitna jenna माननीय राज्यपाल gives them such a good rating, I fail to understand the situation in Goa. जे पेंडन्सी आहे केसील्यो it is almost 90%. आणि जे crime detection आहले several reports are saying that scientific investigation is lacking in the state of Goa. The honorable governor fails to address that. ओयत्या थिंगा पुलीस आंदा ओयत्या थिंगा लोकांक पिट्टाय शॉपान पिट्टाय बारान पिट्टाय हे बंद जावपाक जाय स्पीकर आतां एड्युकेशनाचेर जेन्ना उलयतना with the overburden of portfolios education seems to be in the casualty. Now when I say that speaker let me be very specific. Jenna NEP चे उलयतना national education policy we are told that the implementation has commenced. However, सगळी जी इस्कोला चयल्या they are not prepared for the national education at foundation stage. They are not prepared. Training आणि orientation जे टिचराचे जावपाक जाय आशिल्ले हे inadequate आहा. Infrastructure basically needs to be toned up. Because jenna आज जरी तो इस्कोल चयल्या they are in a complete bad shape. आणि कितले ओनर ऑफ लीज स्कूल्स आर आस्किंग फॉर देअर रेंट हे रेंट तांकां मेळना कन्फ्युजन जाला अबाउट द मिड डे मील स्कीम एंड द मिड डे मील प्रोवायडर्स आज बालरथाचे जेन्ना उलयतना हांवें मुखेलमंत्रीक सांगलेलें की आमच्या कुंकोळच्या गांवांत जेव्हा एक्सिडंट जाला एंड द चिल्ड्रन वर टेररायज्ड ही एक्टेड स्विफ्टली एंड ही सेंट ऑल द कलेक्टर एंड एवरीवन देर टू द सायट बट स्पीकर सर दी भुरगीं सारकी भियेल्लीं बिल्ली कित्याक ड्रायव्हर मोडपा लागलो स्टियरिंग लॉक जालो मू आनी रिपोर्ट बोलतो येयला नाव वेदर द मॅनेजमेंट टेक्स केअर ऑफ दीस थिंग्स वाय शूड वी प्ले विथ द फ्युचर ऑफ आवर चिल्ड्रन आय थिंक अजून हांवें पयर म्हणलें बालरथा अजून तीच बास एक फोटाश एक लायटीची बास थिंगा सकाळ 6 भुरग्यांक घेवन वयता आय थिंक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शूड लूक एट इट दीस इज नॉट सेफ फॉर द स्टुडंट्स आज जे हायर एड्युकेशन पोस्ट आहा either these posts are vacant or they are on contract basis, especially in the universities. Aaj government is called, there seems to be a threat for closure of these schools. And to whether they would be handed to private players, there's a big scare. It's because a private university in je Vidhan Sabha gelte Vidhan Sabha ek bill aali. And the je private university ji fees hai ti 10 crore ki dali te 5 crore kele. Ani 2 crore aale te 50 lakh kele. Is this done to degrade our standards, Speaker sir? Despite all this, हे सगळे चोयन हांव ह्या एड्युकेशन सेक्टराक एवरेज मू ग्रेड दिता कित्याक थोडे स्पीकर सर गुड प्रायवेट स्कूल्स आहा ते प्रायवेट कॉलेजीस आहा देर आर गुड गव्हर्मेंट कॉलेजीस आज तूं एड्युकेशन फिल्डान आहा आनी तुका खबर आहा की भुरग्यांक काळखांतल्यान उजवाड हाडपाक तुगेलो प्रयत्न आहा इतली व्हडली स्कूल इन्स्टिट्यूशन तूं रन कोता इट्स नॉट इजी बट हुंय ना हुंय सरकारालो हुंय ना हुंय हेल्प फावो जायना हिंगा म्हाका दिसता स्पीकर सर कित्याक हांव म्हणटा एंड देर इज बेसिकली एन अटेम्प्ट टू रॅटल विथ द सिलेबस when I say to rattle with the syllabus speaker sir je courses ahay they are rattling in the courses this defeats the purpose of education and that's because doses of mythology find places in history and it is faith and only blind faith that is grabbing space in the formal education sector. This, Speaker sir, should not happen. Aaj, Speaker sir, jenna ease of doing business पण industries आचे जे उलयता आणि व्हडली आश्वासनां दिता but the stakeholder says that Goa is not the location to do business. This is from several industrialists. Aaj, the aggression, the way the industry minister basically is trying to explain. I am telling you, Speaker sir, a plot delay. This is the biggest scam in Goa's history. IDC je plot je ditay, this is the biggest scam. Je bashen manipulation zala. आणि हे कोणा खातीर जाला हे भायले मनशा लागून जाला स्पीकर सर आज हांव माननीय मुख्यमंत्रीक याद करपाक सोदता कित्याक प्रत्येक विधानसभेन आमी तें उलयता आनी आज म्हाका दिसता लोकांले पेशन्स वी शूड नॉट ट्राय जे कुंकोडच्या गांवांत आज जो इंडस्ट्रीचो पोल्युशन जाता आनी आमी
We gave them a thing in writing. We got people from Kunkolim there. आज म्हाका दिसता हिंगा ते वयर आहाय पोसोन आहाय स्पीकर सर. आज हे एक सिट्युएशन इतलो गंभीर आहा. हिंगा 4-5 हजार इलिगली लोक रावता इंडस्ट्रीजान. हिंगा एनक्रोचमेंट जाता. एनक्रोचमेंट जाता कित्याक तेंगेली दादागिरी आहा. In low-lying fields, low paddy fields, and basically तांकां पळोवंक ना स्पीकर. In the name of industrialization, they are doing all this दादागिरी. आनी हे थोडे एजंट आहाय. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन चॅक करपा जाय कोण पार्टनर आहाय ते. आमदार कोण पार्टनर आहाय काय? थोडेशे पार्टनर आहाय अशें म्हाका दिसता. हें चॅक कर. थिंगा जे फॉर्मेलीन बी जे घेवन भोंवताय, जे बाब विरेश सांगतालो, आतां हिंगा हे दोड वॉल ऑफ चायना बांदिल्या. दुसरे मनीस घुसता मुखेलमंत्री बरे सांगपाक की आपूण चेअरमॅन म्हणून सोशियादार चेअरमॅन उलटा उलयता, तो आसूना. सो दीस इज अ व्हेरी सिरियस इशू जे आज एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटर करपाक कसलेच सुविधा ना. जे ETP प्लांट आसपाक जाय, that these people are not following. Yeah, this fish mill has created nuisance. And now I think this is the 6th time I'm speaking on this. And there will be a law and order situation. Poicha disak ami gelle. I request the Honorable Chief Minister, please look into this very seriously, and I believe that you should come to the industrial estate. Let us have an inspection day. Kidak, let's not allow people to take law in their own hands. Because जेन्ना IPBचे उलयतना आज there seems to be no transparency in IPB because जे huge investment promise कोते ये project जाता है जाई and there is no tracking on the employment जे figure दिले. What was the employment promised and what is the employment actually given? Speaker sir, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय आनी कितले गोंयकार थिंगा दिले. कित्याक इतल्यो जमीन 13 लाख सुमार जमीन गोंयच्यो हांकां इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिले. कितले गोंयकाराक तेजो फायदो मेळ्ळा. स्पीकर सर, medium and small enterprise, there seems to be no compliance of the grievances. They have gone to the Honorable Chief Minister. Hopefully he announces some relief for them in the budget tomorrow. आज डार्कनेस जे आज मायनिंग आज जातोलें फाल जातोलें केन्ना जातोलें हें म्हाका दिसता. I only hope that this starts within when we are MLAs at least. Speaker sir, हांव टुरिजमाचे उलयतना जे माननीय राज्यपाल failed to mention, आज tourism industry is the only bone. Mining backbone ahlo, आज this is the only bone. But it is today and henceforth, it is only the tourism sector that looks like will take Goa's flag forward. And we cannot afford to fail at any cost. जे एक shocking जे चलता स्पीकर सर, जे tourism stakeholder are saying that they have lost 50% of their business in the peak season of December. आज in the month of December, if tourists have lost their business, I think the Honorable Tourism Ministry should focus on their deliverables. जे डिलिव्हर करपाक शकताय वयताय थिंगा दुसरे कडेन नाक घालताय. जेन्ना हांव सांगता जेटी पॉलिसीन घुसताय आनी खंय घुसताय. आतां स्पीकर सर, big consultants, itle report, itle consultant. Why is the tourism industry failing? Whether MOPA, whether it has taken tourist footfalls, the benefit Goyak Zawpak Zashilo, is it giving benefits to the neighboring states? Has the government checked on this feasibility? MOPA so jenna a benefit Goyanku yeta or neighboring state aku yeta? Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे tourism sector and jenna drugs, casino, somewhere we are losing on international tourists. And I think that the government of Goa and the Honorable Chief Minister, Tourism Minister needs to look at this seriously. Aaj Goa, the capital, is known to be Sin City, like Las Vegas, in Nevada, where casinos are there. Oita thinga sole casino galtan, my kon VIP area te bond ma dete holding my patukte. O show kityak speaker sir. How Mukhyalmantri lage magta. Bond kor, goinch lok salute ko to tuka. Zat zala bond kor. Kityak, I know you all are expecting revenue, but amgele barik lok aaj ejer je maka dista ye online gambling je cholta ejer hui na hui goinkara hui trust jata speaker sir. Speaker sir, अनेकूय प्रयत्न म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक प्रधानमंत्री सांगले
गोंयचो साहेब म्हणून ही एक्नॉलेज्ड द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. आय बिलीव गोवन्स आर ऑल नोन टू बी हार्मोनियस, पायस, आनी जेन्ना हें कम्युनल टेन्शन जाता तेन्ना म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें आमगेली जी इमेज आहा गोंयची ही पाड जाता. It is up to the Honorable Chief Minister to keep Goa's flag high in the future. And I hope that these communal incidents, why are they happening? आणि हे कोण नॉन-स्टेट एक्टर गोंयांत येता आनी सगळें हें जें चलता स्पीकर हें म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. इंटरनॅशनल टुरिस्ट और टुरिस्ट डू नॉट लायक दिस वॉट इज हॅपनिंग. स्पीकर सर, आतां हांव येता एफ ग्रेडीचे जे दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड. फर्स्ट जे फिस्कल मॅनेजमेंट, कालच्या दिसाक जेन्ना आमी उलयल्ले की देर इज एन FRBM violation and the ratios are different, I said it was a CAG report. I am placing that report on the table of the House. Speaker sir, आज जे borrowing आहा 36,000 crores. How do we basically recover this? And Speaker sir, 36,000 crores मा प्रत्येक गोंयकाराचे 2,20,000 रीण, तुझे रीण, तुगे बायलेचे रीण, नातवाचे रीण, भयणीचे रीण, शापायचे रीण, शामायचे रीण, आणि देर इज नो फॉर्म्युला टू रिकवर दिस. दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे वॉट एवर रेव्हेन्यू इज कमिंग इज गोईंग इन टू लोन सर्विसींग. आणि जे GST कंपेन्सेशन जे फावो जातालें हें म्हाका दिसता हें लोकांक हें पोत्ते GST कंपेन्सेशन हेज स्टॉप्ड. लास्ट टायम यू सेड दॅट यू वूड गेट 800 crores, I remember, during your budget speech through mining and other allied activities. How much has come, Speaker sir? जे गव्हर्मेंटाचे जे प्रोजेक्शन ऑफ मायनिंग सीम्स टू बी ओनली ऑन पेपर. जे ग्रीन सेस आमी बोवाड मारीत आहाय आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन जे सगळे रिसिवेबल आहाय फ्रॉम द स्टेट गव्हर्मेंट, यू शूड कम आउट विथ अ व्हाईट पेपर. ऑलमोस्ट thousands of crores are receivable. You should come, Speaker sir, with this white paper. Fiscal managementचे जेन्ना उलयतना स्पीकर सर पोत्तो उगडास मनोहर राय सरदेसायाचो येता. तेगेली कविता 2 उतरां सांगता तेली. भाड्याच्या बुटांक चोरिल्लीं फितां. स्पीकर सर, ही तेगेली 2 उतरां जे तेणें सांगलेलें. दिस इज द सॉरी स्टेट ऑफ फायनान्सीस टुडे. वी हॅव टू स्टील टू डेकोरेट आवर बॉरोइंग्स. सो म्हाका दिसता it seems to be bad, prudent, not good fiscal management. It is a continued process. Government is a continued process. But I think the Honorable Chief Minister is young, energetic. He should look at new avenues rather than, since it is a continuous process. Congressaचे घाल, Congressa time 7,000 crore आहले आणि 36,000 जाला. तू मुखेलमंत्री जाल तेदो कितू फिगर आलो तो खबर ना म्हाका. पण म्हाका दिसता you have to look at new innovative ways. Speaker sir, जेन्ना आमी शेताचेर आनी कृशीचेर जेन्ना उलयता, शेती आनी कृशीचेर ह्या खात्याचेर, जेन्ना त्या वेळारूय म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो उगडास येता. तेगेली कविता, मुझे गोंय गोरवाचें, मुझे गोंय माडाचें, आरसराच्या गोडयेचें, मुझे गोंय कातली विकून कोट्टी घेवन सोरो पिता. आतां दीस वॉज प्री-लिबरेशन, दीस वॉज द स्टेटस ऑफ गोवा. And I believe that today also, basically, we continue to fail in the agriculture and the horticulture. Both these departments. या सरकाराचो फोकस, कृषी या सरकाराचो फोकस शेताचेर घरां बांदपाचो आसा, शेताचेर आनी शेतकाराचेर ना. The focus of this government or the department is to build farmhouses, not on farms and farmers. Speaker sir, जे एग्रीकल्चराचेर उलयल्यार, जे म्हाका दिसता संजीवनी शुगर फॅक्टरी जो इश्यू ते घेवन येताय आनी म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. आज जेन्ना ऑलमोस्ट 15 lakhs square meters वर एक्वायर्ड, वेदर दे आर कन्फ्युज्ड एंड वाय आय नो दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज पेईंग द कंपेन्सेशन टू देम, बट समहाव दॅट इथेनॉल प्लांट हें जावपाक जाय आनी तेमी ते गेल्ले पोत्ते मुखेलमंत्री बोले गिवन एन आन्सर. आय होप यू लूक इन टू दीस स्पीकर सर व्हेरी सिरियसली. आतां एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचे उलयतना इट इज व्हेरी इंट्रस्टिंग. आतां नेलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आहलो, मुखेलमंत्री हे मातशें आयक, एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आशिल्लो तो पयलो आहलो चांदोरच्या गांवांत. ओन्ली गोल ने से नो टू कोल म्हणपाक पयलो आहलो. आतां ही स्टँड ऑन द 3 linear प्रोजेक्ट. गोंयांत कोळसो नाका,
हें म्हणपाक पयलो आंताचो एनवायरमेंट मिनिस्टर चांदोरच्या गांवांत आशिल्लो. This was the epicenter for the coal agitation. It is very surprising to see his stand now. Aaj notification on Tiger Reserve is not there. There is no progress with regards to Madai. आमी जेन्ना विधानसभेन प्रश्न केले, फॉरेस्ट मिनिस्टराक प्रश्न केला, इज विथ द टायगर नोटिफिकेशन जे जजमेंट येला, इज मादय सेफ? कांयच जबाब ना. WRD मिनिस्टराक प्रश्न केलो, सेम प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. त्या वेळाराचे एनवायरमेंट मिनिस्टर काब्रालाक प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. स्पीकर सर, वेर आर वी हेडिंग? आनी हे कोल हँडलिंग ह्या दिसान संकल्प उलोवपाक लागला पोत्तो, म्हाका खबर ना. हे म्हाका दिसता हे कोल हँडलिंग जे जाता, दिस स्पीकर सर इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय गोवा एंड गोवाज फ्युचर. सो वेस्ट मॅनेजमेंट जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट, आज government praises the waste management scenario in Goa. But Speaker sir, tell me one place where we have successfully created Jeff is free from plastic. एक जागो दाखोयचो. Speaker sir, forest fires, industrial fires and industrial accident. हितून सगळे आमी जे फेल जालेले हे सरकार फेल जालेला. Speaker sir, आता हांव एक्सिलंट रेट जे A ग्रेड हे सरकाराक दिता. जेन्ना A ग्रेड दिता स्पीकर सर, जे honorable governor speaks about basically traffic fines that they have got. Ada speaker sir, ODs 1000 deaths, 2500 deaths, jo bab Viresh sangtalo, and most are below the age of 30. This is shocking. Speaker sir, January च्या 1 तारखेक 4 जां गेले न्यू इयराक. Within 14 days, Speaker sir, 14 more deaths. Speaker sir, road accident and road deaths. Goa being such a small state, why is pratyek disak eklo goenkar ya म्हाका दिसता they are dying due to these accidents and je road engineering, whether it is better traffic management. Poicha disak म्हाका दिसता the honorable Transport Minister, the Central Minister, Nitin Gadkari ji has given you all 100 crores. Last time, the Transport Minister was passing the buck on the PWD Minister, saying that the black spots could not be identified. ये एशी तेशी जान म्हाका दिसता मुखेल मंत्री जेन्ना आज PWD Minister हा, ये तेणे रिजॉल्व करपाची गरज हा. So our grade as the killer state is A excellent. Speaker sir, जे गोंयचे DNA हा, जे आमगेले गोंयकारपण आहा, स्पीकर सर, हेजेर उलयतना परत उगडास म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो येता. हांव गोंयचो गोंयकार ह्या कवितेन तो उलयता. मोगाचो मुणकार हांव, शांतीचो फुलकार हांव. सोबीत आमचे गोंय ह्या कवितेन तो उलयता. आमचें गोंय मेकळेपणाचें, मनीसपणाचें आनी भांगराचें. स्पीकर सर, गोंयकार हो धर्मीक आसा आनी गोंयकार कुड्डो न्ही, ताका कुड्डो करिनाका. Speaker sir, when we talk about eroding Goa's DNA, now je drug menace jata, white collar prostitution. When I say white collar prostitution, this is the actual prostitution that is happening in various hotels. Speaker sir, this basically is eroding the Goa's DNA. And there is a saying, rivers never go in the reverse mode. But I believe that the Honorable Chief Minister seems to prefer to go in the reverse. We hear him regularly speaking, severally now, recently speaking about urban Nexal. ते प्रश्न हांवें घाला, पोस्टपोन जाला. गोंयांत कितले अर्बन नॅक्सल आहाय का म्हणून आन्सर मेळना. हांव रावतां स्पीकर सर. हें म्हाका दिसता, my only advice is that we as lawmakers should speak with maturity and we should basically, Speaker sir, open our mind before we open our mouth. Speaker sir, Goa is a glass half full of its DNA. गोंयचो पेलो ओ गोंयचो जे कप आहा ओ ओद बोल्लोलो आसा. कित्यान बोल्लोलो आसा? आमच्या सैमान, आमचें हेरिटेज, आमचें दायज, आमची संस्कृती, आमची कला. आमकां कितें करपाचें आसा स्पीकर सर? हे ओद ग्लास पड आहा तो टॉप अप करपाक जाय. पूण when we top up, Speaker sir, we should exercise care of what is already inside the cup. जे आमगेले original DNA ha, we should exercise care while topping up this glass, Speaker sir. Speaker sir,
the Honorable Governor has opened up with the outstanding organization of the national games. पण आयच्या दिसाक सुरवातेक जेन्ना आमी प्रश्न काळ जालो त्या वेळार म्हाका दिसता आमी म्हाका दिसता एक इतले इव्हेंट जाले आनी जेन्ना पावस पडो नॉन सिजनल रेन मेड मॉकरी ऑफ दीज वेरियस infrastructure projects. Now, Purple Fest is good, but when I talk about Purple Fest, because I believe that this type of fest should be seen in all the government departments. The pension was 2,000 rupees in 2012. I believe that a minimum of 5,000 rupees at least should be given to these persons with disability. Je Mantriya, he's got the courage and the passion. You could look at it from the event, but Speaker sir, what happened in Sanjay school? 110 burge, आज today, Speaker sir, their school is shut and they are in stress. And some people, Speaker sir, have even gone to the, because of stress, to the mental center, they are gone there. Several people are stressed. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना रस्तो हॉट मिक्स कोता तेन्ना सारको बरो दिसता पण 14 दिसान ताका फोंड पडटा हड्ड पडे जेन्ना आमी आज पर्पल फेस्ट केलो जेन्ना you have raised the expectations of the persons with disability. I believe that you should take it to all the talukas, but do it on a smaller scale, more effective. Maybe your international purple fest you could do every alternate year. Because Speaker sir, zog kelo and magi og raवल्या तेच जायना ते. म्हाका दिसता Honorable Minister should look at this because Speaker sir, today there are several associations and all of them complaining about the same. Speaker sir, आज Honorable Governor congratulated that the government saved properties worth 20 crores through firefighters. पण आज Speaker sir, जेन्ना आमी हे 20 crores property was saved, forest fire जाले तेन्ना कितले म्हाका हिंगा मंत्री ना एक स्नेक मेळ मा आन्सर दिला सगळे पण गोंय फॉरेस्ट फायर जाले फॉरेस्ट मिनिस्टर आन्सर दिला म्हाका एक पायथन मेल मो रिप्लायन हें कितें चल्लां स्पीकर सर केसली फोकाणां आनी जे हे फॉरेस्ट फायर जे फायर टेंडर घेवन भोंवता ही मॉडल 1986 पासून आहा हे काँग्रेसान हाडून दिल्ल्यो त्या वेळार हे फायर आजून चलताय स्पीकर सर तर हे चेंज करपा जाय ह्या सरकारान स्पीकर सर आय फेल टू अंडरस्टँड द लिंक with the MOU with Paytm and zero tolerance to corruption. जे तुवें एक सारको फार मालो गव्हर्नर एड्रेसा दिसाक जो तुवें फार मालो तेजेर आनी हांव चड उलयना हिंगा भाशाभास जाल्या बट दॅट एक्सपोजीस द गव्हर्मेंट स्पीकर सर आज सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचेर जेन्ना उलयताय त्या वेळार स्पीकर सर हे जे थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जावं रिवर माधई जावं टायगर रिजर्व this has all raised question आज टायगर रिजर्वा जो इश्यू आहा why are we challenging this in the Supreme Court स्पीकर सर this जे म्हाका दिसता सांगेचे आमदार हिंगा आहाय जेन्ना सॅक्रिफायस लोक सांगेच्या लोकांक केलो because of the dam but the effect of it percolated to the entire state. When Tiger Reserve is declared, it is for sure that Madai is safe. And म्हाका दिसता Speaker sir, the government needs to understand this. Speaker sir, जे celebration जे हितू स्पीचान केल्या, celebration of catchy words, अंत्योदया focus on जे focus is on the last person. आणि जे महात्मा गांधीजी सांगतालो सदांच, ग्रामोदया, सर्वोदया, progress of all. ही सगळी जी coinage आहे Speaker sir, these are just words or vernacular phrases just played in the speech. आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोवा विकसित हे स्पीकर सर म्हाका दिसता हूंय ना हूंय द गव्हर्मेंट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो नोज स्पीकर सर अंडर अन्नपूर्ण योजना हे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप देर इज ओनली वन सेल्फ हेल्प ग्रुप that is basically received approval for to run a canteen in the FDA department. Governor speaks about the double engine sarkar and he's ended about it, but Madaiche kite. When the Prime Minister came yesterday, a lot of Goans expected that he would also give us relief with regards to Madai, with regards to ST reservation. आज ST reservationाचो जो बोर्ड जालो आनी जे डिस्कशन जालें कॉलिंग अटेन्शन आनी तुमचे सॅटर्डे गेला आनी तुमी ताका उतर दिलेला I hope that the Honorable Chief Minister has discussed with the Honorable Prime Minister of this ST issue
and this is in the interest of this ST community under 330 and 332. या संविधाना कलमा प्रमाणे हो तेंगेलो right, and I believe that the Honorable Chief Minister has given them positively. I hope that before the Lok Sabha and delimitation commission tu je sangala te bosoitle म्हणून OCI card holder, the Honorable Governor has not spoken. Aj jenna goinche, it is a shocking trend to see the amount of Goan youth migrating for better opportunities. But hui na hui tengalo fudar, they are in the dark. And this also requires the double engine Sarkar to help them. But the Honorable Bagadista, the Honorable Governor has failed to basically address this issue. Aj jenna smart utility monon je kela, I hope that this smart utility is not like smart city je kon udela. आम्ही मुखेलमंत्री गेले त्या वेळा सांगलोले हो कन्सल्टंटाक दोर म्हणून नीरव मोदी भाशी धांवतो मो तो ते क्रेडिट कार्ड बी घेन तूं तेन्ना हांसो ना मुखेलमंत्री क्रेडिट कार्ड घेन सगळ्या शॉपिंग पासून वतालो हे अंडर स्मार्ट सिटी 1,500 crore मोडला स्पीकर सर आनी थिंगा जो आमदार आहा तो आमदार म्हणटा ही इज ओनली नॉट शुअर ऑफ द स्टँडर्ड ही सेज वेदर सब स्टँडर्ड ही इज पुटिंग इट ऑन हिज प्रेडेसेसर लेट मनोहर पर्रीकर जी हे कितें चल्लां स्पीकर सर It is, I think government is a continuous process and someone, I think the government needs to take the responsibility, say yes and basically correct it rather than passing the buck on the predecessors. Because आज unemployment ache jenna figure ache uloyतना it is 9.7 as per Niti Aayog and CMI and je आज job fair म्हणून जाले job fair जेन्ना जाले 3 crore 10 lakh हे सरकारान मोडे and jenna sarkaran job fair mode 21,780 youths applied for it. Only 576 youths got jobs. Now Speaker sir, why there is no job fair in 2023? Have you all basically eradicated unemployment issue? Aj social welfare acha hang uloillo. The amount that is pending, 12.5 crore pending of the unorganized and sector who got COVID. Some has been dispersed, there is no doubt, but you should allocate funds on priority to this social welfare department. 1 crore 14 lakh to the families who died of COVID, persons with disabilities, their dues are pending. The beneficiaries basically, the post-matric, pre-matric of SC, ST students, their scholarships are pending. Atal Asra, Honorable Chief Minister says that 9 crores has been excess. I hope you have created more provision in your budget this year to basically OBC, SC, ST. My constituency is because very less, there is no doubt, but pro-centric in Goa, I believe, equally this has to be distributed. Speaker sir, aaj Ladli Lakshmi dues, I believe is almost 80 crores. Honorable Governor says that 80,000 applications have been given, but there are almost, I think, so 14,000 applications pending. Any Minrega worker, 8,000 लोकांक स्पीकर सर जे आमकां आन्सर मेळ्ळें 322 रुपया दिल्ले दिस बिलोंग टू दी SC, ST, दे आर वेटिंग फॉर देयर ड्यूज. आज जे वीज मंत्री हिंगा आहाय 1,000 करोडांनी हे पयशे रिकवर करपाक जाय आनी आमचे दोतोर प्रमोद सावंतान उतर दिलेलें सरकारान दे विल नॉट इनक्रीज द पावर टॅरिफ up to 2 years, up to 25. But today, because this recovery has not been done efficiently, I believe that you all are taking the step to hike the price. Because 1 lakh sumar 3,480 defaulters are there who have to pay 1 lakh. There is division, the electricity department itself owns to the department. Because Maka this time a recovery from commercial establishments, steel plants, you all should do at the earliest. If it is sub judice, monitor it efficiently. Because sportsanoi जायते 2 crore sumar ye lokale pending ahay. Itle crore tumi national games ache mole. Anta manya Mukhyamantri, for your information, only from July to October. Only this month's training zala. Antye haun ing oir boson astalo 2012 kenna yetalo. ते दोन उलयताले national games आज जातले फाल जातले 10 वर्सां जाली. No training for these people. And कोणा भाड्या हाडे to represent Goa. Emaka, this is when you are confident with your double engine Sarkar, the training for Goa and Goans had to start long back. Rather than infrastructure, it had to be spent on this training of these people. And many venues, light was not there, infrastructure got collapsed. Emaka, this is because sir, hui na hui, प्रयत्न सरकारान करपाक जाय की असले वेस्टफुल एक्सपेंडिचर करपा न्हू. बिकॉज जे
सबस्टँडर्ड वर्क्स जे आहे स्पीकर सर जे 230 क्रोजाचे जे सेस आहा आज 230 क्रोजाचे जेन्ना सेस आहा this has to be recovered. Honorable Chief Minister last time said that he would recover, and after we raised it, a letter was sent to all these mine owners and whatever. But have they been recovered? This is something that goes in your kitty, you can spend. Speaker sir, employment and investment promotion board 228 projects, 16,874 crore was promised from 2014 to 22. These are the figures. Employment given out of 41,627, only 8,000 people are gone. How many gone? No one knows. Speaker sir, 13 lakh sumar zomin has gone for, which includes green cover, cultivable land, command area of irrigation projects. Madhaiche jenna mulile house committees avpak jay म्हणून, it was like as if a victory. That house committees only one meeting has taken place. It is dormant. Pravache office jenna announcement Mukhyamantrin kelo Vidhan Sabhen, it felt like as if we won the battle. But I don't know what is the future thing after the announcement of Prava. We have failed to expedite the quick hearing in the Supreme Court as well. Tariq pe tariq pe tariq. Speaker sir, yamaga dista, and we have failed to withdraw the DPR. Speaker sir, education ache uloitna, there is no structural audit of almost 1,315 schools are there. 663 are without any structural audit and safety audit. Whether the Chief Minister will look at it very seriously. Rents are not paid to up to 8 crores are not paid for so many years. The schools are in dilapidated condition. As per your reply, we school and one higher secondary is in dilapidated condition. Speaker sir, there is a failure to detect the petroleum leakage zali. आणि हे जुवारीवाले इतले 50,000 crore स्कॅम मुटाले इतली जमिन्यो आमगेल्यो. स्पीकर सर, what happened to the revenue minister's answer? And now there is upright sale, right, left, center, east, west of all these plots, and they have amended the TCP Act for giving plots up to 200 square meters, 150 square meters. What is this? Speaker sir, this is nothing but rampant corruption. Speaker sir, जे लिकेज जाली 25 दीस आमी ते अंकला मेळपाक गेले, उज पेटलो थिंगा. पयलो हो गेलो मिनिस्टर गेलो, तेजे नंतर आम गेले. थिंग गेल्या तो जाणटेलो अंकल रोटा की आपणा किडनी डिजीज जाली जाल्यार खबर ना म्हणून. ही वॉज वॉमिटिंग. He was a senior citizen who came from abroad and he was there in Goa. He drank that water. And there was a failure in the disaster management. This is like a ticking bomb, Speaker sir. We need to basically spend a lot with regards to our disaster management. Staff selection process, I think the Honorable Chief Minister has taken another 3 months for it. Speaker sir, official language ache jenna uloitna aaj je academic knowledge that has to be made compulsory. When we say compulsory, it is for jobs. Goenkarak jenna job compulsory konkani korpak jay. And there is a provision in the Act, and the Honorable Chief Minister should make sure zawpak jay, Speaker sir. Wasteful expenditure, almost 600 crores. How many post facto approvals? These are people's thing. I think we need to go, Jenna, we seem to be in like a financial crisis. The Honorable Chief Minister says that we are a better model than Punjab. But why we should wait, look at Punjab's model? As Goa's model, I think the Honorable Chief Minister needs to work very seriously. The first project hai, 3 linear project, Zao, smart city, as an impact, has it been checked, Speaker sir, whether this is benefiting Goa and Goans is a big question mark. Speaker sir, aaj jenna, there seems to be a lot of attempts of land conversion, land transfer, and amgeli zomin zoritor gelyar, goenkarak mai kite uttole, Speaker sir. I believe, ejer uloitna porto yad maga Manor Rai Sardesayacho yeta. Tegili jiti utra halni, kaun kiena bangra tanti, देखून हांवें माल्ली कोंबी कालचाराती. Speaker sir, आमचें गोंय भांगराचें, and I believe that we should not kill it, we need to preserve it. Speaker sir, tribal developmentaचे जेन्ना उलयतना जे notification of scheduled areas and the protection of the rights of Adivasis, this is also something, Speaker sir, that the Chief Minister, being the tribal welfare minister, needs to look, and the Honorable Governor has not addressed the same. Healthache uloitna, Speaker sir,
साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तुकाय खबर आहा आज हें हॉस्पिटल काँग्रेसा काळार दिगंबर कामतान बांदलेलें. आज दिगंबर कामत तुमची बरी गेला बरें कितें जातो मू तेक कित्याक घाम काडटाय स्पिकर सर थिंगाय सारकें कांय जायना. आज हें म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इतले रिफरल जाता. हाऊ मेनी रिफरल्स टेक प्लेस तुकाय फोन येता सगळ्यांक आमकां येता. देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ, शॉर्टेज ऑफ नर्सीस, शॉर्टेज ऑफ MTS, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स. आज whether Speaker sir there is proper blood testing that is happening, I seriously think Speaker sir the Honorable Chief Minister has a medical background. Whether the finances are not given to the Honorable Health Minister needs to be looked at. These are very serious issues. आमी जेन्ना आमदार जाल्ले पयले आमकां आश्वासन दिलें. I congratulated him about a cath lab, about a neurosurgery facility. तो neurosurgeon सोमना एक दीस येतालो and bond because he requires backup in the ICU. Any cases आमकां Speaker sir आज 4 hours is a golden period. And जेन्ना 4 hours is a golden period for patients that have to be thrombolized, having a stroke, having a heart attack, it becomes very difficult. आणि जी सुविधा बारीकशें जें ambulance आसपाक जाय, there is also Speaker sir no proper ambulance is there. So Speaker sir, and what is the future? Whether this district hospital will be made into a private medical college, into a nursing college, or into what? We need the Honorable Chief Minister, Speaker sir, म्हाका दिसता, and the equipment, equipment थिंगा घालपाक जाय. This was the assurance given to us, but हुई ना हुई, हेजेर म्हाका दिसता, हे सरकारान कांयच प्रयत्न with regards to health. The doctors are efficient. We have everything efficient. The doctors participate, the dean participates, the superintendent participates, but there are shortage of staff. तुमकांय खबर आहा जेन्ना ICU जेन्ना beds are full, sometimes patients are shifted prematurely. For what, Speaker sir? Because there are no proper infrastructure. Speaker sir, Honorable Governor has spoken about MOPA as being one of the airports, but has remained silent on Dabolim selectively. What is the future of Dabolim? I said at the start that it would be a ghost airport, and it is heading towards that. Because for airports to function, and you were an MLA, I believe at that time, there was a report by International Civil Aviation Organization. That is the primary body for in the airline industry. They said that this was not feasible of 2 airports within close proximity. But today, Speaker sir, because of the manipulations of whoever has done it, whether the people of South Goa in the doldrums, whether the existence of MOPA has created tourist footfalls for the neighboring state, that is a big question mark and needs to be looked into very seriously. आज कसिनोचेर जेन्ना आमी उलयतना हे शिफ्ट जावपाक जाय म्हण तुवें आयकलां हे मांदोवीन शिफ्ट जावपाक जाय सगळे उलयताय. Speaker sir, why is this not shifting? And the GST, I had said about 10,000s of crores that has to be recovered. This could be used. But why is this government going soft on them? Speaker sir, म्हाका दिसता this government also and the Honorable Governor has failed to address the issue of appointing a full-time gaming commissioner. Or gaming commissioner when the has to be appointed is not being appointed. Why it is not been done? Speaker, so basically I have summed it up. आणि सुरवाती हांवें दोतोर मनोहर बाब सरदेसायाचो खूब उल्लेख केलो आनी खूब उगडास केला. Let me close by a line from this giant killer who was a philosopher, a poet, a thinker and a humanist. Speaker sir, this is from the poem Zayat Zage. आनी म्हाका दिसता गोंयकारान जाय जागपाची गरज आहा. तेगेली कविता अजून आसा पिडपी हांगा, अजून आसा नाडपी हांगा, शेतकारांनो मुणकारांनो, जाणकारांनो गांवकारांनो, जायत जागे जायत जागे. देव बरें करूं स्पीकर सर. Honorable Chief Minister. सारको टायमार उलयला. Speaker sir,
राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर सगळे जाण भाशण करताले. खरें म्हटलेलें अर्दे अर्दे वर, बट तेंच्यांनी चडूच वेळ घेतलो. आनी हांव तितूर वचना. आमी वयल्यान 6 जाण उलयले, तांकां चड वेळ मेळो न्ही म्हणून. तांचे पयर 3 जाण उलयले आनी आज उरलेले उलयले. स्पीकर सर, बाब युरी मनोहरराय सरदेसाय हांच्यो कविता तेणी मदीं बऱ्योच वाचून दाखयल्यो. म्हणून म्हाकाय बी मनोहरराय सरदेसायांची कविता पयलींच ताका सांगची पडली आनी ती कविता ताका समजुनूय सांगची पडटली म्हाका. हांव पयलीं कविता वाचतां, तूंय कविता समजून घे, कारण ताजो अर्थ तुका कळप चड गरजेचो आसा. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी. आमकां नागर धरूंक येयना, आमकां माडार चडूंक येयना, आमकां चुडीत मोडूंक येयना, रोग येना, लुवकूय येना, तासूंक येना कोण्याक आमी. असले आमी, मदले आमी. स्पीकर सर, ह्याच मनोहरराय सरदेसाय हांच्यांनी बरयल्ल्या कवितेंतली ताजी गत आसा. तेणी सगळ्यो कविता वाचल्यो, सगळें वाचलें, म्हणजे एक्झॅक्टली कितें सांगपाक जाय सगळ्या एडवायजरां कडल्यान बरोवन हाडलेली कविता बाकीचे सगळे वाचीत रावल्यो. नो डावट. येस येस, हांव खंय ना म्हणटा. यू सेंड इट टू द फॉरेन्सिक लॅब. घे ना ना बरयलें तें घे मरे. अरे तूं जेन्ना स्पीकर सर, ह्यो बजेट जेन्ना उलयता तूं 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 बरयत तें. स्पीकर सर, म्हाजी आसा बरोवपी दुसरो आसतलो न्ही म्हाजो. हें घे स्पीकर सर, मरे, हांवें बरयलें तें घे मरे. घे. स्पीकर सर, आसुनी तेणी खूब कविता वाचल्यो, 4-5 वाचल्यो, म्हणून हांवें एक शेवटची एकूच कविता सांगली. कशें मदले आमी ते. ही ती कविता तुवें बरयल्या? ना, मनोहरराय सरदेसाय. अरे मागीर ते उगडास तुवें केलें ना. सेंटेनरी इयर मरे. ते फुडलें सांगता तुका, फुडलें सांगता. मनोहरराय स्पीकर सर, मनोहरराय सरदेसायांचो जन्म 18 जानेवारी 1925. ताका सेंटेनरी इयर नेक्स्ट इयरच्यान सुरवात जाता, ह्या वर्साच्यान न्हू. स्पीकर सर, सी व्हेन वी एंटर, वी आर एंटरिंग द सेंटेनरी इयर. कितें स्पीकर सर? फुडल्या वर्सा तांचेय आनी रवींद्रबाब केळकार हांचेय बी फुडल्या वर्साच सुरवात जाता, 7 मार्च 1925. दोनूय सेंटेनरी इयर्स आमकां जर सेलेब्रेट करपाचीच आसा, सरकार आपल्या हाजेर डेफिनेटली दोनूय सेंटेनरी इयरांचो विचार करतले. आनी दोनूय सेंटेनरी इयरां खातीर आमी एक विशेश करून आमचे राज्य भाशा संचालनालयाच्या वतीन विशेष कार्यक्रम, कारण वी आर प्राऊड अबाउट द रवींद्रबाब केळकार. आमी प्राऊड फील करता बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्याय बद्दल. आनी तुवें बरें दिसलें म्हाका त्या निमित्तांत मनोहरराय सरदेसायच्यो काही कविता युरी बाबान वाचल्यो आनी युरी बाबान बरोवन काडल्यो, ही बरी गजाल आसा. ओके स्पीकर सर, प्रत्येकाक आमकां शिकचें पडटा, हांव ना म्हणना. हांवूय शिकताच आनी हांव शिकत आसा. ताणें बी शिकचो, तेणी बी बरो अजून खूब जाणां कडल्यान म्हणजे इटसेल्फ म्हणजे ताजो डॅडी एक्स मिनिस्टर, ताज्याय कडल्यान शिका सारकें आसा. खूब कितें शिका सारकें आसा. आनी म्हाका दिसता एक्स लेजिस्लेचर जे आसा पळय न्हू, तांच्याय कडल्यान शिकचें. म्हाजो व्हडलो टर्म, दीस इज 3rd टर्म ओन्ली. ओके, त्या ती प्रत्येका कडल्यान प्रत्येकान शिकत वयचें. स्पीकर सर, आमी श्री प्रभू रामचंद्राची प्राण प्रतिश्ठान जाली आनी पुराय देश राममय जालो. गोंयूय बी पुराय राममय जालो आनी खऱ्या अर्थात आमी राम राज्या कडेन वचूंक लागल्या, राम राज्य प्रतिश्ठीत जावपाक लागला. आनी म्हणून तर आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तत्वाचेरूच आमचें सरकार चलता. आनी हें डबल इंजिनचें सरकार खऱ्या अर्थात अंत्योदय तत्वाचेर चलपी, म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस जेच्या पर्यंत कोणीच पावोंक नासलो ताच्या पर्यंत आज पावपाचो प्रयत्न आसा, पावलो. म्हणून हांवें म्हटलां इट इज द लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी. घडये कदाचित म्हणजे ती जाणटेली आवय आसतली, ती विधवा भयण आसतली, तो अपंग भाव आसतलो. वेगवेगळे इव्हेंट जेन्ना तुमी म्हणटा पळय न्ही, इट इज इव्हेंट हे फक्त शोकेस करपाक न्ही, त्या इव्हेंटाच्या निमित्तान म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जो आमी सेलेब्रेट केलो म्हणण्या पेक्षा पयले फावटी म्हणजे दिव्यांग मनीस जो फक्त पणजे पावपाचो विशय नासलो, म्हणजे तेज्या चेहऱ्या वयलो हास्य हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. घडये कदाचित तूं एकूय दीस तेज्या कार्यक्रमाक पावोंक ना आसतलो, पावल्या तांकां विचार ज्या पद्दतीचो हास्य
ॲडव्होकेट कालूस बाब कार्यक्रमाक म्हाका 2-3दां मेळ्ळो आनी त्यांच्या चेहऱ्या वयलें हास्य, तेज्या फॅमिली मनशांतल्या चेहऱ्या वयलें हास्य हें समाधान दिवन वयतालें म्हाज्या सारकिल्या मनशाक. म्हणून हांव प्रत्येक फावटी हांव एप्रिशिएट करता, हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. कंटिन्यू उरूं जाय न्हू. बरोबर आहा तुजें. न्ही तेकाच हांव तेकाच इट इज आमी फक्त इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल कंटिन्यू शो करपाच्या हितूर ना. प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र GMCन आमी सुरवात केली, वीच इनिशिएटीव टेकन बाय माय सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, जे आयज पर्यंत नाशिल्लें. पयले फावटी हांव सांगता पळय, प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आज जो कोण एफोर्डेबल ना, जेका कसलोय इक्विपमेंट घेवपा खातीर फाल्यां सकाळीं पांय आसतलो, हात आसतलो, कदाचित कानाचें मशीन आसतलें, ऑल इक्विपमेंट विथ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रात ज्या डिजाबिलिटी गरज आसा त्या डिजाबिलिटी खातीर आमी तें प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रात गोवा मेडिकल कॉलेजान ओपन केला. इतकेंच न्ही हो, आनी तेंय बी तुका सांगता, इट इज नॉट कॉस्ट एनी फॉर द गव्हर्मेंट, इट इज होल सपोर्टेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. दुसरें, फर्स्ट टायम आमी इट इज एन स्पायनल रिहॅब सेंटर, स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर गोंयांत आजून पर्यंत स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर नासलें. ते आमी मातृशाळेच्या बांबोळे आशिल्ल्या हितूंतल्यान स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर एस्टाब्लीश केलें. म्हणजे हांव तुका जस्ट कळपा खातीर, म्हाका ते 23 वर्साचें चली ट्रिटमेंटा खातीर आयिल्लें. तेजो एक्सिडंट जालो, स्कुटरी वयल्यान वयतालें, ताज्या बरोबर चली आशिल्लें एक्सपायर्ड जालें. हांवें मुद्दामून तेजे कडेन इंटरेक्ट केलें. शी इज फ्रॉम म्हापसागा हॉल्डोणा खंयचे तरी. ओके, 110 students today are displaced. They are in mental stress. हांव उलयतां न्ही तेजेर, हांव उलयतां तेजेरूय बी. ओके, ताज्या खातीरच ते चलयेन म्हाका सांगलें आपल्याक ट्रिटमेंट घेवपाक ऑलमोस्ट चेन्नय वयचें पडटालें. आय एम व्हेरी मच थँकफूल म्हणपाक लागलें. निदान म्हणजे शी इज वर्क फ्रॉम होम, काम करता ते बाबडे, 24 काय 25 वर्साचे. ताका स्पायनल इंजरी जाली, ते चलूं शकना आनी ते हांगांतल्यान ट्रिटमेंटाक चेन्नय वयताले. तेजे ट्रिटमेंट आतां हांगा जाता. म्हणजे दिस आमी म्हणटा की इव्हेंट जालो, ताज्या उपरांत डिसिजन परत एकदां गोंयाक कितें दिलें जाल्यार हें सेंटर ओपन केलें. आजुनूय बी दे हॅव प्लॅन different things for the state of Goa with the help of different organization, with the help of government of India. हे सगळें एस्टाब्लीश केलें. तुवें आत्तां जो विशय सांगलो की खूब जाण भुरगे डिस्ट्रेसान आसा म्हणून, बरोबर आसा. डिस्ट्रेसान आसलेल्या भुरग्यां खातीर हांव जस्ट कावन्सिलींग सेंटर गोंय सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. वेगवेगळी कारणां आसतलीं, हांव कारणांनी वचना, बट ही सगळी कारणां जी आसा पळय न्हू, ह्या वेगवेगळी टेन्शन आसतली. म्हणजे आतां सर आशिल्लो मोबायल हें एक कारण आसा ताज्या खातीर. इट इज नॉट दॅट, म्हणजे तूं सरकार म्हणूं नाका, सरकारा खातीर ना. ओके, सरकारान आज जितक्यो फॅसिलिटीज एवेलेबल केल्या, म्हणजे आमी परत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हे करता आसतना कावन्सिलींग एके वाटेंतल्यान ड्युएल डिग्री सिस्टम आमी जी आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन एंड डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हांच्या कंबायन हातूंतल्यान, म्हणजे ग्रॅज्युएशन करता आसतना ताका ITIतलो खंयची सर्टिफिकेट कोर्स जाय आसत जाल्यार तेंय करपाक मेळटा. हांवें फक्त म्हणजे कावन्सिलींग आनी ताजो रिपोर्ट वेगवेगळे जर तूं रिपोर्ट्स पळयत जाल्यार तितून कारणां खूब आसा. हांव जाय तूं स्पेशली म्हाका तो डिस्प्ले करपाचो बीन ना. एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आमचे कावन्सिलर्स जे रिपोर्ट प्रेजेंट करता वेगवेगळ्या स्कुलांतले, हायर सेकंडरीतले, इवन दो नाव द कॉलेज सेक्शनांत आमी कावन्सिलर्स दिवपाक सुरवात केल्या. ह्या हातूंतल्यान ते म्हटलां की हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवचो म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी तो गव्हर्नर म्हणटा हॅपीनेस इंडेक्साचेर तो उलयला. हांव तेजेर तुका हांव सांगता. आतां तुजें उलोवन जाल्यार हांवें थंड आयकलां. हांव भायर गेलो सुद्दां जाल्यार कान तुज्याच कडेन आसतालो. ओके, हांव तुजें आयकत आसतालो, कारण बाकीच्यांचे तरी एक वेळ हांवें मातशें आयकोंक ना. म्हणल्यार कसो यू आर द ऑपोजिशन लिडर, तुजें आयकपाकूच जाय. ओके, तुजें आयकना जाल्यार फाल्यां सकाळीं कशा तुज्या प्रश्न तुवें विचारलेल्या प्रश्नांक हांवें उत्तर दिवंक ना अशें जातलें. म्हणून हांवें सांगलें. आनी आतां राम राज्य आयलां, राम लल्लाची प्राण